स्पीकर सर. You are supposed to felicitate artist. You give them the required म्हणजे त्यांना जे लागतं ते दिवपाक जाय सर. ते आर्टिस्ट पण त्यांना पैसे देता जर त्याचे घरकाम जर DSS पेन्शन मागता वगैरे आता त्यांना कित्याक बंद करपाचे स्पीकर सर. या सरकारान लक्ष घालपाचे स्पीकर सर. हांव कित्याक अशें करता आर्टिस्टाचे एगेन्स्ट असा काय सरकार म्हाका खबर ना स्पीकर सर. स्पीकर सर आज कल्चरल सेंटर जेन्ना आमी करता म्हणटा स्पीकर सर आमचे कुचेळ्यार कल्चरल सेंटर करपाच्यो भावना भितर घेतलेली आणि पैसे मोडपाचे आशिल्ले पण कुचेळ्यार कल्चरल हब आसा पण ते फुडें पैसे मोडूंकूच ना स्पीकर सर. आणि अजूनही ते कंप्लीट जावंक ना स्पीकर. तेजेर ऑनरेबल CMन लक्ष घालचें एज ही इज होल्डिंग आर्ट एंड कल्चर पोर्टफोलिओ रायट नाव. आज लोकोत्सव जेन्ना करता गोंयांत म्हाका दिसता म्हज्या हेजे 700 आर्टिशन येता आणि 614 फोक आर्टिस्ट येता ऑल देशाचे. ते एक कडेनूच सारखे पणजे शहरानूच कित्याक ते 4-5 दीस आमी होस्ट करता जाल्यार वेगळ्या वेगळ्या तालुक्या पासून ते कित्याक आपणाचे आर्टिस्टी दिना. रवींद्र भवन कुचेळ्यार आसा, रवींद्र भवन वास्को आसा, रवींद्र भवन काणकोण आसा, थंय वचून करपाचें. पणजे गर्दी जाता, मॅच जाता आणि ते कित्याक करूं पणजे करपाचें हांव ना म्हणना कला अकॅडमी पूण हे आर्टिस्टांक दुसरे कडेन व्हरप हे म्हाका दिसता हे काम ऑनरेबल CMन करपाक जाय. आज आमचे सांगपाक म्हणल्यार आमचो एक क्लब आसा जो दयानंद कला केंद्र जेका 50 वर्सां जाता कंप्लीट जाल्ली आसा आणि अजूनही ते क्लब मेंबर जे जाणटे आसा ते आमचो मोर्तुबाब जो आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाचो डायरेक्टर आशिल्लो तेजे 50 वर्सां क्लबाक भाऊसाहेब बांदोडकरान काडून वर्सान काडून तेन्ना 100 रुपया दिल्ले. ते 100 रुपयाच्या हे क्लबान कितलीशी गोष्टी करता. चंदेरी फेस्टिवल जे करता इतले वर्सां ताका स्टेटीचे दर्जो दिवचो असं मागता आणि त्यांचे ते क्लबाक जे 50 वर्साची स्कीम हांव पयलीं लोक प्रोविजन आशिल्ले 40 लाख दवरला ह्या वर्साक अशी 50 लाख रुपया एक क्लबाक दिताले. हांव कितें करपाचें विचारलें स्पीकर सर तेय कन्सिडर करचें अशें रिक्वेस्ट करता. आज डेव्हलपमेंट ऑफ ट्रेडिशनल थिएटर आमी जेन्ना म्हणटा एनकरेज फेस्टिवल्स इन गोवा आणि जे उत्सव करपाक करता एक उत्सवा भितर जे वेगळे वेगळे पयलीं जेन्ना आसताले खंयचे प्रोग्रामाक रवींद्र आर्ट एंड कल्चर बरयले जाल्यार ते नाटक जे आसा तांकां आमी धाडटले. आतां तेजो बरयले जाल्यार रिप्लाय करना आनी कांयच करना स्पीकर सर. म्हणजे आमदार आनी कांयच ना. आमदार लोकांची गाडी खावपाच्यो. आर्ट एंड कल्चराक बरयतना पयलीं नाटक बी दिताले आतां ते बंद केल्ले. हांव कित्याक स्पीकर सर तेय मातशें पळयचें स्पीकर सर. फुडें उलयता तेन्ना आमची बाकीबाब लायब्ररी ही लायब्ररीक 50 वर्सां जाता. हांव ऑनरेबल CMक रिक्वेस्ट करता की लायब्ररीचे न्यू फावंडेशन बिल्डिंग ह्या वर्सा करचें. प्रोविजन तुमचे कडेन आसा पयशे आसा पूण हांव म्हाका कित्याक लागून ते करपाक सोदना स्पीकर सर. आज RDAचे उलयता तेन्ना RDAचे आमचे मतदारसंघान RDAची कामां घेतल्या ती फुडेंच वचना स्पीकर सर. आनी फुडें वचपाचें काम जे म्हाका दिसता ऑनरेबल CMन तेजे कित्याक 25 विजय म्हणटा म्हण हांव म्हणना पूण तेजेर मातशें लक्ष घालून RDAची कामां बेगिना बेगीन करचें. आज गोवा श्री राम निवास म्हणजे श्री राम निवास अयोध्या करपाचे संकल्पना दवरल्या. हांव नका खंय काम पावला ते अजूनही काम चालू केला वा ना ते ऑनरेबल CMन सांगचें. डायरेक्टर ऑफ प्रोसिक्युशन म्हाका दिसता डायरेक्टर ऑफ प्रोसिक्युशनान जे आज होम डिपार्टमेंटान वचून जे PSI न्यू जाल्या PI जे न्यू जाल्या जो ऑफिसर जो पंचनामा बाकीचे करता कित्याक ट्रायल जेन्ना करता तांकां थोडे एडवोकेट आसतले पुलिसेन पूण म्हाका दिसता प्रोसिक्युशन डायरेक्टराक ते रिस्पॉन्सिबिलिटी दिवपाक जाय की तांकां गायड करून जे सेंटन्स जावपाक जाय कितल्यो केसी बिकॉज ऑफ सारके येना म्हण भायर पडटा हे कोणाचें काम स्पीकर सर. म्हाका दिसता ऑनरेबल CMन लक्ष घालून प्रोसिक्युशन डिपार्टमेंटाक सांगपाक जाय की जेन्ना केस जाले मर्डर स्पेशली केस जाली और आनी कितें बरें सिरियस क्रायम जाली जाल्यार दे शूड मेक अ सिस्टम ऑफ अप्रोचिंग द प्रोसिक्युशन डिपार्टमेंट एंड टेक देअर म्हणजे इनपुट्स ऑफ फॉर्मुलेटिंग द केस. आनी हेजे फुडें वयता तेन्ना हांव इतलें सांगता हांव जाणा तूं बेल मारीत रावतलो. आज 25 डिमांड आहा हांव 3 उलयता थिंगा 5 मिनटां जाली स्पीकर सर. आनी म्हाजे उलोवपाचें इतलें सांगता स्पीकर सर. आज म्हजें रिक्वेस्ट आहा जे ऑडिट जे आमचे पंचायतीचे आसता आमची मतदारसंघात पंचायत कलंगूट पंचायतीची ऑडिट करनासतना कितलींच वर्सां उरलीं. हांव कित्याक ऑडिट करना. They should go and do the audit. It is a part of the accounts department's duty to go and do audit of the various bodies which are under them, and they should get it done. Why are they not doing it, Speaker sir? Why to be told? If not, they should be done, Speaker sir. Excise departmentचे उलयतना होलोग्रामाचो ऑनरेबल CMन 2-3 पाटी सांगला होलोग्राम घालतलो हें घालतलो एक्सायजाचे चेक दवरतले बाटली इंडिकेट जातली खंय वयता ती कितें जाता ते पूण आज पासून ते फुडें वचना स्पीकर सर. हांव रिक्वेस्ट करता बेगिना बेगीन करचें. लास्ट स्पीकर सर उलयता तेन्ना खुबशे उलोवपाचें हातूंत एक बेल पुतून मारतलो पूण हांव एक वेट जे आसा वेट आतां बंद जाल्यार कितलीं वर्सां जालीं.
VAT is there only on liquor and VAT is there only on petroleum products. VAT on other systems जे लोकांची पेंडिंग केसी हा ते काबार करचे स्पीकर सर कित्याक लोकांक त्रास करपाचे परतून परतून तांकां आपयता कमिशनर ऑफ एक्साइज कमिशनर ऑफ सेल्स टॅक्स सांगपा जाय ह्यो केसी काबार करपाक लोक कितले फाटी वयतले स्पीकर सर ते वॅट काबार करपाक म्हाका खबर ना वॅट बंद जाल्यार जीएसटी चालू जाले स्पीकर सर केसी चालू आहा म्हाका दिसता ऑनरेबल सीएमान लक्ष घालून करपा जाय फाटी ताणें स्कीम काडलेली पण स्कीम वॉज नॉट इनफ टू फिनिश ऑल द केसीस हेजेर लक्ष घालपा जाय स्पीकर सर पुलिसाचें हांव उलयना कित्याक पुलिसाचें उलयन म्हाका तालाव बी दीत कित्याक दिसांनी तालाव दिवपाचें लागला तालाव दिता स्पीकर सर म्हाज्या मतदारसंघान हांव तुका दाखयता हांव काय उलयना पूण ताका लागून उलयना स्पीकर सर खूबश्यो गोष्टी उलोवपाच्यो आसा पूण ऑनरेबल सीएम आतां बस म्हण मागीर म्हाका येवन प्रायवेटली मेळ म्हणटा तुजे सगळीं कामां करता म्हणल्यार भिवपाची गरज ना म्हणल्यार सीएमान आनी रडपाची गरज ना म्हणल्यार सीएमान सो म्हाका कांयच प्रॉब्लम ना हांव भिना आनी रडना आनी फुडें मागीर तुका येवन मेळटा देव बरें करूं सर दिव्या राणी Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 21, public works. पहिली हांव honorable Chief Minister and PWD Minister आमचे माननीय मुख्यमंत्र्याक खूब देव बरें करूं म्हणटा की आमचे सगळे रस्ते आमचे मतदारसंघाचे 70चे चडशे रस्ते आमचे हॉट मिक्स जाल्ले आसा चडशे जाल्ले आसा लेट मी कंप्लीट चडशे जाल्ले आसात आनी अरे वा म्हणले सो इट शुडंट बी दॅट फक्त 70ची कामां जाता म्हणून चडशे खुबशे रस्ते आमचे जाल्ले आसा पूण खुबशे रस्ते आमचे उरल्याय बी पण थँक्यू व्हेरी मच की आमचे चडशे जाल्ले आसा आनी थोडे पंचायतीचे उरल्या 70 भाग खूब व्हडलो आसा 12 पंचायती एक म्युनिसिपालिटी खूब चडशी कामां जाल्ली आसा पण थोडी उरली आसा कित्याक परत आनी उरल्या म्हणटा कित्याक जी कामां पीडब्ल्यूडीन केल्ली ती अंडरग्राउंड केबलिंग करून तेच रस्ते आतां परत पाड जाल्ले आसा सो म्हाका दिसता हें काम पीडब्ल्यूडी करतलो काय पावर डिपार्टमेंट करतलो तें आमकां खबर ना अजून कित्याक ते मातशें रिइन्स्टेटमेंट जावपाक जाय त्या रस्त्यांचो पण बरे सुळसुळीत केल्ले रस्ते मातशे आतां सद्या पाड जाल्ले आसा सो थँक्यू व्हेरी मच फॉर दॅट आनी आमची कितलीशी आमचे अंडर पीडब्ल्यूडी आमचे बिल्डिंग डिव्हिजनाचे उलयता आसतना परत एकदा थँक्यू म्हणटा माननीय मुख्यमंत्र्याक की आमचे खुबशे स्कुलां जी GHS आसूनी GPS आसूनी आनी की अंगणवाडी आसूनी तांचे रिपेर रेनोवेशन घेतिल्लें आसा कितलीशीं स्कुलांचें काम चालू आसा थोडी कंप्लीट जाल्ली आसा आनी थोडी अंगणवाडी सेंटर्सूय बी तांचें काम चालू आसा आनी पण थोडे आमचे अंगणवाडी सेंटर्सूय उरल्या थोडे स्कुलांय उरल्या GPS जावनी GHS जावनी मागता की मुख्यमंत्र्या कडेन की जाता तितली बेगीन आमची जी कितें पेंडींग कामां आसा बिल्डींग वर्क्सांची ती बेगींतल्या बेगीन करची म्हणून आमचे जे इंजिनियर आसा ते आमचे PC आसूनी की आमचे 70 भागाचे ई आसूनी की AE आसूनी रस्ते रोड्साचे आसूनी की बिल्डिंगेचे आसूनी की वॉटर सप्लायचे आसूनी खूब बरें काम करता खूब बरें सहकार्य आसता तांचे जाता तितले बेगीन आमच्यो फायली प्रोसेस जाता म्हणटकच परत एकदा अभिनंदन करता डिपार्टमेंटाक की इंजिनियर बरें काम करतात आनी बेगींतल्या बेगीन आमच्यो फायली प्रोसेस करून आमची वी आर एबल टू प्रोसेस आवर फायल्स ऑन लायक फास्ट ट्रॅक मोड म्हणटा तशें फक्त एक इश्यू आसा सद्या आमकां की मॅन पॉवर चॅलेंज आसा सद्या आमच्या डिपार्टमेंटान in roads and buildings amgele 4 engineer hali they have got promoted and they have roadsache and buildings che 4 engineer they have got promoted and they have been transferred out of Sattari so sadhya and this holding the same charges of JE manta along with AE so magta ki PWD amche buildings varpoche officean ek 2 full time junior engineer दिवचे आणि PWD चे रोड्साचे हातून एक फुल टाइम JE आणि एक TA दिवचो कित्याक राइट नाउ वी डोंट हैव अ JE नॉर TA in the buildings and roads division in Sattari
पोरूय बी ह्या सोनार टू कट्टरी आमची विलेज जी आसा सावड्ड्या सत्तरी तालुकान हो रस्तो परत परत फ्लडिंग जातकच हो रस्तो इट जस्ट डिस्कनेक्ट्स फ्रॉम सोनार टू द म्युनिसिपालिटी आणि हो रस्तो सबमर्ज जाता आणि बिकॉज ऑफ द ओवरफ्लोईंग ऑफ मादय रिवर ह्याही फाटल्या दिसांनी बी ओवरफ्लोईंग जावन ह्या रस्त्याचो विशय हांवें पोरूय मांडिल्लो पण अजून पर्यंत काम म्हणजे I think they have estimates have been prepared and the file has been moved for technical sanction. पण मागता की मातशें बेगीतल्या बेगीन करचें कित्याक हे उदक जेन्ना हे उदक भरता तेन्ना सगळ्यांच्या घरांनी शेतांनी वता. The village is totally cut off म्हणटा तशें आणि villagers get stranded and they have to walk back to their home from the dense forest areas. So मागता की बेगीतल्या बेगीन ह्या फायलीक मातशें टेक्निकल सँक्शन दिवन बेगीन काम सुरू करचें म्हणून आणि जे रस्ते आसा आमचे डिगअप जाल्ले बिकॉज ऑफ अंडरग्राउंड केबलिंग ते बेगीन मातशें रिइन्स्टेटमेंट जावचो म्हणून तांचो ड्रिंकींग वॉटराचे डिपार्टमेंट डिमांड नंबर 90चे उलयता आसतना आय वूड लायक टू थँक द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर की आमचो 15 MLDचो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट ताजें काम फूल फ्लेज बरेपैकी फुल स्पीड काम चालू आसा एंड दॅट्स गोइंग टू सॉल्व वॉटर ऑफ एटलीस्ट 5 ऑफ माय पंचायत्स ताजे भायर जे 1 MLDचो प्रेशर फिल्टर प्लांट एट बिरोंडा केरी सगळे टँक्स कंप्लीट जाल्ले आसा कमिशन जाल्ले आसा आनी खूबशे आमचे म्हाका दिसता 50% तरी आमचे उदकाचो इश्यू जो आशिल्लो विच आय हॅव बीन रेजिंग लास्ट 3 years सॉल्व जाल्लो आसा आनी आय कॅन से व्हेरी प्राउडली दॅट द engineers आमचे thanks to honorable chief minister they have worked very well आणि आमकां खंय खंय बारीक बारीक पसून जी आमची कामां आसा आमकां नवे पायपलायनी जाय खंय कितें जाय ते आमी बसोवन आमचे कितलेशे टँकर आमचे म्हणटा ते आसा ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 70 टँकर मुक्त जावपाच्या मार्गार बाय नेक्स्ट इयर होपफुली जातली विथ आवर मातशी 2 मिनटां आमकां उलोवपाक दियात आज कित्याक खुबशे पोर्टफोलियोज आसा थोडे मातशे आमकां उलोवपाक आमी चडशे आमी थँक्यू म्हणूनच आमचो उरलेले कितें आहा ते तुमी बरोवन दिवंक शकता रिटन रिप्रेझेंटेशन कॅन बी गिवन टू चीफ मिनिस्टर तो मातशे बाकीचे मातशे इश्यूज आसा आमकां उलोवपाक दियात मातशे तुम्ही बेल मारता मागीर चेन ऑफ थॉट वता बिकॉज मान्य करता म्हणून टायम वयर घातलेलो आसा ऑनरेबल मेंबर एवरीबडी एटली 5 मिनटां जाले आता पळय आता हे उलोवन आता 6 मिनटां जाली मातशी बेल मारनाका आय फिनिश I will ring the bell at 5 minutes so you plan how you have to speak हांव मागता की आमचो एक आमचो जे झरमे गांव आसा थंय मातशे वी नीड टू कन्स्ट्रक्ट अ न्यू टँक आणि अ न्यू पायपलायन ती फायली मातश्यो पेंडींग आसा ती बेगीतल्या बेगीन मातश्यो पास करून घेवच्यो आणि कित्याक हो जो गांव आसा धाबे आणि मावशी इट डजंट हॅव वॉटर सोर्स सो मेन उदका सप्लाय गोज फ्रॉम धाबोस सो हांगा जे कितें हे पेंडींग काम आसा दॅट लेईंग ऑफ अ न्यू लार्जर डायमीटर पायपलायन आणि कन्स्ट्रक्शन ऑफ अ वॉटर टँक मातशें बेगीतले बेगीन जावचें म्हणून लेबर सोसायटीचे उलयता आसतना तो लॉंग पेंडींग डिमांड आसा आमचे वर्कर्स हू हॅव बीन एम्प्लॉयड अंडर PWD लेबर सोसायटी right now they are being paid 17,000 skilled labor and 15,000 and they have been working for more than 7 years, more than 20 years. They are actually totally backbone of the PWD department. तेय बी मागता की फाटल्या दिसांनी डेली वेज वर्कर्साक टेम्पररी स्टेटस मेळ्ळा तसो आमकांय बी टेम्पररी स्टेटस मेळचो म्हणून हांव माननीय मुख्यमंत्री कडेन मागता की जे PWD लेबर सोसायटी अंडर काम करता तांकांय बी जशे तुम्ही 20,000 आणि 25,000 टेम्पररी स्टेटस वर्कराचे सॅलरी वाडयल्या तशी आमचे ह्याय बी लेबर सोसायटी अंडर जे काम करता तांची बी तुम्ही सॅलरी वाडोवची म्हणून RDAचे उलयता आसतना डिमांड नंबर 85 आमची एक गणेश विसर्जन तळी आसा प्लॅटफॉर्म स्टेप्स आणि शेड स्ट्रक्चर This has been tendered last year in 20th November 2024, but मागता की हे begin sanction जावचे at least before the next Ganesh Chaturthi. कित्याक last 1 year tender जावन ती file तशीच आसा because of lack of FAC. आणि 8
कामां आसा जी प्रपोज केल्ली वेरियस पंचायत ऑफ पर्या अंडर RDA ती बी मागता की जाता तितले बेगीन जावची. आमचे थोडे पेंडींग पेमेंट्स आसा अंडर मनरेगा ते थोडे ते तर बेगीन चड अमाउंट ना तो इज जस्ट व्हेरी स्मॉल अमाउंट पण ते तर पास जाले जाल्यार it will help our economically weaker panchayats because as we know आमकां GI funds ही सध्या मेळना 15 फायनान्स मेळना सो हे मातशे फंड्स तितले बेगीन जावचे म्हणून. आर्ट एंड कल्चराचे उलयता आसतना मागता की स्टेट रिवॉर्ड जो आसा फॉर टू नॅशनल एंड इंटरनॅशनल जी स्कीम आसा अंडर 2016 खूबशे आमचे आर्टिस्ट आसा जांकां दे हॅव बीन अवॉर्डेड विथ प्रेस्टिजियस नॅशनल अवॉर्ड संगीत नाटक अकॅडमी अवॉर्ड असो न्ही की साहित्य अकॅडमी अवॉर्ड असो न्ही पण डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर आय हॅव नॉट रिकॉग्नायज नॉट फेलिसिटेटेड दीज आर्टिस्ट मागता की तांकां मातसो रिवायव करचो आनी कॅश प्रायज 1 लाखाचो तांकां रेसिपियंटाक नॅशनल एंड इंटरनॅशनल अवॉर्ड जे तांकां मेळिल्ले आसा तांकां दिवचो म्हणून प्लस जॉब रिजर्वेशन फॉर द नॅशनल अवॉर्ड विनिंग आर्टिस्ट इन द डिपार्टमेंट ऑफ आर्ट एंड कल्चर because government needs to recognize and support these outstanding artists and national honors to our state through job reservations in the Department of Art and Culture. मागता एक म्युझिक सेंटर आमच्या कला अकॅडमीचे वाळपय सध्या ते म्युझिक सेंटर जे आसा इट्स ऑन रेंटल बेसिस आणि इट्स ऑपोजिट द वाळपय पुलीस स्टेशन मागता की एक बरेपैकी जागो दिवन आमकां एक नवें म्युझिक सेंटर आमच्या कला अकॅडमीचे दिवचे आणि एक्सटेंड टीचिंग स्टाफ बेनिफिट्स टू आमचे जे लेक्चरर्स आसा म्युझिक इन्स्ट्रक्टर्स अंडर कला अकॅडमी ते 12-24 वर्सां जाली 2 minutes. I have not finished 2 minutes. Madam, because we'll have to move further. I just need 2 more minutes to complete my demands. Time is up, madam. Bilal Alou. स्पीकर सर म्हाका फक्त मेन्शन करपाक जाय आसलें प्रत्येक आमदार उठता आनी इलेक्ट्रिसिटीन खड्डे मारल्या ते PWD भरतलो काय इलेक्ट्रिसिटी भरतलो हे परत परत एक्सप्लेन करपाक रावता म्हणजे सगळ्या आमदारांक एकूच सांगणें आसा हो विशय परत परत हावजात तांच्यानी करचो की सगळे हे ज्या त्यांचे खड्डे पुरोवपाचें काम आनी रोड क्लियर करपाचें काम PWD करतले हांव ओन करता तें आनी हांवें म्हज्या डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्शन्स दिला मातशें वत पडल्या पुरो आमी सगळे क्लियर करता त्या खातीर त्या सगळ्या जाणांनी एकूच उतर परत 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 त्या PWDचे खड्डे हे सांगत रावचे न्ही इतकी म्हजी रिक्वेस्ट आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर तुम्ही उलोवपा दिना जाल्यार कशें जातलें स्पीकर सर आमचे कितले डिमांड्स आसा कितले पोर्टफोलियोज आसा मातशें उलोवपाचें आसता. Honorable member, you are in the ruling. You have every opportunity to meet Honorable Chief Minister. You can give all your demand in writing. The House has allotted 5 minutes to each member. All of you all should respect each other's time and speak. If each member speaks for 10 minutes, the ruling is going to take about 3 hours to speak. मग आम्ही You काय all decide what you all want to do. It is a little unfair, I think, to each and every member to speak for however long you all want. There are members who are finishing in 2 minutes. There are members who are finishing in 4 minutes. But आमचे थोडे आसा because our areas are huge. We are panchayats. We have 12 panchayats. So we have lot of issues. We can CM has solved our issues because we raise our issues on the floor of the house as elected representatives. Our people expect us to raise their issues on the floor of the house so that they also understand, Speaker sir, that we are there for them. And that's the reason that in 3 years I've managed to solve at least 50% of my issues because we raise our issues and we have been able to speak. Please do not curb our voice because please allow us to speak. I agree with you, honorable member. I completely because please align allow with us your to sentiments. speak because this is the only platform once a year we get to speak because There is, monsoon session is only for once a year. Please allow us to speak and complete our at least few demands that when people come to us with representations that please speak on the floor of the house with our issues. People come with their salary issues. Many of the library teachers have come to us giving representations that we have our issues. Please speak on the floor of the house. We have not been paid. Some contractors, contract labor society contractors are coming saying daily wages. People have got their salaries. We haven't got our salaries. Please raise the issue. That's the way we raise the issue and then
But we have also decided to maintain Yeah, the so decorum of the I house. just asked for another couple of minutes, Speaker, sir. I'm also bound to follow the rules Yeah, and but the I decisions know, but taken by the honorable certain people speaker are, I and the know ruling certain and the people opposition. are allowed to speak for a longer time, certain people are not allowed to speak. So I would just Honorable like to member, say, because the everybody has demands allotted were, 5 minutes. If you all stick within the 5 minutes and avoid No, because me that is- ringing the bell, that solves the problem. yeah, Madam Babu. thank you, Speaker, sir, for allowing us, but I just wanted to put my point across that please allow us to speak, because we need to speak too on the floor of the House, because we get representations you all from please people take it up. and from our people too. Please take it up Thank with the you. Honorable Chief Minister and the Leader of and Speaker, please. Was the cut motion. Regarding Asagaon ground, I really would like to thank our Honorable CM and our Honorable ex-Minister for getting this ground ready. पण त्या ग्राउंडाचे grass cutting machine आमकां जाय. Please get this grass cutting machine for us. आमकां तिसर gym equipmentसूय जाय. Honorable CM तेजी हांव request करता. Secondly, regarding demand number 43, art and culture. जे आमचे आर्टिस्ट आहा तांकां त्यांचे मंथली अमाउंट येता एज आर्टिस्ट बट अगेन रिक्वेस्ट दॅट their wives should not be deprived of that Griha Aadhar or other schemes what they are entitled to. Would like to request Honorable CM to look into it. आणि आमच्या बार्देस तालुक्यात वेगळ्याच्या वेगळ्यान रवींद्र भवन आमच्या म्हापसा येवचे म्हणून आमचे मागणी. Regarding RDA, demand number 85, I would really like to thank our ex-minister and CM for the Vella Panchayat Gar first floor renovation and building of our first floor, amounting to rupees 36 lakhs. Kalika Temple, Oshel, that work is needed to be tendered. I request the Honorable CM to kindly look into it. And the development of existing crematorium at Baga, at Bade Asagaon, approved in the 5th GGSY meeting on 5th of June 25. Request to kindly prepare the estimate. Regarding PWD roads, आताच CM आमकां assurance दिल्ले हा. Only I request the Honorable CM to see that all my roads have been given work order of the contractors. तांकां लोबडा घालून कोल्ड मिक्स घालचे म्हणून मागणी. आमचे 9 कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसात आणि एकूच जेट पॅचर हा. हेही जेट पॅचर मातशें वाडोवचे. Regarding JE, we have only one JE for TV and आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो आमकां आनी एक आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीक डेडिकेटेड JE जाय. Regarding PWD buildings, I would really like to thank our Honorable Chief Minister for giving us an amount of 60 lakhs to repair our old primary health center. त्या 60 लाखान आमचे मेन रूफिंग जे हा एस्बेस्टस शीट्स आहले, AC शीट्स आहले, ते GI शीट घालून काम ने केल्ले हा. कंपाऊंड वॉल आख्खे आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटराचे ने बांधलेले हा विथ अ न्यू गेट अँड रिपेअर wherever it is required with plastering. आणि पेंटिंग आता इंटरनल आणि एक्सटर्नल पेंटिंगाचे काम चालू हा. Regarding water treatment plant, drinking water demand number 90. आमचे 5.6 MLD water treatment plant आमकां CM सरान दिला rupees 8 crore 12 lakhs. But it was supposed to be commissioned on 30th of April 25. पण अजूनही ते रेडी जावंक ना. ते मातशें CM सरान पळोवचें. This water treatment plant was supposed to take care of Anjuna, Asagaon and Sholi. पण आसगांव गावात जे पाईपलाईन घातलेली हा थंयसर 4-5 सुवातेर लिकेज हा. ही लिकेज आमचे ते कॉन्ट्रॅक्टरान बेग्याचे बेग्यान काडचे आणि लिकेज काडले. लिकेज आसतना तेजेर हॉटमिक्सूय घातलो. सो हेजेर CM सरान पळोवचें आणि ते जे सुवातेर हे लिकेज हा ते काडून
परते आमकां हॉट मिक्स करून त्या त्या जाग्यार हॉट मिक्स रस्तो करून दिवचे. आमची आसगांव न्हंय टांकी डीएमसी कडेन रेडी आहा ती आमकां इनॉग्रेट करूंक मेळना कित्याक आमचे 5.6 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट कमिशनूच जावंक ना. सो एवरीथींग डिपेंड्स ऑन the water treatment plant. So I would really request the honorable CM to please look into it. आणि हे ट्रीटमेंट प्लांट झाले म्हणून जायना आमकां तिलारीचे रॉ वॉटर अराउंड 7 MLD एवरी डे जाय पडटले. सो हेजी मातशें सीएमान नोंद करची. देर इज सिवियर शॉर्टेज ऑफ स्टाफ इन ड्रिंकिंग वॉटर डिपार्टमेंट. हे आमच्या सीएमान म्हाका 0 आवर मेन्शनान सांगलेलें आहा की ट्रू सोसायटी हे स्टाफ घेता म्हणून. सो प्लीज टेक द स्टाफ एट द अर्लियस्ट, रिक्रूट द स्टाफ अँड गिव अस द स्टाफ. आता हालींचे म्हणटा ते आमच्या फ्ली मार्केट एरियान बाल ऑपरेटर आहा तेका कडला आनी ऑर्डर येयला फॉर हिम टू गेट ट्रान्सफर्ड बट रिप्लेसमेंट इज नॉट गिवन. सो प्लीज लुक इन टू इट. फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर फॉलिंग शॉर्ट ऑफ स्टाफ and all the old pipelines are requested to be replaced. आमची उदकाच्यो जितल्यो टांक्यो आहा केन्ना म्हाका दिसता साफूच करूंक ना. सो जे दिसा आसगारा वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटान साकून येयना उदक त्या दिसा पूण ह्यो टांक्यो क्लीन करच्यो म्हणून मागणें. आमचे टँकराची वर्क ऑर्डर येवंक ना तेजे पळोवचें. एंड आय रिक्वेस्ट माय हंबल रिक्वेस्ट देर शूड बी कोऑर्डिनेशन बिटवीन द वॉटर डिपार्टमेंट, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट एंड PWD roads. There is no coordination whatsoever. And request utility duct जो CM sir सदांच उलयता तो utility duct at least on MDR road घालूंकूच जाय. ना जाल्यार ते कितें जाता जाल्यार आख्खो रस्तो परतो आमकां फोडूंक पडटा. रिगार्डिंग स्किल डेव्हलपमेंट आमचे सीए कितल्योच तितून स्किमी आहा हे लोकांक पर्यंत पावूंक जाय. ओन्ली रिगार्डिंग पुलीस there one thing FIR number 94/24 2024 dated 19/7/2024 of a Asagaon Komindad land survey number 101/1 measuring around 2,21,550 हेजेर अजूनही SIT चार्ज शीट फायल करूंक ना. हे मातशें CM सरान पळोवचें. रिगार्डिंग excise office in Mopsa is on the 7th floor and the lift is not working. How you all expect people every day to walk all those steps? I really can't understand. Regarding police, day and night patrolling, amcha constituency because mine is a coastal belt. Day and night coastal patrolling zawpachi garaz ha. We need more police force, especially in my Anjuna police station. As being a tourist coastal belt, coastal police boats more are needed to be increased. And thank you, speakers. Shri Ganesh Gankar. स्पीकर सर, आज जे 25 डिमांड आसा सभागृहात त्या डिमांडाचेर उलोवपाक आनी डिमांडाक सपोर्ट करपाक त्याच बरोबर कट मोशनाक ऑपोज करपाक हांव बरवला. टायम कॉन्स्ट्रेन आहा त्या खातीर फक्त 5 डिमांडाचेर उलयतलो. ओन्ली 20% डिमांडाचेर उलयतलो स्पीकर सर. तर पयलो जो विशय आसा तो आमच्या मतदारसंघाक धारबांदोडा हो नवीन तालुको जाल्लो आसा आनी हो तालुको जावन सादारण 12 वर्सां जाल्या आनी त्या खातीर ज्यो गरजेच्यो वस्तू आसा त्यो आज जावपा जाय आसलेल्यो आनी त्यो जावना तेजेर उलयता आसतना पयलीं एक गजाल हांव सांगतलो की माननीय मुख्यमंत्र्याचें हांव अभिनंदन करतलो. एकूच गोश्टीक लागून न्हू, इवन आमच्या पब्लीक वर्क्सां लागून मागीर आमचे वॉटर ड्रिंकींग वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटा लागून खुबश्यो गोश्टी अशी केल्या की सरकारान एकदम बरे क्वॉलिटीच्यो आनी बरे पद्धतीच्यो केल्ले आसा. त्या खातीर सरकार अभिनंदनाक पात्र थारता. आर्ट एंड कल्चराचें उलयता आसतना म्हजी एक डिमांड आसा की त्या तालुक्याक रवींद्र भवन आसचें आनी रवींद्र भवन जर असलें जायत जाल्यार आमचो जो कल्चर जो पळय आसा आनी बाकीच्यो जे कलाकार आसा त्या कलाकारांक आमची आपली कला दाखोवपाक मेळटली. दुसरो विशय जो पळय आसा
तो पब्लीक वर्क्साचो जो विशय आसा तर पब्लीक वर्क्सा भितर रोड कनेक्टिविटी सरकारान एकदम बरी दिल्ली आसा पूण थोडोसो विशय जो आसा कनेक्टेड विथ रोड कनेक्टिविटी गांवांनी जे पळय बारीक बारीक जे पळय रस्ते आसा न्ही त्या रस्त्यांचेरूय लक्ष घालपाची अत्यंत गरज आसा आनी बुशेस कटींग नाजाल्यार पावसांत जेन्ना पळय ती झाडां वाडटा न्ही तेन्ना एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसता आनी त्या खातीर तेजेरूय माननीय मंत्र्यांनी लक्ष घालचें अशी म्हाजी विनंती आसा. त्याच प्रमाणे हांव वयता आसतना तुमकां एक सांगतलो स्पीकर सर, फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसीस पळय आसा न्ही तालुक्याक आमच्या थंय फायर स्टेशन आसपाची अत्यंत गरज आसा. कारण आतां कंप्लीट जे पळय मोले टू अंदमोड जो पळय घाट आसा आनी कंप्लीट मतदारसंघाक आमकां कुडचड्यार जे फायर स्टेशन आसा तें और फोंडेचें फायर स्टेशन आसा हेंचेर आमकां अवलंबून रावचें पडटा आनी त्या खातीर ही एक अत्यंत गरज आसा. आनी खंय जर समज कितें जालें एक्सिडेंट जालें जावं केन्ना झाडां पडलीं जावं कितें कोसळ्ळें जाल्यार थंयच्यान आमकां फायर ब्रिगेड आपोवची पडटा. त्या खातीर म्हाजी विनंती आसा माननीय मंत्र्याक की फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसीस हे आमकां धारबांदोड्याक प्रोवायड करचे. दुसरी गजाल आसा ती फायनान्सा भितर मुद्दाम करून सांगतलो स्पीकर सर हांव की GSIDC मार्फत एक 4 प्रोजेक्ट घेतलेले. काल ह्या सभागृहाक आमी उलयताले की टेंडर जेन्ना पळय कोट करता कॉन्ट्रॅक्टर ते चड जर समज जर बिलो कोट केले जाल्यार तें काम क्वॉलिटीचें जावचें ना म्हणून. पूण म्हाज्या म्हायती प्रमाणे मुद्दाम करून सांगता तुमकां हांव ह्या सभागृहाक की 4 टेंडर आमचे आसा पळय न्ही ते सगळे म्हाका दिसता एवाव गेल्ले आनी वर्सां कितली जाली ह्या कामाक 2 पंचायत बिल्डिंग्स, एक किल्लपाल दाबाळची पंचायत बिल्डिंग, एक काले पंचायतीची सांगे तालुक्याक पूण ती सावड्डे मतदारसंघा येता ती पंचायत बिल्डिंग आनी पुणे शिगांवचे RMD ते जणू काय म्हाका दिसता हॉस्पिटलाच्या लेवलाचेर करपाचे रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी आसा. आनी एक जो हॉल आसा संस्कृती हॉल म्हणून जो पळय घेतलेलो तो साकोडे पंचायतीक. हे 4 बरे प्रोजेक्ट खूब वर्स जाली, मोर दॅन 5 years हे प्रोजेक्ट पेंडींग आसा. ह्या प्रोजेक्टाचेर ताबडतोब लक्ष घालून हे प्रोजेक्ट पूर्ण करपाची गरज आसा. कित्याक प्रोजेक्ट इनकम्प्लीट उरले कारणान स्पीकर सर तेजो कॉस्ट वाडटा आनी लोकांक हे प्रोजेक्ट म्हणटा उपयोगा पडना. त्या खातीर म्हाजी विनंती आसा माननीय मंत्र्या कडेन की कन्सर्न जे पळय कोण आसा मनीस तांकां सांगून हे 4य म्हणटा ते प्रोजेक्ट जे पळय आसा ते लोकार्पण करपाक खंयच्याय परिस्थिती येता त्या वर्सा भितर हे लोकार्पण करपाक जाय अशी म्हाजी कळकळीची विनंती आसा. त्याच प्रमाणे हांव एक सांगतलो की ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट जे नवीन डिपार्टमेंट केलें न्ही ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत हालींच आमच्या कुळे शिगांव पंचायतीक ते 2 पंचायतीक लागून मोले पंचायत आनी कुळे शिगांव पंचायत सादारण 2500 फॅमिलीक त्या मतदारसंघाक फर्स्ट टायम ट्रिटेड उदक मेळटा. एक 3 MLD प्लांट माननीय मुख्यमंत्र्यान ते दिवन तो आमी पयर उद्घाटनूय केलें त्या हेचे प्लांटाचें. त्या खातीर हांव धन्यवाद दिता माननीय मंत्र्याक आनी त्या डिपार्टमेंटाक सरकाराकय आनी सगळे जे कोण काम करपी जे आसा आमचे PC धरून सकयल सगळे हे सगळे लोक जे पळय इनवॉल्व जाता ह्या लोकांचें बरें काम आसा. आतां लास्ट वयता आसतना एकूच सांगतलो ह्या डिपार्टमेंटाचेर डिपार्टमेंट जेन्ना चेंज करता तेन्ना स्पीकर सर कितें जाता की पयलींच्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर फायली सबमीट केल्ली आसता ते कितें करता मागीर त्यो फायली परत मागीर सकयल धाडटा एनी लेवलाचेर धाडटा कित्याक नंबर चेंज करपाक बाकीचे मागीर ते फायल रिसबमीट कर म्हणपाक ह्या गोश्टी खूब टायम वयता. म्हाका दिसता हे मातशें थोडेशे ह्या प्राधान्यक्रमान जर घेतले जायत जाल्यार ह्यो फायली क्लियर जावन कामां एक्झिक्यूट जावपाक बरें जातलें. परत एकदां हांव ह्या डिमांडाक सपोर्ट करता. थँक्यू स्पीकर सर. प्रवीण आलेकर. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. Demand number 17, Police Department. आयज आमच्या पेडण्यान आमचे पुलीस स्टाफ जे आसा ते खूब बरें काम करता. जे आयज आमच्या धारगळे जो एक इन्सिडंट जाल्लो जो एसिड एक मायनर कॉलेज बॉय तेजेर हे उडोवन
ते कोण तरी आसून तेजे तोंडाचेर उडोवन ते पळलो आनी एज फास्ट आमच्या पुलिसांनी त्या भुरग्याक व्हरून आमच्या बांबोले एडमीट केलो आनी एज फास्ट विथीन 6 hours ते एक्युजाक तेंच्यांनी धरलो आनी कस्टडीन अजुनूय आसा तो. तेका लागून हांव जो आमचो PI आमचो सचिन लोकरे तसोच आमचो DSP सलीम शेख आनी तशेंच तेजे टिमीक हांव कॉंग्रेच्युलेशन करता कित्याक ते खूब बरें काम करता तेका लागून. आनी जे आयज पेडण्यान म्हाका दिसता ह्या दिसांनी खुबशे पेडण्यान चोरयो जावपाचे हे जाल्या स्टार्ट जाले आसा कित्याक उग्या गांवा सारक्या हितून चोरयो जाता. तशेंच आमच्या पेडण्यान ह्या दिसांनी म्हाका दिसता 2 चोरयो जाल्यो. तेका लागून जे पळय आयज लेबरर्स येता भायरसून तेका स्ट्रिक्टली तेंची कार्ड पुलीस कार्ड हे तेंच्या कडेन आसोंकूच जाय नाजाल्यार तेंकां खंयसरूय चॅकींग आसूंक जाय. जेन्ना एक्चुली ते येतात तेन्ना ट्रेनीनसून येतात, थोडे येतात ते बसीनसून येतात. तेंकां सगल्यांक हेंकां खऱ्यांनीच जेन्ना एंट्री जाली जाल्यार तेंचे एंट्रीचेरूच तेंचे हे दिवंक जाय कितें तेंच्यांनी हांगासर पुलीस कार्ड करपाचें म्हणून. आनी खंयच्या रुमांनी ते रावता जाल्यार तेंचे पुलीस कार्ड आसोंकूच जाय कित्याक जितले पुलिसांक इजी जातले जेन्ना हे अशे भायले येवन हांगासर रावत. आनी जे आयज चोरयो जाल्या तेंकां कित्याक हालींच आनी तशेंच आमच्या उग्या गांवांत कोणाय तरी मंगळसूत्र अशें काडून ते घेवन चोरून गेले. तेका लागून अश्यो ह्यो घटना घडच्यो न्हू म्हणून म्हाजो एक आमच्या डायनॅमीक CMाक एक रिक्वेस्ट आसा. जे आमच्या पेडण्या सारक्या गांवांत आयज डिवेलप जाता, खूब फास्ट डिवेलप जाता. तेका लागून म्हाका दिसता CCTV कॅमेरा हे आयज आमच्या CSR फंडांसून हे म्हाका दिसता घालपाची खूब गरज आसा. आनी जाता इतल्या बेगान ते आमच्या धारगळे ते पत्रादेवी तशेंच आमच्या म्युनिसिपालिटी एरिया तशेंच इंटरनल रोड जे आमच्या एअरपोर्टाक तशेंच ट्रेनींग कनेक्ट जाता त्या रोडांचेर हे एज फास्ट हे आमकां CCTV कॅमेरा गरज आसा आनी ते मॉनिटरींग करपाक तेंच्यांनी आमच्या पेडण्या पुलीस स्टेशनार ते दवरचे. आनी एज फास्ट हे म्हाका दिसता CM हे करून आमचें काम दितले हो म्हाजो डिमांड आसा. एज फास्ट तेणी करचें हे म्हणून. तशेंच आमकां पुलीस बूथ हे आमकां कोलवाळे धारगळे ब्रिजाचेर एक आमकां पुलीस बूथ जावपाची गरज आसा कित्याक जेन्ना पळय आमच्या पत्रादेवीसून येतात तेन्ना तांकां मदें खंयसर चॅकपोस्ट हे आसना मदें तांकां चॅकिंगेक लागून एक खंयसर तरी आमकां धारगळे कोलवाळे ब्रिजाचेर आमचे धारगळे हांगासर घालचे. एज फास्ट हे काम करून एज फास्ट आमचे दिवचे. तशेंच जे आयज आमच्या रिक्वेस्ट फ्रॉम नोटिफाईड तोरशे विलेज पंचायत विथीन ज्युडिशियस ऑफ पेडण्या पुलीस स्टेशन कित्याक जे हांवें ऑलरेडी पयलीं सांगलेलें आसा आनी ते म्हाजें कामूय करून दिल्लें आसा CM सरान कित्याक जे आमच्या उग्या मोपा गांवांचे हे तांकां खूब त्रास जाता ते मोपा वचपाक. तेका लागून ते ऑलरेडी आमकां पेडण्या दिल्ले आसा फकत हे तोरशा गांव तो घालूंक नासलो. तेका लागून तोरशा गांव हो घालून आमकां दिवचो एज फास्ट कित्याक तांकां मोपा वयतलो जाल्यार 19 किलोमिटर जाता. हे तांकां वेरी इजी जातलें कित्याक 9 किलोमिटर जातलें. तेका लागून एज फास्ट हे आमचें काम करून दिवचें. आनी तशेंच आयज आमकां पेडण्यान आमचे जे फायर स्टेशन आहा ते फायर स्टेशन आसा ते रॉंग जाग्यार आसा कित्याक जे आमच्या मार्केटानूच आसा ते. आनी थर्सडेचे आमकां जेन्ना बाजार आमचो हांगासर ब्रेस्ताचो भरता आमच्या मार्केटान पेडण्या तेन्ना आमकां त्रास जाता त्यो व्हेहिकल भायर काडपाक. तेका लागून हो खंयसर तरी गव्हर्मेंटान एज फास्ट आमकां पेडण्यानूच खंयसर तरी तो एक तालुक्याक लागून पेडण्यानूच आमकां तो हे दिवचो एज फास्ट फायर स्टेशन. तशेंच हांव डिमांड नंबर 21 जे आयज आमची बऱ्यान बरी आयज आमच्या डायनॅमीक CMान ही कामां करून दिल्ली आसा. जे आमचो फ्लायओव्हर धारगळे आतां खूब वर्सां जाली आमचो हो डिमांड आसलो. जे आयज आमच्या धारगळे 2 खांब्या कडेन खूब एक्सिडंट जाताले तेका लागून आयज आमचो हो डिमांड सक्सेस जाल्लो आसा. जे आयज आमकां 25 crores हो फ्लायओव्हर हांगासर आमकां पास जाल्लो आनी CMान एज फास्ट तेजे फावंडेशनाची डेटूय दिवची आनी तें फावंडेशन करून घेवचें एज फास्ट. तशेंच आमचो चांदेला आमकां ब्रिजाची एक तशीच खूब गरज आसलेली. जे आयज आमचो चांदेला कितली वर्सां जाली तो ब्रिज ओल्ड जाल्लो तो केन्नाय मोडोंक शकतालो. ते आमचे आयज एक्सपेंडिचराक ती फायल आसा ती मातशी फायल एज फास्ट ती करून दिवची
ती फायल ना म्हटल्यार 21 crores तो आमकां ब्रीच आयज आमकां दिल्लो आसा आनी खूब बरें दिसता जे CM हे खूब बरें कामां करता तशेंच आमकां आयज ओवर ब्रीज नैबाग गांवांत 37 crores इट इज वर्क इन टेंडर ताका लागून हे काम आमचे एज फास्ट करून दिवचे कित्याक त्या स्पॉटार हांगासर एक्सिडंट जाता ते एक्सिडंट खूब कमी जातले ताका लागून एज फास्ट हे काम करून दिवचे तशेंच म्हजे डिमांड 42 स्पोर्ट्स ते आमचे सावय वाड्यार जे आयज इंडोर स्टेडियम आसा तो इंडोर स्टेडियमाचेर ऑलरेडी हांगासर ग्राउंड आसा तो पण ग्राउंड हांगासर ऑलरेडी इन्स्पेक्शन करून गेल्लो लास्ट आमचो मिनिस्टर आसलो गोविंद गावडे तेन्ना आनी आतांय भितर AC बी चलना ताका लागून एज फास्ट एक कामां करून दिवची आनी आमकां तो ग्राउंड एक आमचो तो क्रिकेट आमच्या पेडण्यांक लागून म्युनिसिपालिटीक तांकां एक तो दिवचो ग्राउंड म्हाका दिसता आनी तशेंच म्हाका दिसता तेन्ना आमी हे केल्ले इन्स्पेक्शन केल्ले तेन्ना एक पुलूय जावंक शकता हांगासर तो एक पुलूय घालून आमकां दिवचो बिकॉज सर 2 मिनटां तशेंच आयज GCAचो जो आयज 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागो आसा तेतून GCAच्या हितून आयज आमच्या धारगळेक लागून एक ग्राउंडाक लागून 30,000 स्क्वेअर मिटर आयज आमकां गव्हर्मेंटान आमकां अवेलेबल करून दिवची ती कित्याक ऑलरेडी ते GCAच्या हेजेर आसा ती गव्हर्मेंटाकूच आसा ती ताका लागून 30,000 जागा दिवची आनी आमकां एक धारगळेक लागून एक तो ग्राउंड करून दिवचो तशेंच आमकां समशान भुमी आमकां आमच्या धारगळेक लागून कित्याक धारगळे खूब आमचे व्हडली धारगळी आसा ताका लागून धारगळेक लागून आमकां खऱ्यांनीच आमकां गरजेची आसा ही समशान भुमी आनी हो ग्राउंडूय बी तशेंच डिमांड नंबर 90 स्पीकर सर आयज आमकां जे पेडण्यान आयज आमकां खूब प्रॉब्लम आसले जे उदकाचे आयज उदकाचे आमकां खूब वर्सां आयज ना म्हटल्यार खूब वर्सां त्रास काडटाले लोक ते आयज आमचे प्रॉब्लम सॉल्व जाल्ले आसा आनी 20 MLD आयज आमकां बऱ्यान बरो प्लांट हांगासर घालून दिल्लो आसा आनी तेजेय बी इनॉग्रेशन एज फास्ट CMान करचे आनी हे उदकाचे प्रॉब्लम सॉल्व केला म्हणून हांव मनाक आसून आमच्या डायनेमीक CMाक थँक्स म्हणटा स्पीकर सर आजच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 42 स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेअर्स पहिल्या सुवातेचेर आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आदले मंत्री श्री गोविंदजी गावडे यांचे हांव आभार मानपाक सोदता स्पीकर सर कित्याक तेंच्यांनी जे ग्राउंड्स आमकां रिनोवेट करून दिल्ले आसा केळबावाडा आनी चॅमेरान हो चोडण हे ग्राउंड्स रिनोवेट करपाक जे हेल्प केल्ले आसा त्या बद्दल आयज आमचे खुबशे स्पोर्ट्समॅनांचे उर्बा वाडलेली आसा तसोच नार्वे हांगासरलो ग्राउंड हेजे टेंडर जाल्ले आसा स्पीकर सर सांगता आसतना GFDC 2 सेंटरां मयान स्टार्ट केल्ली आनी ती अजुनूय चालू दवरलेली आसा त्या बद्दल हांव सरकाराचे आभार मानपाक सोदता थोडेशे कमतरता आसा जे स्टाफ GFDC सेंटराचेर काम करतात तांकां तेंचे वेतन टायमली मेळना ते दिवचे अशें मागणी करता स्पीकर सर आज GCAन 2,94,000 स्क्वेअर मिटर जमीन मावळिंगे हांगासर आमच्या मतदारसंघात जी इंटरनॅशनल स्टेडियम जावचो म्हणून जी 2015 जागा घेतलेली त्या जागेचेर अजून पासून स्पीकर सर इंटरनॅशनल स्टेडियम जावचे म्हणून सरकाराचे कांयच प्रयत्न ना हेजेर आज डिसिजन घेवपाची गरज आसा स्पीकर सर जो ग्राउंड सगळ्या गोष्टींनी सुविस्कर आसा हेका फिजिबिलिटी रिपोर्ट एकदम बरो आसा अशा जाग्याचेर हो ग्राउंड जावपाकूच जायो अशी आमची स्ट्रॉंग डिमांड आसा स्पीकर सर तशेंच आमच्या दिवचल तालुका जर पळयलो जाल्यार आमकां एकूय असो ग्राउंड ना ज्या जाग्याचेर आमचे प्लेयर्स प्रॅक्टीस करूं शकतले पण तेच्या बरोबरच म्हणजे इंटरनॅशनल स्टेडियम जाता आसतना बाकी ह्या जाग्याचेर सुद्दां हे बारीक ग्राउंड डेव्हलप करप हे सुद्दां स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेअर्स ह्या डिपार्टमेंटा कडेन मागता हांव की ह्या डिमांडाच्या थ्रू हे आमचे डिमांड फुलफील करचे स्पीकर सर आमचे गोंयची संस्कृताय हेजे दायज जिवंत दवरपाचें काम आमचे आर्ट अँड कल्चर त्याच बरोबर ताका हेल्प करपाक लागून इन्फॉर्मेशन आनी पब्लिसिटी आमची ही दोनूय डिपार्टमेंटां संयुक्तपणे काम करता हांव त्या दोनूय डिपार्टमेंटाचें अभिनंदन करता आज आमच्या गोंयांत जे कलाकार आहा
त्यांचे मानधन व्यवस्थित मेळटा, तांकां खूश आसात ते. आनी गोंयचे जे सांस्कृतीक जे गोंयाचेर जे कार्यक्रम जातात, तियात्र जाता, नाटकां जाता, हांकां सुद्दां मानधन दिवपाक लागून ह्या कलाकारांक हे डिपार्टमेंट व्यवस्थितपणे काम करता. स्पीकर सर, आमच्या मय मतदारसंघात ब्रह्मेशानंद स्वामीजीच्या आशिर्वादान 2 फावटी स्पिरिच्युअल फेस्टिवल जाले आणि हे स्पिरिच्युअल फेस्टिवल जावन आमच्या गोंयांतले आध्यात्मीक आमचे कल्चर जे आसा हे टिकोवन दवरपाक लागून आनी पुनर्जिवीत करपाक लागून स्वामीजीन प्रयत्न केले. हे दोनूय जे फेस्टिवल जाले हे प्रत्येकाच्या आशिर्वादान प्रत्येकाच्या कॉन्ट्रिब्युशनान जाले. हांव मागता स्पीकर सर आमच्या सरकारा कडेन हे जे फेस्टिवल जावंक जाय हे गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट हेका मेळचो आनी दर वर्षी हे फेस्टिवल जावचे अशें हांव मागता स्पीकर सर. तशेंच जे आमच्या मतदारसंघात स्टेट फेस्टिवलां जाता, बोट स्पर्धा जाता विठ्ठलापूर ह्या जाग्याचेर आनी शिवजयंती करपाक दितात, हे जे इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी आनी आर्ट एंड कल्चर हे जे पुढाकार घेता तितून थोडीशी वाड करून म्हणजे जी आर्थीक हेल्प जावपाक जाय ते थोडेशे आनीक जावपाक जाय अशी मागणी करता स्पीकर सर. आमच्या सरकारान म्हणजे PWD डिपार्टमेंटान ज्यो बेजीक एम्युनिटीज आमकां दिल्ले आसा त्या बद्दल हांव सगळ्या डिपार्टमेंटाचे सगळे अधिकारी मिनिस्टर सगळ्यांचे हांव आभार मानता स्पीकर सर. ज्यो बेजीक एम्युनिटीज म्हणजे रोड आसतलेच, त्याच्या बरोबर उदकाच्यो लायणी आयज जुने जाल्ले लायणी आमचे काडले आनी दुसरे घातलेले आसा. ज्या ज्या जाग्याचेर नवे रस्ते करपाक जाय ते करपाक लागून सरकारान हेल्प केल्ले आसा. ज्या जाग्याचेर स्मशानभूमी नासल्यो ह्या जाग्याचेर स्मशानभूमी बांदपाक लागून लँड ट्रान्सफर केली विथ द एक्सेस रोड्स. अशा खुबश्या जाग्याचेर नवे स्मशानभूमी दिवपाक लागून होम डिपार्टमेंटा कडसून ही जमीन आमकां ट्रान्सफर करून दिल्ल्या बद्दल त्यांचे आभार मानता स्पीकर सर. तशेंच आरोग्य मळाचेर जे आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर चलता, ह्या प्रायमरी हेल्थ सेंटराक आमकां 24/7 डे केअर युनिट करतलो जाल्यार आमकां एक्सपान्शन करतलो जाल्यार ही जागा जी आसा ती आमकां ट्रान्सफर करून दिल्ल्या त्या बद्दल हांव आमच्या सरकाराचे अभिनंदन करता, आभार मानता. स्पीकर सर, बेजीक एम्युनिटी दिता आसतना जे ग्रावंडा संदर्भात जो डिमांड आसलो तो प्रत्येक गांवांत जशें स्मशानभूमी जाय तशेंच ग्रावंडूय जाय अशी आयज आमचे स्ट्रॉंग डिमांड आसा स्पीकर सर. आमचे डिमांड आसतले की बाकीच्यो पंचायती ज्यो आसा त्या क्षेत्रांत सुद्दां हे ग्रावंड जावचे. फॉर एक्झाम्पल कारापूर सरवण ह्या भागांत जी जमीन घेतलेली आसा ह्या जमनीन सुद्दां फायनल आमकां आतां स्वरूप मेळपाचें आसा आनी हेजेर सुद्दां ग्रावंड जावचो हांव अशें स्ट्रॉंग डिमांड करता स्पीकर सर. आज जे सहकार्य आमच्या सरकारान आमकां दिल्लें आसा हो मतदारसंघ डेव्हलप करपाक लागून ह्या सगळ्या सहकार्याच्या बद्दल हांव माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे बाकीचे सगळे मंत्री तशेंच सगळे आमचे अधिकारी हेंचे सगळ्यांचे आभार मानता. थँक्यू स्पीकर सर. Krishna Salkar. टू सपोर्ट द डिमांड्स. पुलिसाचेर उलयता आसतना क्लब करून उलयता स्पीकर सर. पुलिसाचेर उलयता आसतना सगळ्यान पयलीं आमच्या मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करता की तांणी SIT फॉर्म जेन्ना केली आनी तातूंत भितरल्यान खुबशे आमकां डिटेक्शनूय जालें, खुबशे लोकांक तांचेर चार्जशीटूय जाली आनी जे लँड ग्रॅबर्स नाल्यार जे आमच्यो जमनी हडप करपाचें एक षडयंत्र मोठें चालू आशिल्लें ताचेर खंय तरी आळो पडलो. पुलिसांक आमी सदांच सोदता खंय तरी तांकां कसो दोश दिवचो नाल्यार रोखडेंच तांकां एक बारीक खंय कितें फॉल्ट मेळ्ळो जाल्यार आमी रोखडेंच तांच्या गळ्याक धरपाक भोंवतात. पूण जेन्ना ते बरें काम करतात तेन्ना तांचेर थापूय तांकां दिवप ही म्हाका दिसता गरजेचें आसता. आनी त्या खातीर पुलिसाचेर उलयता आसतना आज गोंयचे पुलीस म्हाका दिसता एक अत्यंत बरें काम आज करता. इवन तुमी क्रायम डिटेक्शन रेट पयली आज भारता भितर एक बऱ्या पैकी म्हणजे नंबर 1 अशी आज क्रायम डिटेक्शन रेट आज पुलिसांची आसा. आज फेटल एक्सिडंट्स 12% कमी जाल्या. आज रेप केसीचं डिटेक्शन जे आसा ते फास्ट जाता. हे कित्या खातीर जाता की आज पुलीस पर्सनल पासून पर्सनल इंट्रस्ट घेवन असले वुमनांचेर म्हणजे बायलांचेर जो अत्याचार जाता नाल्यार बायलांची जे छळ जाता ताका आपूण पर्सनली एक हे करून डिटेक्शन करपा खातीर मदत करतात. बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आज फक्त एकूच म्हाका पुलिसांचे उलयता आसतना सांगन दिसता फेटल एक्सिडेंट कमी जाली, क्रायम डिटेक्शन बरी जाली, पूण खंय तरी सायबर क्रायम मातसो वाडत गेला ताजेर इल्लो भर दिवचो.
हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की आज नवी टॅक्नॉलॉजी आयला, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आयला, मोठ्यो मोठ्यो साधन सुविधा आज आमचे कडेन आसा, तेन्ना हो पुलीस फोर्स जो गोवा पुलीस फोर्स आसा तो मॉडर्नायज करपाची गरज आसा. तांकां नवी नवी गॅजेट्स दिवपाची गरज आसा, जाणे करून क्रायम डिटेक्शन बरें जावंक आनी बरें जावंक शकता. आज PCR आमच्यो बरें काम करता. आज PCRाचेर उलयता आसतना तांकां आनी चड व्हेकल्स PCR व्हेकल्स दिवपाक जाय, जाणे करून कॉलार जे आमी सदांच कॉल मारतात ते बेगीन कॉल एटेंड जावचो, हातून फायदो जातलो. आनी मुद्दम सांगन दिसता की पयलो एका टायमार जो कॉल आसतालो 20 मिनटां लागताली ते आज 11 मिनटांचेर येवन पावला. म्हणजे दीस इज सो फास्ट, पुलीस आर एक्टिंग सो फास्ट. त्या खातीर पुलिसांचे हांव अभिनंदन करता. आनी लास्ट हातूनच सप्ताकूच आमी पळयलें की एक सुंदर तांणी प्रयोजन केलें. सगळे SP पसून थंय पाविल्ले बाकीचे DYSP आशिल्ले, बाकीचे सगळे सो बरें काम पुलिसांनी केलें. तांचे खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता. IRB जे आमचे आसा तांकां खंय तरी गोवा पुलीस भितर मर्ज करपाची गरज आसा. IRBक आज सद्या कांय फिक्स ड्युटी ना, तांकां कांयच काम ना. आज आमी शॉर्टेज ऑफ स्टाफ म्हणटा, आमच्या वास्को भितर शॉर्टेज आसा पुलिसांची. आनी हे खंय तरी आमचे फक्त लॉ अँड ऑर्डरा खातीर खंय तरी आमी तांकां बांदून दवरिल्ले आसा. तर तांचे विलिंगनेस आसा जाल्यार हे IRB गोवा पुलिसा भितर मर्ज करचे, जाणे करून हो जो आमकां शॉर्टेज जाता तो शॉर्टेज ऑफ स्टाफ कॅन बी रिड्यूस टू अ ग्रेट एक्सटेंट. होमगार्ड्साक एक बेस कॅम्प हांव डिमांड करता की वास्को भितर जावची आनी ते एक जावचें. स्पीकर सर, फायनान्साचें उलयता आसतना आज सिवरेज डिपार्टमेंटाचे जाल्यार सिवरेज कॉर्पोरेशनाचे जे एम्प्लॉईज आसा वर्क चार्ज बेजाचेर तांकां अजून पर्यंत 7th पे लागूना. जे रेग्युलर एम्प्लॉईज आसा तांकां सगळ्यांक 7th पे लागिल्ली आसा, पूण वर्क चार्जाचेर बाकीच्या डिपार्टमेंटांनी म्हणजे रोड्स आसूं नाल्यार WRD आसूं इलेक्ट्रिसिटी आसूं वर्क चार्जाचेर आसा तांकां सगळ्यांक खंय तरी 7th पे लागिल्लो आसा. म्हणून ह्या डिपार्टमेंटाच्या लोकांक म्हणजे अजून पर्यंत 6 आनी हे सगळे टॅक्निकल पोस्ट आसा, कोण इंजिनियर आसा, कोण सुपरवायझर आसा, मोठे पोस्ट आसा आनी तांकां खंय तरी ह्या हातूंतसून पयस दवरला. सो तो 7th पे तांकां इमिडिएटली लावचो अशें हांव मागता. फायर एंड एमर्जन्सीचेर उलयता आसतना म्हाका सांगन दिसता की आज तांकां रिस्क अलावन्स दिवपाची गरज आसा. हे रिस्क अलावन्स सेंटराकसून रूल पास जावन सगळ्या जे सेंट्रल एजन्सी आसा म्हणजे MPT आसूं गोवा शिपॅड आसूं तांकां सगळ्यांक मेळटा, पूण आमचे गोंयकारा भितर अजून पर्यंत ते इम्प्लिमेंट जावना. हे आमचे फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसेस जे लोक काम करतात ते खूब रिस्कान काम करतात, खूब हे जाता. म्हाका म्हजीच एक स्टोरी आसा पूण ती हांव सांगना कित्याक वेळ जातलो म्हणून, पूण इतले बरें काम आसता ते करता तेन्ना ताका रिस्क अलावन्स बेगींतल्या बेगीन लागू करचे अशें हांव मानता. आर्ट एंड कल्चराचेर उलयता आसतना आमचे रवींद्र भवन वास्को जो आमचो अध्यक्ष जयंत जाधव आसा एक बरें काम करता. नंबर 1 पसून म्हणल्यार कांयच हांव फटींग थोडचो ना. इतले सुंदर काम आसा ते वास्को भितर करता, बरे बरे प्रोग्राम्स हाडटा, पूण तांकां आनी इल्लो फायनान्शियल सपोर्ट दिवपाचो गरज आसा. तांकां आनी इल्ले फंड एलोकेशन करपाचें गरज आसा. तांचो स्टाफ तांचे कडेन ना, म्हणजे सावंड ऑपरेटर आनी लायट ऑपरेटर हे दोनूय स्टाफ जे मेन इम्पॉर्टंट आसा तांचे ते स्टाफ ना आनी तांकां खंय तरी BLO ड्युटीचेर घालता. सो देर इज अ व्हेरी शॉर्टेज ऑफ एटलीस्ट दीस टू पीपल आनी तांकां फंड एलोकेट करचो असो मागता. आर्ट एंड कल्चराचेर उलयता आसतना स्पीकर सर म्हजो एक व्हेरी स्ट्रॉंग डिमांड आसा की आमची चवथ आतां थोड्याच दिसांनी आमची चवथ आसा, हाका राज्य महोत्सव म्हणून डिक्लेअर करचो. ही चवथ कित्याक हांव मागता स्पीकर सर की ही एकूच सण आमचो असो आसा जंय सगळ्यो फॅमिलीज एकठांय येतात. एक चवथ जातकूच आमी दुसरी चवथ केन्ना येतली ह्या आशेन आमी रावतात आनी ह्या हातून म्हणजे सगळे आमचे कुटुंब एकठांय येता. दीस इज वन ऑफ द म्हणजे सार्वजनीक गणेश उत्सव तर जाताच, पूण गोंयाची खासियत कितें आसा की गणेश चतुर्थी ही घराघरांनी जाता. घराघरांनी आमी गणेश चतुर्थी मनयतात आनी तेन्ना गोंयचे न्ही आमच्या देशांतले न्ही जाल्यार भायले पसून लोक येवन ती गणेश चतुर्थी आमी मनयता आनी हातून भितर टोटल इन्वॉल्वमेंट आसा. आज माशेला सारक्या भागांत इतले मोठे देखावे जाता, तांकां खंय तरी अंडर टुरिजम वी कॅन गेट देम टुगेदर, तांकां अनुदान दिवन तांकां सपोर्ट दिवन आनी मोठ्या प्रमाणार ते करूंक जाता. आज स्पिरिच्युअल टुरिजम आमी प्रमोट करता, त्या स्पिरिच्युअल टुरिजमा अंडरूच आमी हो एक हें करपाक शकता. आज म्हणजे गणेश चतुर्थी ही येदी मोठी जावन पडल्या आज गोंयकारा खातीर तरी. आनी जेन्ना आमी घराघरांनी जर येता आमी माटोली लायता कितें म्हणजे जी झाडां नाल्यार फळां आमी केन्ना लायफान केन्ना यूज करना, त्या फळां आनी झाडां ह्या टायमार इतलो बिझनेस जाता की लोक ताजेरूच आपलें पोट भरपाचें हें करता. आनी एकंदरीत पळोवपाक गेलें जाल्यार त्या गणेश चतुर्थीन आज आमचे मुर्तीकार आसूं, कलाकार आसूं, भजनी मंडळ आसूं, फुगडीकार आसूं, ह्या सगळ्यांचो आस्पाव आसा. आमचे भितर हांगाच आमचो कलाकार आसा म्हणजे आमचो आमदार
प्रेमेन शेठ हो स्वता आपूण मूर्त्यो करता, चिकट मातीची मूर्ती करता तो, आणि सगळे म्हणजे एक म्हयनो 2 म्हयने भर तो तातूंतच आसता. सो इतले हे सगळे आसतना गोंयांत इतले मोग आसतना गणपती बाप्पाचो मोग तर सगळ्यांकूच आसा, पूण इतले सगळे आसतना आमी ताका राज्य महोत्सवाचो दर्जो कित्याक दिवचो न्ही, हातून कांयच कारण ना. ते दिले जाल्यार म्हाका दिसता आनी क्लब विथ टुरिजम आनी स्पिरिच्युअल टुरिजम म्हाका दिसता आमी सगळ्यांक एकठांय हाडून एक बऱ्या प्रकारचे वातावरण आमी करूंक शकता, तांकां बरो सपोर्ट मेळूंक शकता. त्या खातीर हांव मागता. आनी एकूच मिनीट उलयता स्पिकर सर, आनी चड उलयना. आनी एक वॉटराचें उलयता आसतना उदय हांवें 0 वराक काडला. वास्को भितर थोडी वॉटर शॉर्टेज आसा, ती ह्या दिसांनी स्ट्रीमलायन जाल्या. म्हाका खबर ना एसेंब्ली आसा जाल्यार स्ट्रीमलायन जाल्या, पूण अशें जालां काय कितें म्हाका खबर ना, पूण ती जावची. स्पोर्ट्साचेर उलयता आसतना जो तिलक मैदान वास्कोचो आसा तो टोटल आमी जे वॉकिंग करता लोक तांकां ओपन करचो अशी म्हजी मागणी आसा. जाल्यार स्पोर्ट्सा खातीर आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर हांगा फुडें बशिल्ले आसा आदले, जाणी आमकां तो ओपन करून दिलो. आनी ह्या सोशल क्लब्स बी थंय आज खेळटा, तांचे खातीर तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा की ताणें तेन्ना एक हें घेवन आमकां तो दिलो. सो तो तिलक मैदान सगळ्या लोकां खातीर ओपन करचो, बिकॉज इट इज अ वेस्ट नाल्या. एक टुर्नामेंट केन्ना तरी जाता आनी आमकां गोंयकारांक सपोज गोंयकारान इन्फ्रास्ट्रक्चर केल्लो तो यूज करपाक मेळना जाल्यार ताजो फायदो म्हाका दिसता कांयच ना. इतलेंच सांगता, देव बरें करूं. राजेश वडले सर. स्पीकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो आसा. स्पीकर सर, सगळ्यांच्यानी पयलीं हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें कॉंग्रॅच्युलेशन करता, कारण मुख्यमंत्र्यान म्हाज्या मतदारसंघान भरपूर बरें काम करून म्हाका दिल्लें आसा. स्पीकर सर, टोटल डिमांड आहा 25. हांव उलोवंक दिता फक्त 5 मिनटां. आतां खंयच्या डिमांडाचेर उलोवपाचो तेंय कळना, पूण हांव एक 5 डिमांड बेश्टे घेता बारीकशे, म्हाका एक मिनीट तरी उलोवपाक दिवचे. स्पीकर सर, पयलो डिमांड नंबर 17, 21, 26, 42, 43. स्पीकर सर, पयलो जेन्ना पळय हांव उलयता तेन्ना पुलिशेचेर येता. स्पीकर सर, आमच्या गोंयांत पुलीस जे पळय आसा, जे DGP म्हण IGP बाकीचे सगळे आमचे PI, DSP, SP हे बऱ्या पद्दतीन काम करता. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्याच्या अंडर येता ते, पूण एक बऱ्या पद्दतीचें काम करता. लास्ट टायम सुद्दां आमच्या ओल्ड गोवान एक इन्सिडन्स घडलेलो. इमिडिएटली म्हणजे तेणी फटाफट तेजो छडा लावन तांकां बरें काम करून तेंच्यांनी दाखयलें. तेज्या बद्दल आमच्या सगळ्यांचे पुलिशेचे हांव सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. स्पीकर सर, आमच्या ओल्ड गोवान तुमी जाणा आमची ओल्ड गोवान चर्च आसा, ज्या चर्चीन जवळ दिसाक 15-20 हजार लोक टुरिस्ट येता, जे थंयसर दर्शन आमच्या गोंयचे साहेबाचे घेवपाक येता. स्पीकर सर, आमचे पुलीस स्टेशन लास्ट टायम आमी फावंडेशन घातला. हांव मुख्यमंत्र्याचे आभार व्यक्त करता, कारण मुख्यमंत्र्यान आमकां लास्ट टायम फावंडेशन घातलें आनी पयरूच आमचे एक्सपोजिशन जेन्ना पळय काबार जालें तेन्ना आमी पुलीस स्टेशन आमी दुसरे कडेन शिफ्ट करून आतां बांदपाच्या तयारीन आसा. पूण मुख्यमंत्र्यान जाता तितले बेगीन तेजें काम स्टार्ट करचें इतलेंच हांव आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट आहा CMा कडेन. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमच्या ओल्ड गोवान इतले टुरिस्ट येता, प्रॉब्लेम कितें जाता स्पीकर सर, आमचे कडेन पुलीस कमी आसा. जवळ 50 स्टाफ आमचे कडेन शॉर्टेज आहा. जवळ आमकां ना म्हणल्यार आनी 10 PSI जाय आसता आनी जवळ 40 पुलीस कॉन्स्टेबल जाय आसता, PC जाय आसता. स्पीकर सर, हे कमी आसलेल्या कारणान आमकां खुबसो म्हणजे भरपूर प्रॉब्लेम जाता. कारण आतां म्हाजो मित्र बाब कलीग दाजीन सुद्दां म्हटलेलें IRBन सुद्दां जरी आसा, जे मर्ज जर करीत जाल्यार आमकां खुबसो फायदो जातलो. ते PC म्हणून तरी एटलीस्ट आमकां तरी PSI कोण तरी आमकां मेळटले. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमचे कडेन रॉबोट एकूच रॉबोट आसा आनी आमकां अत्यंत गरज आहा की 2 तरी आनी एक 2 रॉबोट आमकां जाय, कारण जेणे करून खंय जर कितें तरी, कारण पुलीस स्टेशनाक आमची व्हडली एरिया लागता. सांताक्रूजच्या पोतान चोडणा म्हाजो मित्र बाब प्रेमीन शेटाचे त्या सायडीच्यान सुद्दां आमकां लागता आनी 3-3, 4-4 फेरी क्रॉस करचे पडटा. खूब सारके रिबांदर म्हूण सगळ्याक तेन्ना आमकां भयंकर हेजो खूब त्रास जाता. स्पीकर सर, आतां हांव फायर आनी एमर्जन्सीचेर उलयतां. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 26. स्पीकर सर, आमचो नितीन रायकर जो डायरेक्टर आहा हो एक खरोखरच एक बरो व्यक्ती आसा आनी बरें काम करता त्या डिपार्टमेंटान फायर आनी एमर्जन्सी सर्विसान खूब बरें. त्याच बरोबर जो तेजो पळय स्टाफ आसा, कारण हांव तो लास्ट टायमाचेर आमच्या चर्चीचेर सेव पेद्रू चर्चीचेर एक ल्हानशें झाड पडलें. फोन मारतात धडाधड नितीन साहेबान ती गाडी धाडून आनी ते आमकां ते झाड काडून आमकां क्लियरन्स करून दिलें. तेज्या बद्दल हांव तेजें अभिनंदन करता. त्याच बरोबर बाकीचे पयर आमचे दिवाळेन येदे व्हडले झाड आंबो पडून घर सुद्दां एक मोडलें. पण जेन्ना जेन्ना आमी रायकर सरा रातचे 12-1 सुद्दां जेन्ना आमी फोन करता नितीन साहेबाक, तेन्ना तो इमिडिएटली आमचो फोन घेवन आपल्या ऑफिसरांक सांगता. कारण एकदां ऑफिसर जुप करून फोन उखलना, पण आमच्या ओल्ड गोवाचे आतां घेता ना न्हू,
पण तेन्ना आमी जेन्ना आमी रायकर साहेबाक सांगता तेन्ना तो आमचें काम करता. स्पीकर सर, हांव आतां डिमांड नंबर 43चेर येता, आर्ट एंड कल्चर. स्पीकर सर, अत्यंत गरजेचें म्हणजे आमकां एक पयर सीएमान सुद्दां येवन पळयला, आमकां रवींद्र भवन हे सारके गरजेचे म्हणजे सारके गरजेचे. जावं व्हडलें ना जाल्यार एटलिस्ट धाकटें कोणी म्हणटलो तुमकां रवींद्र भवन मार्शलान आसा जावं पणजेन आसा जावं आनी खंय आसा, आमकां तें नाका. आमची कुमारजुवा मतदारसंघ हो कलाकाराची खाण आसा. तुम्ही पळयलें आसतलें, वयता थंय पळयलें. आत्तां दाजी बमन म्हटलें आमच्या मार्शलांतलें नांव घेतलें. म्हाका दिसता कुमारजुवेचे गणपती जी आमी चित्रां दाखयता 21 दीस बरे पद्दतीन करून आमचे भुरगे, ते आमच्या कुमारजुवान सुद्दां नंबर 1 आसा. मुद्दम तुम्ही येवन पळया ह्या पटी, कारण सगळे आख्खे गोंयभरचे आनी भायले लोक सगळे येवन मुद्दम जावन थंय पळयता. कारण इतले सुंदर चित्रां करता, इतले तेंचे बरें आसता की तांकां फर्स्ट प्रायज मेळटा. इतले बरें आसता, चलपाक जागो आसना, जे रोड इतले आसा चलपाक जागो आसना. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमचे आतां पयलीं येता ह्या 16 तारखेर बनेरा. स्पीकर सर, आर्ट एंड कल्चरान खंय तरी बनेरा येता आनी आमचे 16 तारीख येता आनी 23 तारीख येता व्हडले बनेरा. 16 तारीख आमची धाकटी बनेरा म्हणा. तांकां आर्ट एंड कल्चरान लास्ट टायम इवन गोविंद गावडे सर सुद्दां मंत्री आसलेलो, तेणी आमकां हेल्प केल्लो आसा. ह्या फावटी हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता, कारण तेणी आमकां एक बरो म्हणजे बरेशें तेणी एक बरो हेल्प करचो, जेणे करून इतलो खर्च पळय येता एटलिस्ट तेंचो थोडे तरी मातशें कितें तरी कमी जातलें. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमचो सांगोडे तापयर आनी टुरिजम मिनिस्टराकय सांगलें आसा. टुरिजम मिनिस्टरूय येता आनी आमचो पयलीं मंत्री आसलेलो म्हाजो मित्र बाब गोविंद सरय थंय येतालो. ताकाय खबर आसा कशी गर्दी पडटा आनी कितें जाता. आमची पयली सांगोड म्हणून आसा पळय तो 5 दिसांचो, तो आमचो गोळवाड्यार हांगा येयल्लो आसा, गोळवाड्यार जो मांडवी रिवराक. ताकाय बरो खर्च ते 3 वर्सांनी येता. आनी एवरी सांगोड जो आतां ह्या फाटी आमचो 2 तारीख सप्टेंबराचेर येता, जो 7 दिसांचो जो देवीचो, तोय आमचो सांगोड. म्हणजे इतले भुरगे उमेदीन काम करतात, बरी बरी कला दाखयता, व्हड्यांनी व्हरता. प्रत्येक व्हड्याक कमीत कमी तांकां एक जर आपल्यो कला दाखयतलो जाल्यार 80 ते 1 लाख रुपया खर्च येता. स्पीकर सर, 2 मिनटां दी, 2 मिनटांनी काबार करता. स्पीकर सर, इतलो खर्च येता जाणा तांकां की हे जे बारीक पळय कितें दिता तितून ते जायना. म्हणून म्हाज्या म्हणजे मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट आहा की तेणी खंयच्याय परिस्थितीन ह्या फाटी तो एक अमावंट एक व्हडलो वाडोवन दिवचो. टुरिजमूय मदत करतले, तुमी मदत करा, जेणे करून त्यांची सगळी कामां वेवस्थीत जातली. त्याच बरोबर आमचे जे पळय कितें आसा तांकां कॉन्ट्रिब्युशन ते आमी करतात. स्पीकर सर, आतां हांव येता डिमांड नंबर 42 स्पोर्ट्साचेर. स्पीकर सर, हांव मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता आनी आमचो एक्स मिनिस्टर स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब गोविंद गावडेचे सराचें, आनी तेणी सुद्दां जो म्हाजो कुमारजुवा ग्रावंड करपाक लागून आमी सातत्यान ते फॉलोअप करीत आसलेले. आनी खंय ना जाल्यार खंय तरी गेल्ल्या म्हयन्यान आमी तेजें फावंडेशन मुख्यमंत्र्याच्या हस्ते घातलें. पण आतां काम तेजें सुरू जावपाचें अत्यंत गरजेचें आसा. कारण आमी फावंडेशन घालून ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 10 दीस तरी जावन गेले. पण तें काम कितले फास्ट जावपाक जाय हे मुख्यमंत्र्यान मातशी दखल घेवची, जेणे करून तेणी पयलीं ते आमचो एक नितीन नेवरेकर म्हणून साहेब आसा ताकाय तेणी सांगलेलें आसा की आमकां येणारो हो जो ऑगस्ट आहा थंय ते इनॉग्रेशन करपाक मेळपाक जाय. ह्या खातीर ते जितले पळय जाता तितले तेणी बेगीन हें काम करचें. स्पीकर सर, तशेंच आमचें एक दिवाडे ग्रावंड आसा, जवळ 4 फाटी तेजी म्हणजे टेंडरां काडली. स्पीकर सर, दिवाडे कशें जाता, आमची फेरी लागता, ह्या कारणाक लागून कोण तरी ते टेंडर घेवपाक पळयना. 4 टेंडरां जालीं. स्पीकर सर, हांव आमच्या रिवर नॅव्हिगेशन मंत्री स्पीकर काबार करता. स्पीकर सर, आमचो रिवर नॅव्हिगेशन मिनिस्टर बाब सुभाष भाऊ हांगा फळदेसाय हांगा आसा. कारण जेन्ना तांकां कितें व्हरपाक जाय म्हणजे ओल्ड गोवाच्यान दिवाडे वचोंक जाय जाल्यार ताका कितें मदत जर करीत जाल्यार ते टेंडर घेता. अदरवायज ते टेंडर कित्याक लागून घेना, थंयसर व्हडली डिफिकल्टी जाता फेरी बोटीची. म्हण ते टेंडर 4 फाटी काडून सुद्दां ते टेंडर जालें ना. स्पीकर सर, लास्ट येता हांव सर. स्पीकर सर, एकूच मिनट काबार करता. स्पीकर सर, हांव PWDचेर येता. आतां आमकां मुख्यमंत्र्यांनी सांगलेलें आसा, मुख्यमंत्र्यान आमच्या मतदारसंघात भरपूर काम केल्लें आसा. इवन आमचो जेन्ना एक्सपोजिशन आसलेलें गोंयचे सायबाचें जे 45 डेज तेन्ना मुख्यमंत्र्यान जवळ 400 कोटी मोडून आमचे रोड सारके भरपूर चकचकीत केल्ल्या. स्पीकर सर, कशें जाता आतां आमच्या फक्त ओल्ड गोवा पुरती जाल्या. बरें तेंच्यांनी एक सगळ्या लोकांनी आख्ख्या वर्ल्डाच्या लोकांनी गोंयच्या लोकांनी बरें एप्रिशिएट केल्लें आसा. बरें काम करून आमच्या मुख्यमंत्र्यान दाखयलें आसा. त्याच बरोबर खंयचे गांवचे 7 पंचायती आसा. स्पीकर सर, 7 पंचायतींनी जे थोडे रोड पळय आसा, लास्ट टायम आमी केबलाक लागून ते रोड फोडल्या.
जे आता गणेश फेस्टिवल आहा त्याच बरोबर आमचे बोनेरा त्यान पयलीं PWDन जर हेजेर लक्ष घालून जर आमचे सगळे करतलो म्हणजे रोड जर सगळे ऑटोमेटिक जर केले जाल्यार वत येयल्या उपरांत जाल्यार आमचें खूब बरें जातलें कारण आमचो PC जो आसा आमचो पार्सेकर साहेब तोय आमचो कुमारजुंवेचो तेका त्या सांगडाचो बी तेका खूब अनुभव आसा स्पीकर सर त्याच बरोबर हांव उदकाचेर येता कापार जाय स्पीकर सर उदकाचेर येता जेन्ना आमच्या मतदारसंघात लास्ट टायम सुद्दां न्यूज येयल्लो पेपरार येयल्ले स्पीकर सर आमचे कडेन टँक खूब बांदलेले आसा पण उदकाची आमकां शॉर्टेज आहा हांव आमच्या गव्हर्मेंटाक ब्लेम करना कारण गव्हर्मेंट भरपूर काम करता आयज येयल्ल्या दिसाक कन्स्ट्रक्शन वाडटा लोकवस्ती वाडटा तेका लागून उदक खंय ना खंय तरी कमी जाता स्पीकर सर म्हजो एक सारको मनांतल्यान हंबल रिक्वेस्ट आहा की हेजेर PWDन हेजेर लक्ष घालूंक जाय की आमकां जे पळय उदक जाय आमचे कडेन टँक आसा ते उदकाचो अरेंजमेंट करप कारण मिलरॉक कदंबा म्हणून जें आसा हे आयज पर्यंत हांव आमदार जालें तेच्या पयलीं हांव बडबडटालो आमदार जावन 3 वर्सां क्रॉस जालीं तरी हांव हेच उलयतां कारण थंय येदी व्हडली टँक बांदून दवरलेली आसा पण स्पीकर तितून उदक पडना कित्याक लागून हेजेर मातशें आमच्या PCनूय आनी मुख्यमंत्र्यान मातशें एक बसोन मिटींग घेवन हे करून आमकां दिवचें दिवाळे आमचें उदक आसना सर अशे आमचे खुबशे प्रॉब्लेम आसा पण तुमी तांकां ऑपोजिशनाक देड वर उलोवंक दिता आनी आमी तोंड दाखोवन ओग्गी बसचें पडटा स्पीकर सर तरी तुका धन्यवाद तरी सुद्दां लोकांचे इश्यू आमी घेवंकूच जाय न्हू नाल्यार प्रॉब्लेम जाता थँक्यू स्पीकर सर सर सभागृहान मांडिल्ल्या मागण्यांक तेंको दिता आसतनाच कपात प्रस्तावाक हांव विरोध करून दोन डिमांड 42 आणि 43 चेर एक बरोबरच उलयता जी दोन्ही खाती एक 1.5 म्हयने पयलू म्हजे कडेन आशिल्ले आज दैव सुयोगान ही खाती सुद्दां जी आसात पळय न्ही ती आदरणीय मंत्र्याचे बरोबरूच गोंयचे मुख्यमंत्र्या बरोबर कडेन आसा म्हाका 2-3 गोष्टी ह्या खात्या संदर्भान मांडपाक जाय एक म्हणल्यारूच गेली 3.5 वर्सां जाली आमची कला अकादमी जी आसा ते कला अकादमीचेर एक्झिक्युटिव्ह बोर्ड किंवा जनरल काउन्सिल अजून पर्यंत अपॉइंट केल्ले ना आणि त्याच बरोबर राजीव गांधी कला मंदिर हेजेर काउन्सिल अजून अपॉइंट केल्ले ना म्हाका खबर ना हे काउन्सिल अपॉइंटमेंटा खातीर त्या वेळाचेर हांव मंत्री आशिल्लो त्या वेळाचेर 3 फावटी तरी ही फायल आमी मूव केली पण बरेचशे जाणांक खबर आसा की तूं स्वता पयलू गोंयच्यो कला आणि संस्कृतीक किंवा खेळा मंत्री आसतना हे कित्याक जावपाक शकना पण लेट मी क्लियर टुडे ऑन दीस फ्लोर ऑफ द हाऊस that power doesn't belongs to a minister but that power belongs to the honorable chief minister and today both the portfolio जे ही पावर जी आसा ती गोयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन आसा आणि ही खाती जी आसात ती मुख्यमंत्र्या कडेन आसा म्हणून हांव अर्ज करतलो ह्या हाऊसांतल्यान आदरणीय गोयच्या मुख्यमंत्र्याक की जाता तितले बेगीन कला अकादमीचे एक्झिक्युटिव्ह बोर्ड मेंबर किंवा जनरल काउन्सिल आणि राजीव गांधी कला मंदिराचेर काउन्सिल अपॉइंट करचे जेणे करून कलाकारांचो जो हक्क जो आसा जो कलाकारांचे विषय जे एक्सपर्ट जे आसात ते तांकां मांडून ही कला अकादमी आणि राजीव गांधी कला मंदिराचे विषय जे आसात ते रिझॉल्व करपा खातीर मदत जातली दुसरे हांव स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा कडेन वता आसतना असोच तरेचो विशय जो गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट काउन्सिल आसात ती काउन्सिलूय जवळ जवळ 1 वर्स पयलू ताजी एक्सपायरी जाल्ली आसा आणि अशेच गोष्टी कडेन फायल मूव जाल्ली आसा पण ते अजून पर्यंत काउन्सिल ताजे अपॉइंटमेंट जायना हांव म्हणटलो हांव अर्ज करतलो की कोणायकूय अपॉइंटमेंट करात परंतु ते काउन्सिलाचेर चेअरमॅन किंवा बॉडी येवप हे तितलेंच महत्वाचें आसा कारण ही फुटबॉल जर डेव्हलप जर जातलो जाल्यार ज्यो काही गोष्टी करप आणि भुरग्यांक ट्रेन करप तांकां काउन्सिलिंग करून तांकां नर्चर करप हे तितलेंच महत्वाचें आसा आणि ह्या दृष्टिकोनांतल्यान गोयचे आदरणीय मुख्यमंत्र्यान लक्षात घेवन जाता तितले बेगीन हे काउन्सिल फॉर्म करचें अशी ह्या सभागृहांतल्यान हांव मागणी करता स्पीकर सर हांव तिसरो डिमांडाचेर उलयतलो डिमांड नंबर 18 जेल्स very important issue हांव ह्या सभागृहा मुखार हायलायट करता आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट द क्रुअल माइंडेड क्रिमिनल्स जे खुनी आसात डकैती आसात हांव तांचे विशयी कांय उलोवपा ना कारण
हांव जवळ 62 दीस कादळीन रावन येणारो मनीस आणि एक एक दीस एक एक सेकंद एक एक मिनिट एक एक वर कशें वता हे हांवें सामकें लागींच्यान पळयलेलें आसा आणि अशेच तरेचे एक रिसंटली एक्झाम्पल आय वूड लायक टू हायलायट बिफोर द जेल ऑफिसर किंवा द होम डिपार्टमेंट की एक चेक बाउन्साचें प्रकरण आशिल्लें खरें म्हळ्यार चेक बाउन्साक त्यांनी ऑलरेडी चेक क्लियर केल्ले आशिल्ले आणि बाय मिसकम्युनिकेशनान पुलीस डिपार्टमेंटान त्यांनी पैसे भरुना म्हणून ताका अरेस्ट केलो घरांची सगळी अचंबीत जाली ताणीन परत ताका बेल घेवपा खातीर कोर्टान वयचें पडलो पूण बेल घेता आसतना बाबा आपण पैसे भरल्यात पूण हे पैसे भरीसर ऑर्डर पास करीसर सांजेची 5:30-6 वरां जातात तर नंतर ती ऑर्डर घेऊन फोंडेच्यान कोलवाळे जेलान पावप म्हणजे 6 वरां जावन वतात आणि जेलीन भितर एक कायदो आसा 6 पयलू आमी प्रिजनर्स जे आसात ते रिलीज करपाक शकता म्हणजे हावसात अर्ज आसा क्रायमाचें स्वरूप पळोवचें कारण एक बापूय किंवा एक घरांतलो एक मनीस कादयेन वता तेचेर विपरीत परिणाम त्या भुरग्याचेर जाता आणि म्हणूनच हो टायम जो आसा 6 वरां पर्यंत प्रिजनराक रिलीज करपाचे आफ्टर डुईंग द ऑल फॉर्मॅलिटीज तो वाडयचो कारण प्रिजनर जे आसात पयलीं जेल जे आहात ते 24/7 चलता आणि म्हणूनच म्हजी मागणी आसा अशे तरेचे बारीक स्वरूपाचे जे क्रायम जे आसात तातूंत हे सगळे इन्क्लुजन करून तांकां इमिडिएटली तांकां रिलीज करचे हे म्हजे मागणी आसा आणि ह्या खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी आज लक्षात घेवप हे तितलेंच म्हत्वाचें आसा थंय गेले नंतर स्पीकर सर की जो जेलमेट्स असतात किंवा जेल अधिकारी जे असतात हे जेल अधिकारी मान सन्मान सुद्धा त्यांच्या कुटुंबाक दिनात ही खरी शोकांतिका जावन आसा आणि शोकांतिका इतलेच म्हणटा जसे ते जेलमेट जेल ऑफिसर असतात तशी तांकांय फॅमिली आसा तसे प्रिजनराकूय फॅमिली आसा प्रिजनर एखादे क्रायम करपाक शकता पूण ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी ज्यो आसात त्यो एका प्रिजनराचेर त्यांच्या कुटुंबाचेर राग काडप हे बरोबर न्ही प्रिजनराक काडून इतलेच खातीर घालतात की तो सुधारचो ताच्या वागण्या भितर ताचो ते माइंडसेट जो आसा तो बदलचो ह्या दृष्टिकोनांतल्यान ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी व्हेरी इम्पॉर्टंट आसात बिकॉज लेट मी टॉक टुडे तिसरी गोष्ट हांव पीडब्ल्यूडीचेर उलयतलो पीडब्ल्यूडीचेर म्हजो एकूच मागणी आसा खरें म्हणल्यार पीडब्ल्यूडी एटलीस्ट इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी एवरीबडी इज हेल्पिंग मी एंड दे आर डुईंग द वंडरफुल वर्क आय एप्रिशिएट परंतु म्हजो एक गेली 6-7 वर्ष झाली एक रस्तो व्हेरी इम्पॉर्टंट जो रस्तो जायना म्हणून आज 3 तरी जीव म्हाका गमयचे पडले लोकांचे ते म्हळ्यार कन्स्ट्रक्शन ऑफ अ न्यू रोड इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी इन विलेज पंचायत अडकोण भोमा तळे रोड हो जावपाक जाय भाटकाराचो विषय आसा हांव मागतलो की लँड एक्विशन जर करपाक जर जाय तर लँड एक्विशनाचे प्रोसिजर फटाफट करून पण ते लँड एक्विशनाक न रावता ह्या रोड जो आसा तो टेंडर जाल्ले आसात एक्सपेंडिचर सँक्शना खातीर फायल आसात ह्यो सगळे ते सब्जेक्ट टू द लँड एक्विशन हो रिमार्क घालून तो इमिडिएटली वर्क ऑर्डर इश्यू करून त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कारण काम करून घेवचे आणि त्या लोकांक थोडोसो आधार दिवचो ही म्हजी मागणी आसा हांव ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटा कडेन वता आसतनाच एवरीबडी सपोर्टिंग मी पण म्हजे एक गांजा जो प्लांट जो जाल्लो आसा तातूंत भितर प्रियॉन त्याच बरोबर म्हणजे मार्शल बितकी कुंभारजुआ त्याच प्रमाणे सांतिस्ते अशी एक वॉटर दिवपाचो एक सरकाराचो प्रयत्न आसा तो इनिशिएटिव्ह आमी घेतिल्लो आशिल्लो पूण ह्या सुद्धा लायन चेंजिंग करपा खातीर एक टेंडर जाल्लें आसा ऑलरेडी टेंडर एक्सपेंडिचर सँक्शन कॉन्ट्रॅक्टराक ऑर्डर दिल्ली आसा पूण म्हजी मागणी आसा की ह्या डिपार्टमेंटान ती डायो जो आसा तो 100 mm डायाच्या जाग्याचेर तो एक 250 mm डाया करून मुखावेले 50 वर्साचो हो जो विषय जो आसा आणि एकंदरीत वॉटर जे आमकां प्रेमा मतदारसंघात येतले ताजी व्यवस्थित रित्या तो एस्टिमेट रिवायज करून परत ते काम हातान घेवचें अशें म्हजी मागणी आसा त्याच प्रमाणे ऑलरेडी डिमांड नंबर हांव 26 उलयत आसतना फायर फायटिंग स्टाफ रियली आय हॅव टू कॉंग्रॅच्युलेट आणि तांची हांव शाबासकी तांकां दिवपाकूच जाय कारण म्हज्या दोळ्याच्या मुखार म्हज्या मतदारसंघात काही इन्सिडंट जाल्ले आशिल्ले त्या वेळाचेर हे फायर फायटर जे आसात ते जिवाची बाजी लावन
आज सगळेच काही गोष्टी नियंत्रणात हाडपा खातीर काम करतात. म्हणून आमची इश्ट दाजीबाब साळकार हाणें उचलून धरिल्लो मागणी रिस्क अँड हार्डशिप अलावन्स हो ताबडतोब लागू करचो, कारण त्यांच्या कुटुंबाक आणि तांकां थोडीशी मोरल त्यांचो बुस्ट जावचो ही म्हजी आज मागणी आसा. त्याच बरोबर ड्रिंकिंग वॉटर डिपार्टमेंट मातसो परत वयर वता. ड्रिंकिंग वॉटर डिपार्टमेंटा कडेन थोडोसो म्हज्या मतदारसंघात शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आसा आणि थोडोसो ह्या स्टाफाचो इरोगन्स आहा. तांकां थोडेशे जाग्यार वटणीर हाडप हे तितलेच म्हत्वाचें आसा. तांकां समज घालपाची गरज आसा. यू आर अ पब्लीक सर्वंट आणि पब्लीक सर्वंटाक तुम्ही पब्लिकाचो जो टॅक्स पेयर जो आसा तो आज त्याच्या आधाराचेर तुमकां पयशे मेळटात हे तितलेच गरजेचें आसा. आणि PWD सोसायटीच्या अंडर जे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर आसात किंवा तांकां सोसायटी खालीच घेतिल्ले आसात तांकां टेम्पररी स्टेटस दिवन त्यांची ज्यो मागणी ज्यो आसात, कारण ते रस्त्यार काम करतात, खणतात, बारीक समाजाचे हे लोक आसात तांकां न्याय दिवपाचो प्रयत्न आज सरकारान करप हे तितलेंच PWDन करप हे तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आणि शेवटच्या पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन वता आसतना माय पुलीस डिपार्टमेंट एक सगळे बरे तरेचे काम करता. आय विल एप्रिशिएट द DGP, IGP, ऑल्सो द पुलीस इन्स्पेक्टर, DYSP. म्हणजे पुलीस मार्दोर पुलीस स्टेशन जे आसा ते सँक्शन ऑलरेडी जाल्ले आसात आणि न्यू बिल्डिंग करपा खातीर ऑलरेडी लँड एक्विशन जाल्लो आसात. Department of Tourism has also transferred the 3,500 land in the name of the police department. ताजी थोडीशी ती दिल्ली आसा, पण ताजेर आज पुलीस स्टेशन बांदपा खातीर पावलां उबारची अशें मागता. आणि शेवटच्या फायनान्सा कडेन येता आसतना हांव म्हणटलो आमी सगळ्यो डेव्हलपमेंटाच्यो गोश्टी उलयता आणि डेव्हलपमेंटाचे गोश्टी ज्या देवाचेर उलयतात त्या देवाचेर बरेचश्यो फायली हांव PWDचीच उलयता जी अनुभव आसा, कारण आमकां ती कामां फास्ट करपाक जाय. मागीर ती ड्रिंकींग वॉटर आसूं, ड्रिंकींग वॉटराचे थोडेशे जाग्याचेर म्हजे नळ ना, थंय टँकर्स आसात. आता त्या टँकराक सुद्धा खंय तरी प्लॅनिंग असता. परत हो शब्द वारंवार उल्लेख करता, प्लॅनिंग असता की आमकां खबर आसा म्हजे आज पासून 3 महिन्यानंतर म्हजे टेंडर सोंपतलें. पण बरेचशे आमचे इंजिनियर म्हणून आता किंवा फायनान्स डिपार्टमेंट हे फटाफट बाबा हे टेंडर सोंपिल्ले आसात. थंय मागीर आमकां फोन येता की आमकां टँकर धरुना आणि म्हणूनच फायनान्स डिपार्टमेंटान आपली थोडीशी जबाबदारी थोडीशी घेवची. हे अप अँड डाऊन सर्कस न करता आसतना आपले जो मर्यादे भितर तो प्रशासनाचो भाग जो आसा तो टेक्निकल इंजिनियर्सांचेर तुमच्यो गोष्टी लादच्यो न्ही. कारण टेक्निकल इंजिनियर्स जे आसात किंवा टेक्निकल तो स्टाफ जो आसा आपले सर्वतोपणा लागून तो ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह ताका तुम्ही हे दितात, अप्रुव्हल दितात आणि ऍडमिनिस्ट्रेटर अप्रुव्हल दिल्यानंतर टेंडर काढतात आणि ज्या देवाचेर एक्सपेंडिचर सँक्शनाक जेन्ना फायल करतात तेन्ना क्वेरीज करतात आणि ते रिटर्न करतात. क्लियरली सांगात आमकांय तुमच्या फाटल्यान नाचपाक वेळ ना, पण एकूच गोष्ट आसा जावपाक जाय की फायनान्स डिपार्टमेंटान रिमार्क मारून परत सकल जाता तांकां आपोवन हाडून थंयचे थंय रिझॉल्व करून द बेस्ट सर्विसेस दिवपाचो प्रयत्न करचो इतलीच मागणी करता. आणि ही 2 उतरां उलोवपाक दिल्ले बद्दल स्पीकर सर तुझे हांव आभार व्यक्त करता. देव बरें करूं. I rise to support the demands and oppose the cut motions listed in today's order. Speaker sir, demand number 21, Public Works. Speaker sir, I would like to thank Honorable Chief Minister for helping me develop infrastructure in my constituency which was pending for last so many years. Speaker sir, कितलेशेच वर्साची pending कामां माझ्या constituency जायत घडत आसा. I would also like to thank EC Uttam Palsekar for efficiently heading the department, PWD. Speaker sir, more than 100 crores, जवळजवळ 100 crore क्रॉस जुलै महिन्यात माझ्या कन्स्टिट्युएन्सीन कामां सँक्शन झालेली आसा. 15 MLD प्लांट, वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट, अप्रॉक्सिमेटली 35 crores. पंचायत मल्टीपर्पज हॉल जे आमच्या पिल्यान गांवांत येता हेजे जवळजवळ 15 crore ESRDCच्या मार्फत आणि तशेंच WRDच्या मार्फत सुद्धा 52 crores काम झालेलें आसा. सो जवळजवळ 100 crore कामां आमच्या फक्त 1 महिन्यात जुलै महिन्यात जाल्या, जेचे आमी फाउंडेशन स्टोन जो आसा हो सून आफ्टर असेंब्ली आमी घालतले. आणि ताका लागून हांव खरेंच म्हज्या सगळ्या कन्स्टिट्युएन्सीच्या वतीन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा. Speaker sir, I have proposed a new road from Chogam Road via Gautam Hotel which goes to IDC Pilen. Speaker sir, the main Chogam Road asa
आनी सगळो आयडीसीचो जो ट्रॅफिक आसा म्हाज्या इंटरनल विलेजींतल्यान वता आनी ताका लागून कितलेशेच लोकांक भितर विलेजीन त्रास जाता. आतां जेन्ना रोड वायडनिंगाचे आयले इश्यू तेन्ना सगळे लोकूय भयभीत जातले की आमचे कंपाउंडां आमची घरां वतली काय कितें. दीस हावजीस आर मोर देन 100 years ओल्ड. पूण म्हाका दिसता जर हो आमी रोड घेतलो आयडीसी पिलेनां वचपाक लागून वाया गौतम हॉटेल जो फक्त 3 किलोमीटर आसा आनी वायेबल आसा. द प्रपोजल इज ऑलरेडी मूव्ड अँड आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर की हो बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी काम करचो म्हणून. हितून एक फायदो जातलो की घरां वाचतली जावं कंपाउंड वॉल तेंचे कितें आसा वाचतलेच. ट्रॅफिक कंजेशन कमी जातलें. सेकंडली आमकां आयडीसी पिलेन आसा ह्या हितून कितल्योश्योच व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी आसा. कायनेको सारकी कंपनी, आमची फार्मास्युटिकल कंपनीज, मॅन्युफॅक्चरींग कितल्योश्योच कंपनी आसा. हे सगळे हितून आपले व्हडले ट्रॅफिक जे व्हडले ट्रक्स आसा ह्या वाटेंतल्यान व्हरपाक बरें जातलें. स्पीकर सर, रिइन्स्टेटमेंट ऑफ रोड फ्रॉम आयडीसी पिलेन टू सालिगांव सर्कल ती पायपां घातलेल्या कारणान हो एकूच स्टॅच असो आसा म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 1.5 किलोमीटर जो मातसो लोकांक भरपूर त्रास जालेले आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टर की बेगींतल्या बेगीन म्हणजे वत कितले बेगीन येता तितले बेगीन आमकां हो हॉट मिक्सिंग बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी करचो म्हणून. स्पीकर सर, प्रपोजल टू कंस्ट्रक्ट अ न्यू रोड, एक ग्रँड मोरट टू सांगोळडा फुटबॉल ग्राउंड, हेजो एस्टिमेट सुद्दां व्हडलो ना. बट इफ यू कंस्ट्रक्ट दीस रोड मेन आमचो चोगम रोड हो सगळो डिकंजेस्ट जातलो आनी हे जे स्टॅच आसा शॉर्ट डिस्टन्स आसल्या कारणान सामकें मोरड म्हणटा थंयच्यान डायरेक्ट सांगोळडा आनी चोगम रोड फुडलो घेवंक मेळटलो. सो मेजर डिकंजेस्ट ह्या रोडांतल्यान जातलें. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल म्हणजे सालिगांव जंक्शन आसा, सालिगांव सर्कल, तेजे कडेन गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल वीच इज सारकें एरा ओल्ड. आनी स्पीकर सर, हेजो ऑलरेडी एस्टिमेट जाला, इन्स्पेक्शन जाला, हेजो टेंडराक हे पेंडींग आसा. सो म्हाका दिसता बेगींतल्या बेगीन जर स्पीकर सर आमचे प्रायमरी स्कूल घेतलें जाल्यार हेजो फायदो आमच्या सालिगांवच्या सगळ्या भुरग्यांक जातलो. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 90 ड्रिंकींग वॉटर. स्पीकर सर, 15 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट हांवें आत्तां उल्लेख केलो. वर्क ऑर्डर ऑलरेडी इश्यू जाल्या. ऑलरेडी पायपलायन फ्रॉम वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट टू सालिगांव घातलेली आसा. पूण अदर सायड ऑफ द पायपलायन जी आसा म्हणजे थंयच्यान पिलेन रेस मागूस निल्ला ही घालपाची उरल्या. पावसाक लागून तो रोड खडूंक ना आमी. सो सून आफ्टर म्हाका दिसता पावस जालो काय बेगींतल्या बेगीन जर आमी पायपलायन घालपाक गेली आनी आमी एफिशियंटली आमचे जर हेंच्यांनी डिपार्टमेंटान मॉनिटर केलें जाल्यार आमचो हांव सदांच उल्लेख करतालो लिबरेशना टायमांतल्यान आमकां जो उदकाचो इश्यू आसा आमच्या नेरूल गांवांक, रेस मागूस गांवांक, पिलेन गांवांक, तो उदक ऑल्टरनेट डे जाता अजून पर्यंत. सो हें जर जालें जाल्यार म्हाका दिसता एवरी डे लोकांक 5 वरां ते 6 वरां उदक मेळटलें. आनी आय कॅनॉट थँक यू इनफ हें जर काम आमचें कंप्लीट जालें जाल्यार. आनी म्हाका खात्री आसा की विथ द लिडरशीप ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हे लीड करता सो हे बेगींतल्या बेगीन कामां आमची कंप्लीट जातली म्हणून. स्पीकर सर, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वॉटर डिपार्टमेंटान शॉर्टेज ऑफ स्टाफ भरपूर कमी आसा. सो ताका लागून म्हाका दिसता सफिशियंट स्टाफ आमकां दिवपाची गरज आसा. ताका लागून लिकेजीस पायपलायन जेन्ना ब्रेक जाता तेन्ना ह्या एका शॉर्टेजीक लागून आमकां भरपूर त्रास जाता. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 23 होम डिपार्टमेंट, एक लॉंग पेंडींग डिमांड आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 3 वाट्यान कट जाता. पार्ट ऑफ गिरी विलेज इज अंडर म्हापसा पुलीस स्टेशन. रेस मागूस नेरूल पिलेन हे पडटा आमकां हेज्या अंडर पर्वरी पुलीस स्टेशन आनी सांगोळडा सालिगांव कम्स अंडर सालिगांव पुलीस स्टेशन. सो हेका लागून स्पीकर सर आमचे म्हाका दिसता मॉनिटरींग आनी कितें हें आसा क्रायम आसा हेका मॉनिटर करपाक लागून आमकां त्रास जाता कित्याक 3 सेपरेट. आतां आफ्टर कॉन्स्टंट फॉलोअप्स आमकां ऑलरेडी एक सिंगल पुलीस स्टेशन दिलेलें आसा, नोटिफिकेशन ऑलरेडी आयिल्लें आसा. द फायल हॅज गॉन टू लॉ डिपार्टमेंट फॉर फायनल हेका लागून अप्रुवलाक लागून. सो म्हाका दिसता बेगींतल्या बेगीन जावपाची गरज आसा जे करून एक जर पुलीस स्टेशन जालें जाल्यार आमचें लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बऱ्या तरेन करपाक मेळटलें. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 26 फायर एंड इमर्जन्सी. फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसेस डिपार्टमेंट जे आसा दे आर रियली एफिशियंट. म्हणजे सगळे अग्री करताले खंय उजो लागूं जावं नॅचरल कॅलेमिटीज, स्ट्रॉम, झाडां पडूं, कितेंय आसूं एनी इमर्जन्सी दिस डिपार्टमेंट ऑलवेज कम टू युअर रेस्क्यू. तेंचे ऑफिसरूय बरें काम करता, तेंचे जे फायर पर्सनल आसा ते सुद्दां बरें काम करता. सो स्पीकर सर, तेंची एक फायर रिस्क अलाउन्स हे पेंडींग आसा. दे आर डिमांडींग दीस फ्रॉम
लॉंग टायम म्हाका दिसता खरेंच ते जे ऑफिसर आसा ऑफिशर्स तांचे आसा ते आपली लायफ आतां रिस्कान घालून आमचो जीव आमच्या लोकांचो जीव वाचयतात सो म्हाका दिसता गरज आसा ही बेगींतल्या बेगीन ही फायर रिस्क अलावन्स जो आसा पेंडींग तांचो खूब टायम व तांकां बेगींतल्या बेगीन इश्यू दिवपाचो गरज आसा रिलीज करपाचो गरज आसा सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू कायंडली लूक इन टू दीस मॅटर स्पीकर सर डिमांड नंबर 85 रुरल डेव्हलपमेंट अथॉरिटी Speaker, sir, proposal for construction of Sangolda Panchayat Ghar is already been sent to the department. Speaker, sir, already जे टेंडर प्रोसिजर उरला हेजे प्लॅनिंग पार्ट जाला एस्टिमेट पार्ट आतां बेगींतल्या बेगीन जर केलो आनी हो जर टेंडर केलो जाल्यार एक नवें पंचायत घर कित्याक एक इतले सांगोळडान धाकटे पंचायत घर आसा ते लोकांक भरपूर त्रास जाता ते सरपंच जावं तेंचो स्टाफ जावं तांकां ग्रामसभा घेवपाक सुद्दां जागो ना सो हे बेगींतल्या बेगीन जावपाची गरज आसा आनी म्हाका खात्री आसा की ह्या बेगींतल्या बेगीन सगळे RDA डिपार्टमेंट आमकां इश्यू करतले म्हणून जस्ट लास्ट 1 मिनिट स्पीकर सर 7 पे एरियाज RDA department this areas are pending from 2016 to 2018 Speaker sir I request honorable minister की हे pending त्यांचे 7th पे areas आहे बेगीतल्या बेगीन त्यांच्यानी रिलीज करचे Speaker sir demand number 43 art and culture Speaker sir सगळ्याकून important issue आणि म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक लागता तो बार्देस म्हणून Speaker sir बार्देसान आमच्या रवींद्र भवन ना म्हणजे म्हापसा येवपाचें जे आसा आनी म्हापसा इज अ सेंटर सगळो बार्देसाचो आणि रवींद्र भवन आमच्या म्हापसान येवपाची गरज आसा आनी जर हें आयलें जाल्यार म्हाका दिसता आमचे सगळे कन्स्टिट्युएन्सी सातूय कन्स्टिट्युएन्सीक ह्या रवींद्र भवनाचो फायदो जातलो आनी हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की बेगींतल्या बेगीन हे रवींद्र भवन येवपाची गरज आसा आनी जर आयलो जाल्यार आमच्या 7 कन्स्टिट्युएन्सीक बार्देस म्हणून हेजो भरपूर फायदो जातलो आनी आमी कॉन्स्टंटली म्हाका दिसता आमचे सातूय कन्स्टिट्युएन्सी फॉलोअप करता तुमी सुद्दां ऑनरेबल स्पीकर तुमी सुद्दां हे कंटिन्युअसली फॉलोअप करता हे जावपाची गरज आसा आनी हे बेगींतल्या बेगीन जावचे लास्ट एकूच स्पीकर सर डिमांड नंबर 42 स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेअर स्पीकर सर सालिगांव जी विलेज आसा ती इट हॅज जनरेटेड सो मेनी गुड फुटबॉलर्स म्हणजे नामनेचे सामके फुटबॉलर्स आमच्या सालिगांव भागान आसात आनी स्पीकर सर एकूच आमकां खंत हांव हे करता भागयता की आमच्या सालिगांव विलेजीन फुटबॉल ग्राउंड एक सुद्दां ना येदे व्हडले फुटबॉलर जावन गेले सो स्पीकर सर हांवें रिसंटली आतां एक प्रपोजल मूव केला एसएजीक की आमच्या गांवान सालिगांव गांवान एक फुटबॉल ग्राउंड जावचो म्हणून म्हाका खात्री आसा आय एम शुअर दॅट अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जो प्रपोजल आनी रिक्वेस्ट आसा हो आमच्या सालिगांवकाराक लागून हो बेगींतल्या बेगीन आमकां तुमी दितले स्पीकर सर थंय नवो डायरेक्टर डॉक्टर अजय गावडे आसा ही इज व्हेरी एफिशियंट ताणें सीओ म्हणून पयलीं जिल्ला पंचायतीन काम केल्लें आनी हांवें तेजें काम पळयलां सो म्हाका दिसता अंडर हीज लिडरशीप डॉक्टर अजय गावडे इज अ एफिशियंट ऑफिसर आनी तेजे हितून आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरच्या हितून हो बेगींतल्या बेगीन आमकां सालिगांवचो जो ग्राउंड आसा हो मेळटलो अशी आशा दवरता थँक्यू Shri Rudolph Fernandez. I stand to support the demand and oppose the cut motion. Public worksaचेर उलयतना बरे सुवातेर ऑनरेबल सीएमांक चोडान चोड दिवबारी करूं म्हणटा कित्याक आमचे मेन रोड हे पावसाच्या पयले ताणें आमकां करून दिले तशेंच कितलेच कल्वर्ट ऑलमोस्ट मोर दॅन 10 कल्वर्ट्स आमकां इम्पॉर्टंट कल्वर्ट बांदून दिले तशेंच आमकां फुटपाथी बांदून दिलेली आहा आनी चडांत चड इम्पॉर्टंट एक कल्वर्ट आमच्या बोंदीर अंडरपासा कडेन नियाजा कडेन थिंगासर इम्पॉर्टंट एक कल्वर्ट बांदपाची गरज आहा कित्याक हो कल्वर्ट ऑलरेडी थिंगा आहलो आर कल्वर्ट पुर्तुगेज टायमार सामको आहलो आनी जेन्ना तो सर्वीस रोड बांदलो तेन्ना तो आर कल्वर्ट आमचो पोंदाक गेला आनी हे जी शेतां आमची उब्या जाण्यार आहा ते शेताचें उदीक आतां थिंगा स्टॅग्नंट उरलां आनी हे तर कल्वर्ट हो बांदिना जाल्यार तें उदीक थिंगा कुसतलें आनी आमच्या गांवांत थिंगासर आमचे दुयेंसां जावंक शकता तेका चडांत चड इम्पॉर्टंट हे आमकां कल्वर्ट जावं कित्याक ते उदीक आमकां मानशेक गेलेले जाय तशेंच आमकां सगळे इंटरनल रोड हांवें घेतलेले आहा सगळे आतां मेन रोड केल्या इंटरनल रोडी घेतलेले आहा तेय हांव मागता ऑनरेबल सीएमा कडेन की ते रोड आमचे बेगीच्या बेगी हे तर जाले जाल्यार आमच्या लोकांक हे चडांत चड बऱ्याक पडटले तशेंच स्पोर्ट्साचेर उलयतना आनीक एक कल्वर्टाचेर सांगतलो म्हणल्यार जे कल्वर्ट जे बांदता आमचो केन्नाय बांदतना कितें आसता ते डॉकड बांदता क्युअरिंग करता म्हणल्यार ऑलमोस्ट 3-4 म्हयने वयता तेका लागून हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन की रेडीमेड कल्वर्ट दुसरे कडेन करून हाडून तर घातले गांवांनी जाल्यार टायम कंज्यूम जातलो आनी हें जावचो ना फास्ट काम जातलें लोकांक आमच्या त्रास जावचे ना तशेंच स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेराचेर उलयतना चिंबेल आमचो एसटी वाड्यार एक आमचो ग्रावंड आहा आमच्या चिंबेल गव्हर्मेंट एरिया
under Rule 16 Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 3 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House is extended by 3 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 3 hours. तसोच चिमला गांवांत आमच्या गव्हर्मेंटाचो एक 4 लाख जमीन आहा तितून ऑलरेडी हांवें मिनिस्टरा कडेन मागोन त्याने म्हाका एक डिमार्केट करून दिलेला ग्राउंड कित्याक आमचे टॅलंटेड भुरगे आहा शिंवपी हांव 2-3 पाट तांकां एस टी भुरग्यांक थिंगा वयर घेवन गेल्लो आहा थिंगा हांवें पळयलां तेंचें काम तेंचें आनी डिमार्केट करून दवरलेला ग्राउंड हो बेगीच्या बेगी हांव मागता सीएमा कडेन हो बेगीच्या बेगी तो करून आमकां एनओसी दिवची कित्याक तो ग्राउंड बांदून त्या भुरग्यांक आमच्यान जाता तितले बेगीन शेवपाक करूंक जाता तशेंच सांताक्रूज ग्राउंडाचे मल्टीपर्पज ग्राउंड आमी कॉम्प्लेक्स हाडलेला ग्राउंडाक तेकोन तोय आमचो GSIDCचेर हांवें गेल्लो आहा थ्रू CM तशेंच सर्वेक लागून उरलेले आमचे डिमार्केशन करपाचें सर्वे डिमार्केशन थिंगा मातशें प्रॉब्लम आसले ते सगळे डिमार्केशन करून रेडी जालेले आहा आनी हांव मागता CMा कडेन आतां तें म्हाजें काम बेगीच्या बेगी केलें जाल्यार रानिंग चड बरें जातलें तशेंच सांताक्रूज ग्राउंडाक एल्युमिनेशनाची चड गरज आहा आमचे 4 LED टावर्स आमकां आमच्या ग्राउंडाक जाय कित्याक आमच्या ग्राउंडार आमचे गांवचे यूथ दिसाक कितलेच जाण शेवता 100 भुरगीं आमचे यूथ टॅलंटेड यूथ एक ग्राउंडार शेवता आनी जाता कितें केन्नाय टुर्नामेंट जर जालें जाल्यार तांकां शेवपाक मेळना टुर्नामेंट जाता तेन्ना ताका लागून हे तो टावर घातले जाल्यार हे टुर्नामेंट जाता ते रातचे शेवंक जाता आनी आमच्या भुरग्यांक आमच्या हो ग्राउंड फ्री उरोंक जाय कित्याक आमकां जाय ते भुरगे इम्प्रूव जालेले तशें टॉयलेट फॅसिलिटी सिटींग स्टँड सगळे तितून आमी घेतलेले आहा तशेंच पब्लीक ग्रिव्हन्साचेर उलयतना प्रभुदरीचेर म्हाका डिपार्टमेंट एक हे आहा जागो आहा प्रभू डिपार्टमेंटाचो चिमला आनी थिंगासर आमची एक कॉपेलाचो एक फासाद आहा हो ओल्ड फासाद हेरिटेज जावन आसा आनी त्या फासादाचेर कितें जालां थिंगासर झाडां जालेलीं आहा आनी ही तर झाडां वाडसर आमी राबत जाल्यार तेजी मुनां भितर वयतली आनी तो केन्नाय मोडोंक शकता तेका लागून मातशें सिरियस घेवंक जाय तशेंच तेका कंपाउंड वॉल जे आहा आमचे हेरिटेज कंपाउंड ते कंपाउंडाचे ते फातोरी पडलेले आहा आनी ते फातोरी बांदपाक आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाक घेवन हें काम चडांत चड गरजेचें हें काम करपाक ऑलरेडी हांवें नोटी घातलेलो हें करपाक तशेंच म्हाका आमचे चिंबेल गणेश विसर्जन आमच्या गांवांत आमचे लोकांनी खूब त्रास काडलेले आहा फाटीं हांव ह्या हावजांनी उलयलेलो आहा थिंगा एकलो क्लेम करता पूण लीज होल्डर म्हणून खूब त्रास केले आमच्या लोकांक कांट्याची झाडां रोयलीं तांकां वचपाक पासून मेळनासलें हे सगळे आतां हायकोर्टाची ऑर्डर तेंच्या फेवरार जाल्या आनी हें बऱ्यांतलें बरें काम जावन जाल्लें आहा तसोच म्हाका ऑनरेबल WRD मिनिस्टरांनी आयजूच म्हाका आतां तेणें म्हाका सांगलां की थिंगासर चेन JCB धाडटा म्हणून ते बऱ्यांतलें बरें काम करपाक एज पर कोर्ट ऑर्डर ती मेवल्या ते भाशेन आनी ती तर JCB घालून तर बरें उस्तिले आनी तो वाट तर बरी केली आमच्या लोकांक जाल्यार हे पाट गणेश विसर्जन तेंचो बरो जावचो आनी तशीच म्हाका एक NOC दिवची कित्याक म्हाज्यान ती गणेश विसर्जन म्हाज्यान ती घेवंक जाता बांदपाक आनी ती तर बांदली न्हू जाल्यार ही खूब आदल्या लोकांची आमची जे हे आसली वीश आसली ती आमची सगळ्या लोकांची वीश ही पुरी जातली तशेंच म्हाका उलयतना आमच्या पुलिसीचेर उलोवपाचें पुलीस पेट्रोलिंग चड गरजेचें कित्याक ड्रग्साक लागून कित्याक ड्रग्स अशें कोणी ओडूं उपकारना ड्रग्स सांपडोंक जाय तशेंच रॉबरी जाता आमच्या गांवांत कॉन्स्टिट्युन्सींत 2 रॉबरी जाल्यो बायलांच्यो चेन स्नॅचिंग जाले एक 5 म्हयने फाटीं आनी एक जाली आतां फाटीं 20 दीस फाटीं म्हाका वालो दिता आमच्या गोवा पुलिसीक सगळ्याक आमच्या IGP USP SP PI सगळ्यांक आख्खे टिमीक कित्याक हे व्हडलो ग्रूप जावन आसलो हो ग्रूप आख्ख्या गोंयांत ते चेन स्नॅचिंग करताले कालागूट करताले मडगांव करताले वास्को करताले आनी हायवेक जे वाडे आहा थिंगासर ते करताले आनी हे 3 जाण सांपडून आतां पुलीस कस्टडीन आहा हांव मागता ऑनरेबल CMा कडेन ते आख्खे गँग जे ऑपरेट जाता आमच्या गोंयांत हे कशे भाशेन हे सांपडोंक जाय आनी चड गरजेचें कित्याक हे सांपडले जाल्यार सगळे दुसरे आनी ह्या फुडें व्हडले गोंयांत जावंक पावचें ना तें मातशें इम्पॉर्टंट तशेंच आमचें पुलीस स्टेशन आमच्या सांताक्रुजान आहा तें म्हाका अपग्रेड करपाचें आहा तें ऑलरेडी हांवें घाल्लेलें आहा तें मातशें बेगीच्या बेगीन करचें तशेंच आर्ट्स एंड कल्चराचेर उलयतना स्पिकर सर कित्याक जे वेटरन आमचे तियात्रीस्ट आहा सिंगर आहा मागीर तबला वाजयता मागीर थोडे वायलन वाजयता मागीर फोक डान्स करता
हिंकां कितें आसता फायनान्शियल एसिस्टंट जे तांकां मेवता हे तांकां एक 2,500 सुमार मेवता. हे 2,500 तांकां पावना. हे 2,500 एटलिस्ट तांकां ते 5,000 तरी जावंक जाय. तशेंच आमचे दुसऱ्या स्टेट कल्चरल एवॉर्ड मेळलेले तांकां कितें आहा 3,200 मेवता तेंचे ते 16,000 जावंक जाय. कित्याक आतां तूं जाणा स्पिकर सर सगळे म्हारग जालेले आहा. तूं बाजारांत गेलो जाल्यार तुका हे 3,000-4,000 5,000 कित्याकूच पावना. कित्याक एटलिस्ट तेंचे रिटायरमेंट तरी तेंचे बरे भाशेन जावं दी. आनी हे हांवें सांगलें ते प्रमाणे उणें हे तेज्या कितें आनीक चड वाडोवंक जाय. तेका एटलिस्ट हे तरी पयलें तेंचे करचें. तशेंच स्कील डेव्हलपमेंटाचेर उलयतना चड गरज आहा एवरी वॉर्डाचेर भुरग्यांक आमच्या स्कील करपाक. सगळे कार्पेंट्री जावं मेटल वर्क जावं केतून स्कील तर केले जाल्यार एटलिस्ट तेंचो फ्युचर जावंक शकता. बायलांचो पासून फ्युचर जावंक शकता. अशें करीत तूं कितें बायलांक बा कितें तांकां रांदपाक जावं कितें करपाक आनी मार्केटींग तांकां करपाक इम्पॉर्टंट. आनी मार्केटींग तुमकां करून एक डिपार्टमेंटान तर एक सेल्स डिपार्टमेंट करीत हो सेल्स डिपार्टमेंट अशें मार्केटींग करूंक जाय दुसऱ्या स्टेटींनी जावं भायल्या गांवांनी पासून अशें तर करीत तूं जाल्यार आमच्या गांवांत जॉबाचे प्रॉब्लम उणे जातले. थँक्यू स्पीकर सर. Honourable Member Sri Sankalp Mongal. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 43. First of all, I would like to thank Honorable Chief Minister for giving all the assistance and support for our Ravindra Bhavan at Baina. हे मुद्दाम सांगपाक सोदता कित्याक जो कोविडाच्या टायमाचेर जर आमचो रवींद्र भवनाचो जो एसी प्लांट आसलेलो इट वॉज नॉन फंक्शनल आनी तेज्या लागून रवींद्र भवनान आख्खी जी एक्टिविटीज जाता ती खंय तरी ठप जाल्लेली. बट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या सपोर्टान मिनिस्टराच्या सपोर्टान आयज आमचो एसी प्लांट आसा तो फूल रिफंक्शन जावपाक लागलेलो आसा आनी आयज तो आपल्या फूल कॅपेसिटीचेर काम करता. आनी आयज आमचे रवींद्र भवन जे आयज थंयसर खुबशीं नाटकां जावं तियात्र जावं ड्रामा जावं म्युजीक शो डान्स शो कॉन्सेप्ट स्कूल गॅदरींग असे खूब अनेक प्रोग्राम जावपाक लागलेले आसा इन्क्लुडींग नॅशनल पावर लिफ्टिंग चॅम्पियनशीप सुद्दां जाल्लेली आसा. आयज अशें जेन्ना हे आमचे रवींद्र भवन बायणाचें जें काम करता आनी तेज्या लागून ती फूल कॅपेसिटीचेर म्हणल्यार एवरी डे थंयसर बुकींग आसता आनी तेज्या लागून खरेंच आमचो थंयसर चेअरमॅन आसा बाब जयंत जाधव वायस चेअरमॅन आसा धर्मेंद्र प्रभुदेसाय सगळे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स थंयसर आसा ते बरें काम करपाक लागलेले आसा. स्पीकर सर तेच प्रमाणे एक रिक्वेस्ट आसा कित्याक थंयसर जे रवींद्र भवनान आमकां अर्जंटली जे आमकां गरज आसा स्टाफाची ते 2 LDC आसा एक स्टोर क्लर्क आसा 4 MTS आसा 2 लायट ऑपरेटर्स आसा 4 स्टेज एसिस्टंट आसा आनी 2 साउंड ऑपरेटर. कित्याक लागून हे फूल जे बुकींग जाल्या कारणान कंटिन्युअसली रवींद्र भवन इतले बिजी उरल्या कारणान थंयसर स्टाफाची शॉर्टेज जाल्लेली आसा आनी थंयसर लोकांक इनकन्विनियन्स फेस जावपाक लागता. सो जे पर्यंत आमकां स्टाफ मेळना ते पर्यंत एटलिस्ट फॉर टायमींग ऑन डेली बेसिसाचेर तरी एटलिस्ट आमकां सद्या स्टाफ दिवचो म्हणून हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन चीफ मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता की हे जावचें म्हणून. त्याच प्रमाणे जो रवींद्र भवन आमचे जे प्रमाणे काम करता आयज खंय तरी म्हाका दिसता आमच्या रवींद्र भवन बायना कित्याक तेंच्या परफॉर्मन्साक लागून जे थंयसर बरें काम चल्लां कित्याक एडिशनल तांकां ग्रांट दिवचें म्हणून जे पयलीं दितालेत बट एडिशनल ग्रांट हे फावटी तांकां अलॉट करचें म्हणून एक डिमांड आसा. त्याच प्रमाणे रवींद्र भवनाचे जे आतां मातशी ती पेंटिंगाची गरज आसा रिपेर ऑफ हे आसा रुफींग आसा हे गरज आसा सो ती ऑलरेडी फायल आमी पुट अप केल्ली आसा PWD कडे ती हांव मागता की बेगीनच्या बेगीन ती क्लियर जावन तेचे पेंटींग आनी रिपेर्स ऑफ रुफाचे जावचे म्हणून. आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर जो आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आसा कित्याक ऑलरेडी आमची मुर्मगांव तालुक्याक एक गव्हर्मेंट लायब्ररी सँक्शन जाल्लेली आसा आनी तेजे ऑलरेडी इन्स्पेक्शनूय जाल्लेलें आसा. इट इज फूल फ्लेज लायब्ररी कित्याक हे आख्खे मुर्मगांव तालुक्याक सर्व करतली कित्याक खुबशे स्टुडंट्स आसा ते खूब हार्डशीप फेस करता कित्याक थंयसर आमकां लायब्ररी नासल्या कारणान. सो हांव मागता की लायब्ररी जी आसा ती इन्स्पेक्शन जाल्ल्या कारणान अजून पर्यंत तेजे जे काम प्रोसेस आसा इट इज गोईंग ऑन व्हेरी स्लो स्पेस which is now pending with PWD building division. So हांव मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन ही बेगीनच्या बेगीन एक्सपायटेड करून हे काम बेगीनच्या बेगीन आमकां थंयसर लायब्ररी जावची म्हणून. स्पीकर सर स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 85 रुरल डेव्हलपमेंट हेजेर स्पीकर सर हो एक इम्पॉर्टंट इश्यू आसा. हांव मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन हेजेर लक्ष घालचें कित्याक देर आर अराउंड 202 स्टाफ comparing of program officer, accountant, assistant engineer,
Rozgar Sayak recruitment under Manrega program of DRDA on contract basis since 2008. This staff has been demanding regularization of their service as they have been working for more than 15 years and some of them have even crossed the age of 45. हे जे लोक आसा ते एक्चुअली ग्रॅज्युएट आसा पोस्ट ग्रॅज्युएट आसा आणि तांकां हेच जे कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर असल्या कारणान तांकां कसलोच बेनिफीट मेळना थंयसर ना तांकां DA मेळना TA मेळना NSPA मेळना लीव एज पर द 6th or 7th पे कमिशनाचेर तांकां ही कसलीच फॅसिलिटी मेळना. द स्टाफ आर नॉट ओनली परफॉर्मिंग द फंक्शन ड्युटीज entrusted to them under DRDA under Manrega scheme, but also have to perform various type of duties which have been directed by village panchayat, mamledar offices, BDO, collector and various line department. Though a marginal increase in their salary is done 2 years back, it is the demand of this staff to regularize their service or absorb them under RDA, as DRDA is no more an agency but has converted into Department of Rural Development. Speaker sir, speaking on demand number 11, हा मुद्दाम सांगपाक सुद्धा जे आमचे एक्साइज स्टाफ आसा, there is a need to introduce and provide some kind of arm badge. ते जे एक्साइज स्टाफ आसा पळय तांकां आर्म बॅच करपाक लागून कित्याक जेन्ना ह्या डिपार्टमेंटाचे आमचे स्टाफ एक्साइज स्टाफ जेन्ना खंयसरूय वयता जाल्यार तांकां वळखपाक खूब डिफिकल्टी जाता. म्हणजे तांकां डिफरन्शिएट वेदर दे आर सिक्युरिटी गार्ड काय म्युनिसिपल इन्स्पेक्टर जर तांकां एक आर्म बॅच दिलो जाल्यार विथ लोगो ऑफ एक्साइज स्टाफ एक्साइज डिपार्टमेंट जाल्यार तांकां रिकॉग्नायज करपाक इजी पडटलें आणि आर्म बॅच आसना कारणान तांकां खंय तरी अनेबल ऑल द स्टाफ टू वर्क विथ प्रायड. तांकां खंय तरी आपल्याकूय एक मोठेपण दिसतलें की बाबा आमकां हे पोजिशन जशें की आमचे गोवा पुलिसान जे आमचे आर्म बॅच दिल्लो आसा तसो हांकां सेक्युरिटी वाल्यांकूय आमचे एक्साइज सेक्युरिटी वाले आसा तांकां दिवचे म्हणून. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 21 PWD with reference to roads. Speaker sir, I would like to thank Honorable Chief Minister, who is also the Minister for PWD, for hot mixing almost all the roads of Mormugao constituency. आयज एक खरीत म्हाका एक आनंदाची गोष्ट आसा की आमच्या मोर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन ज्या हिसपान म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर PWDन हेल्प केलेलो आसा, आयज आमचे आख्खे मोर्मुगांवचे रोड हॉट मिक्स जाल्ले आसा. एक सुद्दां रस्तो असो उरना. इवन हायवेज जाला ती जाला प्लस इंटरनल रोड्स आसा ते सुद्दां आमचे सगळे हॉट मिक्स जाल्लेले आसा. एक सुद्दां आमच्या चॅलेंज करता कोणाक आमच्या मोर्मुगांवान एक सुद्दां असो रस्तो आसपाना जो इन बॅड कंडिशन आसा. एकूच जो बायना बिचाचेर उरला तोवूय सुद्दां टेंडर जाल्लो आसा जस्ट बिकॉज ऑफ मनसून तो उरलेलो आसा. विदीन नेक्स्ट मंथ म्हाका दिसता बाय सप्टेंबर तोवूय कंप्लीट जातलो. स्पीकर सर, त्याच प्रमाणे जो आमचो सडा जंक्शन टू आमचो हर्बर जो रोड वायंडनिंग जावपाचो आसलेलो आनी त्या रोड वायंडिंगाक लागून अराउंड 500 झाडां जी असलेली ती आमकां मारची पडपाची आणि ताका फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सगळ्यांनी क्लियरन्स दिल्लेले झाडां मारची म्हणून. कित्याक तो इट वॉज अ नीड ऑफ दी आर. कित्याक आतां आमचो क्रूज टर्मिनल येता तेच्या लागून तो रोड वायंडिंग जावपाचो आसलेलो. बट जेन्ना हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन जो PWD मिनिस्टर ताका रिक्वेस्ट केले तो स्वता येवन ते इन्स्पेक्शन केले आणि जेन्ना ताणें पळयलें जाल्यार तो रिक्वेस्ट म्हाजो ताणें आयकून आयज तो रोड नॅरो केल्लो आसा आणि जी झाडां 500 झाडां मारपाची आसलेली ती आतां फक्त 38 झाडां थंयसरली कट जाता. सो हो एनवायरमेंटाक लागून खूब खूब एक उत्तम फायदो जावपाचो आसलो. तेच्या लागून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक हांव खरंच मना काळजांतून धन्यवाद म्हणटा. त्याच प्रमाणे जी नॅशनल हायवे जो आमचो फ्लायओव्हर जाल्लो आसा लूप 2 हेच्या लागून जे कंजेशन जाताले आमच्या वास्को सिटी आमच्या मोर्मुगांव जे डस्ट पोल्युशन जाताले आणि एक्सिडंट जाताले हे सगळे आमकां खंयसून तरी हेजो रिलॅक्सेशन मेळ्ळो आसा. कित्याक हो फ्लायओव्हर जाल्या कारणान लूप 2 फ्रॉम रवींद्र भवन टू गेट नंबर 9 हेच्या लागून हांव खूब खूब आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर PWDचे धन्यवाद म्हणटा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 90 डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकिंग वॉटर हो एक महत्वाचो. कित्याक एक जे मनशाक विजन आसून जे ड्रिंकिंग वॉटर पयलीं आमचे PWDच्या अंडर येताले हो एक सेपरेट डिपार्टमेंट केलो सर, डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकिंग वॉटर म्हणून. आणि हो जो विजन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान धरून सेपरेट इतलेच लागून केल्लेले आसा कित्याक सगळ्यांक उदक म्हणटा ते टायमाचेर मेळचे बरे भाशेन मेळचे हेज्या लागून ताणें हो डिपार्टमेंट सेपरेट केल्लो आसा. आय वूड ऑल्सो लायक टू थँक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कित्याक आमच्या सड्याचेर आमकां ट्वीन 800 क्युबिक मेट्रीक ग्रावंड वॉटर रिजर्वेशन आमकां दिल्लेलें आसा. तेजे ऑलरेडी आमी फावंडेशन घातलेलें आसा. सो हे आतां सड्याचेर जे आमकां उदक फक्त 1 ते 2 वर मेळटाले ते आतां ही टँकी जाल्या उपरांत म्हाका दिसता खंय तरी आमकां एक खंय तरी समाधान मेळटलें. कित्याक 6 वरां तरी आमकां उदक मेळटलें म्हणून. कित्याक सड्याचेर बोगद्यार जेटीचेर हो आमकां फक्त उदक आसा ते 1 ते 2 वरांच मेळटा आनी हो उदकाचो एक व्हडलो इश्यू आसा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन. बट आयज म्हाका दिसता ह्यो टँकी जाल्या उपरांत तेच्या लागून ऑनरेबल
चीफ मिनिस्टराचे हांव खूब खूब धन्यवाद म्हणटा कित्याक आमकां हे 2 टँकी बांदपाक दिल्लेले आसा म्हणून देर इज अ लॉट ऑफ अदर इश्यू फेस्ड बाय द पीपल ऑफ मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी फॉर ऑब्टेनिंग न्यू वॉटर कनेक्शन. ही वॉटर कनेक्शन जी न्यू घेता पळय ती खरेंच हांव तुमकां सांगता ऑनरेबल स्पीकर कित्याक जे फॉर्मेलिटी ते करता इतले डॉक्युमेंट मागता इन्क्लुडींग ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट आणि हे सगळी फॉर्मेलिटी केल्या उपरांत सुद्धा जसे हाऊस टॅक्स रिसिप्ट दिला एनओसी दिल्या उपरांत फ्रॉम द म्युनिसिपल काउन्सिल अँड फ्रॉम द हेल्थ तरी पासून ही पेंडिंग दवरता. सो आय रिक्वेस्ट द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर टू काइंडली लुक इन टू दिस मॅटर अँड डायरेक्ट द कन्सर्न इंजिनियर टू रिलीज द न्यू वॉटर कनेक्शन टू द निडी बेगीनच्या बेगीन ही जावची म्हणून हे हांव मागता. स्पीकर सर खूब म्हाजे ईश्वर साहेब कितले 12 पेजीचे डिमांड भरून हाडलेले हे कितले आसा बट टायमाचो हे आसा कारणान हांव म्हाजे बाकीचे डिमांड आसा ते हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन हँड ओवर करता आनी म्हाजे हांगा उलयल्ल्या कारणान म्हाका तुमकां धन्यवाद म्हणटा. थँक्यू. Honorable Member Shri Ullas Tuenkar. स्पीकर सर डिमांडाक सपोर्ट करून कट मोशनाक ओपोज करता. डिमांड नंबर 17 पोलीस. स्पीकर आमचे पोलीस डिपार्टमेंट बरें काम करता. चड करून आमकां साउथ SP DYSP सिद्धांत शिरोडकर तशेंच आमकां 2 पोलीस स्टेशन लागता मडगांव पोलीस स्टेशन आनी मायना कुर्जुरी पोलीस स्टेशन. सो आमकां आमचे एक रुमडामोळ दवर्ली हांगा आउटपोस्ट आसा आनी ह्या आउटपोस्टाचेर 2च कॉन्स्टेबल आहा आनी जे लोक कंप्लेंट दिवपा येता तांकां ते 2च असल्या कारणान तांकां नायटी ड्युटी बी आसता आनी थंय लेडीसय कॉन्स्टेबल ना. सो असलेशे परतून तांकां मायना कुर्जुरी पोलीस स्टेशनार वयचें पडटा. अशें आउटपोस्टाचेर ते त्यांची स्ट्रेंथ आहा ती वाडोवपाची गरज आसा. लेडीज पोलीस गस्तेक घालपाची गरज आसा. स्पीकर आमी पळयता की टेनंट व्हेरिफिकेशन हे जावपाक जाय 100% आनी हे व्हेरिफिकेशन जाल्या नंतर तेजे एक इन्फॉर्मेशन आहा ते लोकल बॉडीसा कडेन बी आसपाक जाय कारण ते खूब गरजेचे आसा. कारण केन्ना एक क्रायम घडलो जाल्यार पंचायतीकूय कांयच खबर आसना तेजी ती एक इन्फॉर्मेशन पंचायतीकूय आसपाची खूब गरज आसा. आमकां खुबशे अशे वेळाचेर ह्या दिसांनी श्रावण म्हयन्यान प्रत्येक मंदिरान लोक येता गर्दी आसता ट्रॅफिक जॅम जाता लोक खंय गाडयो पार्क करता आनी तेन्ना आमी ट्रॅफिक पुलिसेक जेन्ना आमी सांगता की आमकां एक ट्रॅफिक पुलीस तुमी धाडचो म्हणून जाल्यार तांकां सदांच आन्सर आसता की आमकां स्टाफ कमी आहा म्हणून. मागता की हे ट्रॅफिक पुलीस स्ट्रेंथ सुद्दां वाडोवपाची गरज आसा. आमचे पिंक फोर्स वुमन सेल हे बरें काम करता लोकांची बरी सेवा करता. आमी पळयता की आमच्या मायना कुर्तरी पोलीस स्टेशन हे नवे बांदपाचे आसा आनी हे जाता तितले बेगीन जावपाक जाय कारण टेंडर जाल्ले कडेन आसा. स्पीकर सर तुमकांय ते कुर्तरी मतदारसंघान लागता ते तुमी हेजेर मातशे तुमी तो हेजेर मातशें चड लक्ष दिवन जाता तितले बेगीन हे काम जावपाची खूब गरज आसा. तशेंच हे आमी पळयता की नाक्यांचे रातचे 12, 12:30, 1 खुबशे भुरगे अशे गँग करून उबे आसता. कित्याक आसता रातचे त्या खातीर तांकां पेट्रोलिंग जावपाक जाय नाकाबंदी जावपाक बाबा तूं रातचो 12, 12:30 खंय आसलेलो हेची चवकशी जाल्यार खुबशे अशे जाग्यांचे रातचे काळोखान अशे भुरगे उबे आसता ते कित्याक खातीर उबे आसता हेजी पुलिशेन मातशी खूब चवकशी करपाची गरज आसा. स्पीकर आमी पळयता आमचे PWD डिमांड नंबर 21 PWDचे काम खुबशे बरे आमच्या मतदारसंघात जाले. आमचे खुबशे रोड्स हॉटमिक्स जाल्या. आयज आमी पळयता की आमचे फुडले इलेक्शन इयर आसा आनी आमची खुबशे आमची कामां इस्टिमेट आमी जाल्ले कडेन आसा. हे खंय तरी फायनान्शियल एप्रुवल आनी एक्सपेंडिचर सँक्शन हे मातशें बेगीन जालें जाल्यार आमकां ते खुबशीं कामां आमची जाता तितली बेगीन जावपाक आमचे प्रयत्न जातलो. कारण बारीक भाशेन केन्ना केन्ना क्वेरी काडून ती फायल जर रिटर्न येयली जाल्यार परतून सगळो प्रोसेस करून ती परतून व्हरता आमचे आनी 6 म्हयने वयता. ह्या खातीर ही कामां मातशी जाता तितली बेगीन आमचे फुडल्या 1 वर्सा भितर ही जे आमचे इलेक्शन आसा तेच्या पयलीं जे कामां जाल्यार खुबशे बरें पडटलीं. स्पीकर आमी पळयता की खुबशे अशे ओल्ड जे 50 वर्सां 60 वर्सां पयलींचे जे कल्वड आसा हे खंय तरी रिपेर जावपाक जाय आनी ते केन्ना केन्ना आमी पळयता की तेच्या सायडीक नवो कल्वड बांदता पूण तो ओल्ड तसोच उरता आनी तो मागीर जेन्ना हेवी रेन येता पावस येता तेन्ना ते ओल्ड कल्वड आसता तितून तो डॅमेज जाल्ले कडेन आसता. तितून झाडां प्लास्टीक बी भरोन तितून उदक फ्लो जावपाक खूब प्रॉब्लेम जाता. तेन्ना ते जर नवीन ब्रीज बांदलो कल्वड बांदलो जाल्यार ते डॅमोलिश जावपाची गरज आसा. बिकॉज आमी पळयता की खुबशे वेळाचेर कॉन्ट्रॅक्टर काम घेता पूण थोडे कॉन्ट्रॅक्टर बरी काम करता टायमार कंप्लीट करता पूण थोडे कॉन्ट्रॅक्टर अशी कामां घेता आनी डिले करता आनी त्या खातीर आमकां इतलें टेन्शन येता की ते
वाड्याचे लोक हे काम केन्ना सुरू करतले अशें आमकां विचारता आनी आमी जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टराक कॉन्टॅक्ट करता आनी आपूण करता सुरू करता ह्या खातीर हेंचेर सुद्दां कांय तरी बंधन आसपा जाय हेंचेर एक्शन घेवपाची गरज आसा आमची एक गणेश विसर्जन मांडप हांगा आमचे एक फायल आसा जी बरीचशी कॅरी काडल्या कारणान ही परत येयल्ले कडेन आसा मागता PWD इंजिनियरा कडेन की आमकां खूब गरजेचें आहा की येणारा एक 20-30 दिसा भितर चवथ येयल्ली कडेन आसा आनी तेच्या पयलीं हें काम जावपाची खूब गरज आसा डिमांड नंबर 26 फायर एंड एमर्जन्सी उलयतना फायर डिपार्टमेंटाचे टीम बरी काम करता आनी चड करून रेनी सिजनान जेन्ना व्हडलो पावस येता वारें येता आनी झाडां पडटा आनी त्या वेळाचेर ते येवन ती कामां करता आनी जाता कित्याक ती झाडां फक्त रस्त्या वयली ते कट करता आनी तशीच सायडीक दवरता पूण ती सायडीक दवरलेली झाडां लाकडां ही तशीच उरता पंचायत म्हणटा आमचे कडेन फंड्स ना तेन्ना ही खंय तरी आमची फायर एंड एमर्जन्सी हांच्यांनीच खंय तरी ते लिफ्ट करपा खातीर तेंच्यांनी प्रयत्न करपाक जाय खूब दीस तशीच झाडां ती रस्त्याचेर मोडलेली आनी अशे झाडांची व्हडले व्हडले झाडां ती थंय उरलेली आसता स्पीकर सर डिमांड नंबर 42 स्पोर्ट्साचेर उलयतना आमच्या मतदारसंघात खुबशे अशे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान ग्रावंड जाल्या पूण एक आमच्या वाड्यात ग्रावंड एक दवल्ली ग्रावंड आहा झरीवाडा आनी हो ग्रावंड जाला पूण तो ग्रावंड मेंटेन करपाक पंचायत शकना आनी त्या खातीर त्या ग्रावंडाचेर ज्यो गेटी बिटी आहा त्यो चोरयेक सुद्दां गेल्ले कडेन आसा आनी तो आज ग्रावंड इतले 5-6 करोडाचो बांदून त्या ग्रावंडाचेर आज परिस्थिती खूब बिकट जाल्ली कडेन आहा तेन्ना ग्रावंडांचे जेन्ना डिपार्टमेंट बांदता तेन्ना मेंटेनन्स सुद्दां कोणी तरी करचे ही वेवस्था करपाची गरज आसा स्पीकर साहेब आमी डिमांड नंबर 85 RDA उलयतना RDAचेर उलयतना सेल्फ हेल्प ग्रुपा खातीर RDAन खुबशे बरें काम करता आमच्या महिलांक आपल्या पांयाचेर उबो रावपा खातीर प्रयत्न करता पूण स्पीकर सर आमी पळयता की CRP कम्युनिटी रिसोर्स पर्सन म्हणून एक महिला आसता ती हे सेल्फ हेल्प ग्रुप करपा खातीर भोंवता गांवांनी भोंवता वाड्यांचेर भोंवता आनी ती हे सेल्फ हेल्प ग्रुप करपा खातीर काम करता पूण तांकां पर डे 500 पेमेंट आसता आनी तांकां फक्त 15 दिसूच काम करता जी महिला ही CRP म्हणून काम करता तिका 15 दिसूच पेमेंट आसता आनी 15 दीस तिका ऑफ आसता आनी तेंचो 500 रुपया पेमेंट म्हणल्यार जवळ 7,500 रुपया जाता आनी तेंचो म्हयनोभर तांकां काम आसना तेन्ना तांकां फूल म्हयनो तांकां काम दिवचें आनी तेंचो जो हे जे दिसाक 500 रुपया ते तेंचे वाडोवन एटलिस्ट तांकां 700-800 रुपया तरी करपाची गरज आसा स्पीकर सर आनी त्याच प्रमाणे सेल्फ हेल्प ग्रुप ते आपले प्रोडक्शन तयार करता पूण तांकां खंय मार्केट आसना तांकां खंय तरी एक तालुका वायज एक मिनी मार्केट तांकां बांदून दिवपाक जाय जेणे करून ती महिला आपल्या पांयाचेर उबी रावपाक शकता तेंच्यांनी जे प्रोडक्ट्स केल्या ते तांकां विकपाक एक खंय तरी जागो मेळटलो अशे तरेची वेवस्था ही जावपाक जाय ह्या खातीर मागता की स्पीकर सर हे सगल्यो गोश्टी खुबश्यो आमच्यो कामां जाल्ली कडेन आसा डिमांडाचेर चड उलयना तरी आसतना स्पीकर सर तुमी आमकां थोडो वेळ उलोवपाक दिल्या बद्दल तुमकां थँक्यू म्हणटा Honourable Member Sri Anthony Mas. स्पीकर सर डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा स्पीकर सर पयले सर हांव CM सराक तशेंच आमचे PC पासेकर सराक हांव कार्डांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमचे कोट्टाली कॉन्स्टिट्युन्सीन जी जायती आमची जावं PWD वॉटर डिपार्टमेंटान जायती कामां जाल्लीं आसात आनीक मेन म्हणल्यार ते कोट्टाली जे वेलेकांनी चॅपल आसा नॅशनल हायवे हांगासर कितलीं वर्सां जे आमचे मिडिया हायलायट करताले जावं आमचे वेलेकांनी चॅपलाक उदक वयतालें जेन्ना आमकां ड्रेनेज जाल्ली जेन्ना आमकां ती रिटर्निंग ड्रेनेज मारलेली आसा तशेंच कालवट बॉक्सूय आमकां दिल्ले आसा ताका लागून हांव ताका कालदान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच स्पीकर सर लास्ट इयर कोर्ताली वास्को जंक्शन हांगासर लँडस्लायड जाल्लें तुका खबर आसा 2-3 मोटरसायकल आमचे त्यो लँडस्लायड जावन आमच्या मळान मातयेन ते पुरयल्ल्यो आनी आतां हालींच आमी ते आमच्या PWDन ते स्टेप्स केल्ले आसा तुमी ते पयलां आसतलें हांव ताका लागून थँक्यू म्हणटा तशेंच हालींच हे आमचे नावतान जे वोडान टॉयटा सकयल थिंगा टँक आसा आनी थिंगा लँडस्लायड जायत आसा तशेंच हांगासर आमचे वास्को जंक्शनार जंय लँडस्लायड जाल्लें थंय ह्यो हालींच दिसांनी म्हाका आमचो टेंडर जाल्लो आसा हांव कालदान देव बरें म्हणटा कित्याक हो टेंडर हिल सायड स्लोप स्टेबलायझेशन विथ गॅबियन फेसियर रेनफोर्स सॉयल रिटर्निंग वॉल हांगासर येवपाचें आसा अबावट 10 crores हें काम जावन आसा हांव कालदान आमच्या CM
हांव पार्सेकर सराक तशेंच हांव आमचे नितीन गडकरी सराकूय हांव काल जाता देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हो नॅशनल हायवेचें हें काम जावन आसा. तशेंच स्पीकर सर आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावं केलोसी जावं कोर्ताली जावं वेलसांव जावं कासावली ऑलरेडी फंड मिक्स टेंडर जाल्लो आसा आनी हांव मागता आमचे सांकवाडे प्रोसेस चालू आसा. हांव जाता तितले बेगीन आमचे सरान होय आमचो टेंडर करचो कित्याक पावसान आमकां तें काम स्टार्ट करपाक जाय. स्पीकर सर तशेंच आमचे एक ज्वारीनगर एक भरपूर आमकां एवरी इयर आमकां हो प्रॉब्लम जाता कित्याक हांगा उपासनगर टू MS कॉलेज हो एवरी इयर हो आमी मागता आमचे जाता तितले बेगीन हो प्रॉब्लम आमचो सॉल्व करपाक. तशेंच स्पीकर सर सांकवाडे सावंतफोंड हे हांगासर एक आमकां उपकार लागून प्रॉब्लम जाता जेन्ना कालवड बॉक्स हांगासर जाय हांव मागता जाता तितले बेगीन हांगासर कित्याक उदक येता तेन्ना रस्त्यार उदक लोकांक भरपूर प्रॉब्लम जाता. हांव मागता कालवड बॉक्स हांव ऑलरेडी प्रोसेस केलो आसा. हांव मागता आमच्या सेवा लागीं जाता तितले बेगीन हो कालवड बॉक्स आमकां मारून दिवचो म्हणून. स्पीकर सर आमी कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे कोर्ताली कॉमदा टेनंट एसोसिएशन आसा आनी आमची कितलीशी आतां 245 आमचे टेनंट आसा आनी नॅशनल हायवे कोर्ताली कितली 2-3 वर्सां जालीं सर आमी शेतां रोवपाक मातशी फाटीं पडलेली आसा कारण हांगासर आमचे जी आमकां कालवड बॉक्स जाय ती आमकां बॉक्स लावन आमी ऑलरेडी प्रोसेस घातलेलो आसा. हांव मागता जाता तितले बेगीन कालवड बॉक्स घालून आमकां जे आमचे शेतकारांक जाता तितले बेगीन आमकां शेतां रोवपाक दिवचें म्हणून हांव मागणी करता. तशेंच जी पायपां आसा ती पायपां बरोबर उदक फ्लो जायना ताका लागून आमकां प्रॉब्लम जाता ताका लागून आमकां हे कालवड बॉक्स आमकां जाय सर. तशेंच स्पीकर सर हांव रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगीन आमचे टॉयटा टू महाराजा हॉटेल हांगासर ट्राफीक भरपूर जाम जाता जाता तितले बेगीन फ्लायओवर हांव घालचो म्हणून हांव मागता. स्पीकर सर डिमांड नंबर 42 स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेअर. स्पीकर सर आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2 ग्राउंड आसा एक कासावली ग्राउंड आसा आनी एक वेलसांव ग्राउंड आसा. हांव मागता हे दोनूय ग्राउंड हांव जाणा कासावली आमकां हांव पयलीं सद्या आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर हांव काल जाणता देव बरें करूं म्हणटा कित्याक जेन्ना आमची कोर्ताली विलेजीस स्पोर्ट्स क्लब हो आमचो आमकां तेणी ग्राउंड प्रॅक्टिसेक दिल्लो आसा कासावली आनी ताका मेंटेनन्स भरपूर आसा आनी ते मेंटेनन्स एक एक फावटी आमकां क्लबाय करचें पडटा. हांव मागता स्पोर्ट्स मिनिस्टरा लागीं जाता तितले बेगीन हो ग्राउंड आमकां मेंटेन करून तसोच वेलसांव जो ग्राउंड आसा तेचें मेंटेनन्सूय ना मॅन पावर ना जाता तितले बेगीन होय आमचो ग्राउंड रिपेर करचो म्हणून हांव मागता. तशेंच स्पीकर सर जेन्ना आमचे स्पोर्ट्सान आमचे गोवा लेवलचेर जायते आमचे क्लब आसात हांव मागता आमच्या गोवोरमेंटा लागीं जाता तितले बेगीन जे आमचे जे क्लब आसा ताका फायनान्शियली हेल्प करपाक जाय कित्याक आमचे जे यूथ फुडें वयतलो जाल्यार आमकां चड गरज आसा. आनी स्पीकर सर सद्याक आमचे कोर्ताली विलेजीस सोशल वेलफेअर असोसिएशन जे आमचे क्लब आसा हो जो क्लब आसा जो अबाउट 125 आमचे भुरगे आसा 125 सुमार आमचे यूथ भुरगे आसा जावं आमचे 3-4 गेमी आसा अंडर 14 हेवता अंडर 16 हेवता अंडर 20 हेवता आनी प्रोफेशनल लीग एक आमची गेम आसा. हांव मागता आमचे जे लोकल जे आमचे विलेज क्लब जे आसा जे आमच्या लोकलांक हेल्प करपाक आमचे गोवोरमेंटान जर आमच्या भुरग्यांक हेल्प केलो आनी आमकां जायते फायनान्शियली प्रॉब्लम जाता आमी जाणा आमकां कशें हँडल करचें पडटा आमकां कशें प्लेयरांक फायनान्शियली हेल्प करपाक जाय तेन्ना आमकां हांव मागता गोवोरमेंटा लागीं जाता तितले बेगीन आमचे जे युथांक वयर फुटबॉलान वयर येतलो जाल्यार हे लोकल वो विलेज क्लबाक हे हेल्प करचो म्हणून हांव मागता. तशेंच हांव स्पीकर सर JFAचेर उलयता तेन्ना हांव जाणा की जो फंड आसा ताका जाता तितले बेगीन तो रिलीज करचो हेंवूय हांव मागता. स्पीकर सर डिमांड नंबर 61 RDA. स्पीकर सर आमचे कोर्तालीन जेन्ना क्रिटोरियम जो आमचो वळान हो क्रिटोरियम आसा जायते वर्सां आमचो क्रिटोरियम जावंक ना आनी ऑलरेडी आमचो टेंडर बी जाल्लो आसा फकत आमचो फायनान्शियली प्रॉब्लमा लागून हो उरलेलो आसा कित्याक आमचे कोर्तालीन जो आमचो हिंदू भाव आसा ते आमची जोडी घेवन आमकां मारगांव वचचें पडटा. हांव मागता जाता तितले बेगीन हो आमचो क्रिटोरियमा आमचो एप्रुवल आमचो फायनान्शियल एप्रुवल दिवचो म्हणून. स्पीकर सर
demand number 43, art and culture. Speaker sir, हांव पयलीं सगळ्यार CM सराचे गोविंद गावडे सराक काल जाता देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमचे तुका 2 दिस आमचे चीफ गेस्ट आहलो आमचे कोर्ताली 3 दीस आमी कार्निवाल केलो सर ह्यो असो टायम दिवं कित्याक आमी इंडिपेंडंट आमकांय तरी इल्लें उलोवपाक दिवपाक जाय सपोर्ट केला पूण आमकांय इल्लो उलोवपाक जाय इंडिपेंडंट आमकांय उलोवपाक दिवपाक जाय न्हू स्पीकर सर आमी कोर्ताली फर्स्ट टायम आमी कार्निवाल भरून हाडलो 3 दीस आमी हो प्रोग्राम केलो फर्स्ट डे आमी कार्निवाल प्ले केल्यो सेकंड डे आमी कल्चरल प्रोग्राम केलो आनी आमी थर्ड डे हो ग्रँड सारको आमचो कार्निवाल फ्लोट हो आमचो जालो कित्याक फर्स्ट टायम केलो तेन्ना आमचो लोक भरपूर जालो तुमी पयलो आसतलें मिडियाचेरूय पयलो आसतलें जेन्ना आमी फायनान्शियली हेल्प मागलो जावं आमचे काला कोर्ताली काला केंद्र आनी कोर्ताली विलेजीस स्पोर्ट्स क्लबान जेन्ना आमी ग्रांट्स मागले तेन्ना आमकां सारको कमी दिलो तरी आसतना आमकां हांव मागता हो ग्रांट आनीक वाडयचो एटलिस्ट 15 lakhs तर करचो हें म्हजें मागणें आसा तशेंच स्पीकर सर थिएटर अकाडेमी गोवा हे बरें काम करता आनीक हाच्यांनी जायते प्रोग्राम केल्ले आसा बरे बरे गांवांनी ताणें प्रोग्राम करून दाखयल्ले आसा तशेंच ताणें थिएटर फ्री दिल्ले आसा तशें कार्निवाल खेळ फ्री दिल्ले आसा तशेंच वन एक्ट प्ले कॉम्पिटिशनूय ताणें केल्लें आसा तशें स्कूल थिएटर कॉम्पिटिशन हेवूय ताणें केल्लें आसा हांव मागता हांव ताका तितलो फंड ना तुमी जाता तितलो ताका फंड ऑर एटलिस्ट 1.5 crore ताका दिवचो अशें म्हजें मागणें आसा स्पीकर सर आनी हांव मागता आमचे जे जो फंड दिता तो एक विलेजीन तर एक पंचायतान तुमी तो वन एक्ट प्ले दिवचे म्हण हांव म्हजी मागणी आसा स्पीकर सर पुलीस डिमांड नंबर 17 स्पीकर सर आयज हांवें 0 hour हांवें क्वेश्चन घातलेलो तेन्ना आमचे पुलीस स्टेशन जे वेर्ना पुलीस स्टेशन आसा आनी हांगासर आमकां शॉर्टेज आमकां पुलीस आसा 110 एक्चुअली ताजो हें आसा पुलीस आसा आनी पूण आमकां फकत टोटल 70 प्रेझेंट जो ते स्टाफ आसा पूण 40 आमकां शॉर्टेज आसा हांव मागता जाता तितले बेगीन आमची कित्याक आमची कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जावन आसा सेन्सिटीव एरिया आनी ताका लागून हांव मागता सेवा लागीं जाता तितले बेगीन आमकां हे स्टाफ दिवचो म्हणून स्पीकर सर डिमांड नंबर 14 गोवा सदन जेन्ना आपण फाटीं हांव गोवा सदनान गेल्लो तेन्ना ताचे गोवा सदनचे आमचे बिल्डींग आसा ते बेड कंडिशन आसा जाता तितले बेगीन हे सदन रिपेर करचें म्हणून हांव मागता तशेंच स्पीकर सर डिमांड नंबर 26 फायर एमर्जन्सी सर्वीस आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे जे फायर फायटर आसा ते बरें काम करता पूण कितें जाला स्पीकर जेन्ना आमी झाडां पडटा व्हडलीं व्हडलीं झाडां पडटा तेन्ना आमकां हेवी लिफ्ट क्रेन जाय हांव मागता एटलिस्ट तर आमच्या मुरगांव तालुका एक हेवी लिफ्ट क्रेन दिवचें म्हणून थँक्यू सर Member Shri Benji Vegas. Speaker sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motion. Speaker sir, आज हांव एक उगडास करूं सोदिता कित्याक हे सगळे पोर्टफोलियोज गेल्या वर्सा 7 ऑगस्ट 2024 आमी मांडलेले आज आमी 5 तारखे मांडटाय आनी आज हांव हे मांडटा सडा परत एक बार सगळ्यो बायलां आनी गोंयची बायलां उगडास करूं सोदिता गेल्या वर्सा मारगांव रेप केसीच्या उलयल्लो आनी आज परत सिमिलर एक इन्सिडेंट जाला स्पीकर आता रिपोर्ट जाला आज आनी बास्तोरा जो फ्लायओव्हर आहा ताजेर एकली 27 years old एकली बायल she was undressed and she was found आणि हेजेर ताबडतोब एक्शन कितको जाता स्पीकर सर गेल्या वर्सा ऑगस्टान तूं अशें जाल्लें आतांय तशें जाता सो म्हाका दिसता पुलीस जाताय दोतोर म्हणजे पुलीस न्हू ते दोतोर जाताय स्पीकर सर तेम जेन्ना असो इन्सिडंट चोयताय ते रोखडे IPH जाताय ते दोतोर जाताय आनी ते म्हणटाय दिस वुमन इज मेंटली नॉट वेल मडगांव रेप केसीकूय तशें जाल्लें स्पीकर सर ते मुळे दिस वुमन इज मेंटली नॉट वेल सो जेन्ना एक बायलेचे अत्याचार जाता तेन्ना पुलीस म्हणटा दीज विमन आर मेंटली नॉट वेल गोंयच्या बायलांक सद्या सांगत वयता स्पीकर सर केन्ना असली गोश्ट जाली जाल्यार चोय अशें करून म्हणटाय ती मेंटली सारकी ना सो ही परिस्थिती स्पीकर सर ही कंटिन्यू जायता आनी ही बायल जी आज बस्तोरा
फ्लायओव्हराचेर जी दिश्टी पडली ते डिक्लेअर्ड अनवेल म्हणून करचे परे पुलीस रश टू द IPHB आणि जस्टिस वॉज नॉट गिवन स्पीकर सर. हे कंटिन्यूस जायत आहा. आज हांव जेन्ना होमाचेर उलयता स्पीकर सर, होमाचेर उलयता आसतना गेल त्या वर्साकूय हांवें सांगलोलें ड्रग्स आर रिचिंग एवरी स्कूल. I repeat the same thing. Drugs have continued to reach every school. In every villages, drugs are reaching. And here reports दाखवतात speaker sir, continuously there have been messages, there have been videos, there have been news articles that drugs have reached the school. भुरग्यांक drugs मेळटाय आणि भायर कॉलेजी भायर drugs इंकपाक ते सांपडताय. So speaker sir, हेजेर ताबडतोब एक्शन जावपाक जाय. स्पीकर सर, ड्रग्स प्रिव्हेंट करपाक, रेप प्रिव्हेंट करपाक, क्रायम प्रिव्हेंट करपाक गेल्या त्या वर्साचो आतां कितली क्रायम रेट देंवल्या, कितली रेप रेट देंवल्या आणि कितली ड्रग्स रेट देंवल्या. ड्रग्स सांपडोलाय न्हू स्पीकर सर. गेल्या त्या वर्साच्या ह्या वर्सा ड्रग्स चड सांपडोलाय. दॅट डज नॉट मीन ड्रग्स रेट देंवल्या. सांपडोलाय म्हणजे ड्रग्स आणि वाडोताय आणि तुका चड सांपडोत येयलो आय स्पीकर सर. स्पीकर सर, दुसरें म्हणटा तें व्हेरी इम्पॉर्टंट ट्रान्सफर्स ऑफ पुलीस. 10 वर्सां मायज जे पुलीस एक डिपार्टमेंट आहे 5-5 वर्सां आहे तांकां ट्रान्सफर जालो आहे ते थिंगा आसता स्पीकर सर. सीएमान एक ऑर्डर काढली की तांकां ताबडतोब दे हॅव टू बी रिलीव्ड. हेजेर चौकशी करची स्पीकर सर. आनी एक राउंड मारचो की तुवें सांगलो ते रिलीव जाले वो रिलीव जाले ना स्पीकर सर. स्पीकर सर, वेन इट कम्स टू दी पुलीस आय थिंक स्पीकर सर होमान गॅम्बलिंग म्हणटाय तें आज क्लॅरिटी जाय स्पीकर सर. हांवें गेले ते पार्टीक म्हणलें तुमकां गॅम्बलिंग ह्या सरकाराक करूं जाय वो करूं नाका जाल्यार क्लॅरिटी जाय. इफ यू वॉन्ट टू अलाव गॅम्बलिंग देन यू हॅव टू टेल अस क्लियरली. इलिगल गॅम्बलिंग सगळ्या चलता स्पीकर सर. आनी त्रास आमकां जाता. आमकां त्रास जाता कित्याक भुरगे जेन्ना वयताय थिंगा आवय बापूय बायल्यो घोराब्यांतल्यो ते आमकेन पॉयंट आवट करताय की तूं अलाव करताय म्हणून कॉन्स्टिट्युएन्सीन. एज अ आमदार तूं अलाव करता काजिनोज जे धाकटे गोट्यार हेडाय स्पीकर सर, धाकटे शॉपाचे हेडाय स्पीकर सर. सो हे इलिगल काजिनोज बंद जावपाक जाय स्पीकर सर. If you have to regulate them, then you come up with the rules and regulatory body for casinos, speaker sir. म्हाका दिसता हे होमाची गरज आसा स्पीकर. स्पीकर सर, आम जेन्ना होमाचे उलयता स्पीकर सर सगळे उलयलो आहे. आज IRP जे आहे तांकां मर्जर करपाक जाय गोवा पुलिसा कडेन आनी हे मर्जर केलें जाल्यार स्ट्रेंथूय वाडटलें आनी तांकांय सपोर्ट मेळटलो स्पीकर सर. कोलवा पुलीस स्टेशन स्पीकर सर, एवरी इयर आमदार आफ्टर आमदार एवरी टर्म सगळे आमदार कोलवा पुलीस स्टेशनाचे उलयताय स्पीकर सर. आज पंचायती येवपाक लागले स्पीकर सर. कोलवा पुलीस स्टेशन बांधून दिवचे, बजेटार घालचे. 2-3 जमीन हांवें आयडेंटिफाय केलो आहे स्पीकर सर. त्यो हुंचे जर एक फायनलायज करची आनी कोलवा पुलीस स्टेशनाक बजेट दिवचे स्पीकर सर. नेक्स्ट स्पीकर सर, कोलवा पुलीस स्टेशना आमकां एक गाडी जाय स्पीकर सर. वी नीड अ व्हेकल because it is becoming very difficult for the Kolwa police to maintain the track over there speaker sir. So we need a vehicle speaker sir. Coming to this, I am going next to the excise department speaker sir. Speaker sir, पहिली आम्ही फाटल्या दिसांनी एक एक्साइजा जो ट्रक उस पेटलेलो तेजे उलयले स्पीकर सर. आज हांव सांगूंक सोदिता स्पीकर सर, इन द हिस्ट्री ऑफ एक्साइज पयली पाटी एक एक्साइज केस सॉर्ट आउट जाल्या स्पीकर सर. 1 ऑगस्ट 2025 हो लोकमत न्यूजपेपर स्पीकर सर. हेजे जरी चोरी जाल्या स्पीकर सर ही 2013 केस स्पीकर सर. 2013 एक ट्रक सापडलो स्पीकर सर. रॉ स्पिरिट घेवन ट्रक सापडलो आणि ट्रकाक दवरलेलो आणि जो सापडायल्लो तो एक ऑफिसर जावन आहा इन्स्पेक्टर निलेश पाडोळकर स्पीकर सर. हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता कित्याक हे इन्स्पेक्टरान आज फर्स्ट टाइम इन द एक्साइज हिस्ट्री आज जस्टीस हाडल्या. कन्विक्ट जाले स्पीकर सर. ते 5 जाण आसले. 5 जाणां वडे एकलो कन्विक्ट जालो. एकलो तेगे भावालो स्पीकर सर. भावागे गाडी आसली पूण तेका कन्विक्ट केलो ना, तेका सोडले स्पीकर सर. पूण आज कन्विक्शन जाले पूण कन्विक्शन जावन 10-12 वर्सान कन्विक्शन जावन पेनल्टी कितली स्पीकर सर फॉर रॉ इलिगल अल्कोहॉल सांपडोयल्ली आणि कन्विक्शन एंड द पेनल्टी इज ओनली 7,000 रुपीज स्पीकर सर. आज जे एक्साइज ड्युटी ऍक्ट 1964 ताजे पॅराग्राफ क्लॉज 30 स्पीकर सर. क्लॉज 30 तेंगेले हे फायन्स घायलो आहे 7,000 आणि 10 वर्सां हो मनीस जो सांपडलो स्पीकर सर तेन्ना सांपडलो तेन्ना लायसन्स आसलो ना स्पीकर सर. विदाउट लायसन्स ही वॉज ऑपरेटिंग दिस इलिगल धंदो. पूण हे 10 वर्सान तेका आतां कन्विक्ट केला पूण हे 10 वर्सां मध्ये तेका हे सरकारान तेका लायसन्स दिवं स्पीकर सर. हे सरकारान लायसन्स दिवं स्पीकर सर आणि हे लायसन्स मुगेलो डिमांड आहा आतां सरकारा कडेन. तो आतां कन्विक्ट जाला. हांव नांव कोणाची घेयना बट कन्विक्ट जाला
जाल्यार तेका हे लायसन्स तुम्ही तेगेले कॅन्सील कोतले ओ करपा नाय हो एक डिमांड आहा तेगे लायसन्स कॅन्सील जावचे आनी तेका परतून रिन्यू करपा दिवपा न्हू बिकॉज इज ऑलरेडी कन्विक्टेड स्पीकर आनी दुसरो डिमांड आहा यू हॅव टू कॉंग्रॅच्युलेट अँड यू हॅव टू फेलिसिटेट the excise inspector Bab Nilesh Padolkar speaker because he has done a very good job. तुम जोरी तोरी हे भुरग्या जोरी तोरी एप्रिशिएट कोनाय आणि तेक जोरी तोरी तुम एक पुरस्कार दिनाय जाल्यार मुखावेल एक्साइज ऑफिसर असली डेअरिंग करपा नाय स्पीकर सर. नेक्स्ट स्पीकर सर आय वुड कम टू द जेल स्पीकर सर. जेलांची हांव जेन्ना उलयता स्पीकर सर गेल्या त्या वर्सा हिंगा आसतना उलयलो की तुमगेले जेलींत फोन दिताय म्हूण आनी वय का म्हणले स्पीकर सर आणि हांवें सांगलोले जेलींत फोन अलाउड आहा आणि प्रूफ देखून कोत म्हूण सांगलोले. आज हांव आनी एक घात स्पीकर सर तुमगेले जेलींत कॅन्टीन आहा स्पीकर सर आनी ते कॅन्टीनात तूं कितें घेता जाल्यार मनी ऑर्डर करची पडटा स्पीकर सर पूण ते मनी ऑर्डर घेयनाय स्पीकर सर ते जीपे घेताय. बीग स्कॅम स्पीकर सर तूं 50 रुपया समज बिस्किटी पाकीट तुवें 200 रुपया जीपे करपा जाय स्पीकर सर तेका आनी जीपे करून तो बिस्किटी पाकीट दिता तुका भितर स्पीकर सर हे स्कॅम चलता स्पीकर सर. मुखार जीपे नंबर आहा स्पीकर सर डिमांडचा रिप्लाय दिता तेन्ना म्हाका सांगचे की हे स्कॅम चलना म्हूण चलना जाल्यार हांव जीपे नंबर दिता स्पीकर सर आतां हांव जीपे नंबर दिवपाना. सो बिग स्कॅम इज गोइंग ऑन स्पीकर सर. लास्ट इयर हांवें जेली उदका लागून सांगलें स्पीकर सर water in the jail is contaminated. I had told how it is contaminated. Sewage tank septic water is entering into the drinking water. हे चेक कर म्हणले स्पीकर सर चेक कोत म्हणले हे अजून तशेंच आसा स्पीकर सर. ही परिस्थिती सरकाराची गेल्या त्या वर्सा सांगलोले सेफ्टिका उदक जेली उदकाक ड्रिंकिंग वॉटरा वयता म्हूण आनी थिंग कोण उदक पिनाय म्हूण आजी परत तेच सांगता हे सबका विकास म्हणटा हो स्पीकर सर कोणा बरें सगळे गोंयच्या लोकांक ही परिस्थिती कितली. आनी स्पीकर सर ब्रदर आहा दोतोर आसता आनी ब्रदर आसता तूं थिंग जर तर गेलो ते ब्रदर मेळा स्पीकर सर थिंगा वखदून मेळ्ळें स्पीकर सर. सो ही ताबडतोब तुमी चोयची स्पीकर सर. नेक्स्ट हांव येता स्पीकर सर विजिलन्साचेर स्पीकर सर गेल्या त्या वर्साकूय म्हणलें विजिलन्स म्हणलो पेपर टायगर म्हणून आमगेलो तो बिस्तो भिवयता आनी भिवयत कोण स्पीकर सर तुजे असो मनशां आम भिताय तेंक भिवयत स्पीकर सर पूण आम आनी भिनाय स्पीकर सर. आज आमी जाण जावपा सोदताय वॉट हॅज द विजिलन्स डन वेर इज द विजिलन्स अकाउंटेबिलिटी. विजिलन्सान गेल्या त्या वर्सातून ह्या वर्सा कितली केसीस तेमी करेक्टली आयडेंटिफाय करून जस्टीस दिल्या कित्याक सगळे विजिलन्साक घालताय स्पीकर सर जे जितले करप्शन आहा जे जितले आहा सगळे विजिलन्साक घालताय स्पीकर सर खूंय पावला स्पीकर सर. स्पीकर सर आय हॅड डिमांडेड विजिलन्स टू टेक अप रेस मागोस भुतानी हे सगळे प्रोजेक्टांचेर एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन जाल म्हूण सुमोटोचे हांवें विजिलन्स मागलो स्पीकर सर इन दिस फ्लोर ऑफ द हाऊस खूंय आहा स्पीकर सर गेला तेमी स्पीकर सर कित्याक गेला स्पीकर सर वाय इज द विजिलन्स not acting on sumoto speaker sir. Speaker sir old Goa illegal bungalow speaker sir DSLR records have been manipulated speaker sir. Complaint has been filed after 2.5 years 3 years zali ata speaker sir the department has done nothing speaker sir. Why is the vigilance not taking action on this speaker sir? Why is the vigilance trying to protect someone speaker sir? This is a serious allegation on the vigilance department. They need to act on this. They need to act on Race Margos. They need to act on the Bhutani project. They need to act on the old Goa illegal bungalow speaker sir. Speaker sir next how it is speaker sir on PWD speaker sir. PWD होता असताना होय आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी जायत काम जालें स्पीकर सर. आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी इज द लार्जेस्ट सेकंड लार्जेस्ट पोस्ट 24% ऑफ द पोस्ट कम्स टू बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पीकर सर. टुरिझम भरपूर आहा स्पीकर सर तेच भाशेन आमी टॅक्सूय जायत बोताय स्पीकर सर. जितले टुरिझमचो आहा तितलो टॅक्स आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो चड येता. सो जितलो टॅक्स चड येता स्पीकर सर आमगे रस्तेय ते भाशेन आसपा जाय आनी तेका लागून स्पीकर सर आमी भरपूर प्रयत्न करताय स्पीकर सर. स्पीकर सर रस्त्यार हड्डे पडलाय स्पीकर. आय वॉन्ट टू टेबल दिस ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस. हांवें आख्खी फायल हाडल्या स्पीकर सर तुमगे एपाचेर आमी सगळे रस्त्या वयले हड्डे अपलोड केलाय स्पीकर सर. अपलोड केल्या 15 दीस जाले सेकंड टाइम अपलोड केले आतां अपलोड केलो पिक्चर हाडले स्पीकर सर हे सगळे हड्डे मुगेले पुरोयन तुमी दिवचे स्पीकर सर. I would like to please present it speaker sir. Speaker sir when it comes to PWD water speaker sir PWD water सगळे बजेटाचे बरयले सगळे गायले की 10 कोटी भाडाले कॉन्स्टिट्युएन्सीन डिक्लेअर केले म्हणून पूण स्पीकर सर 10 कोट्यान तुले 2 कोटी देखून पास जाल्ले स्पीकर सर. एवरीथिंग इज विथ वेटिंग फॉर द फायनान्स स्पीकर सर. सो प्रोपागंडा होल्ड स्पीकर सर एपाट 100 कोटी दित म्हणले गेले ते पार्टीचे 10 कोट्याचे फायल अजून फायनान्स आहे स्पीकर सर एपाट 100 कोटी इज वॉट स्पीकर सर. हांव मुट्टे सदां सारकें दाखयताय तुम्ही माउंट एव्हरेस्ट दिताय मोंटी दोंगर म्हणटा येते आनी विजय मुट्टे चिप्सा पॅकेट ह्योच खबरो त्यो स्पीकर सर. फायनली आन्सर इज 0. सो स्पीकर सर PWD वॉटराच्यो मुगेल्यो फायल्यो गेले ते पार्टी आहाय त्योच मुगे फायनान्सा पास कराय स्पीकर सर. मध्य क्रुजा टायमार ती पायपलायन घायलो स्पीकर सर.
हेर सगळे गेले टॉयलेटी टायल्स बी घालून गेले सारखे दाखोवपाक पूण हे भितोय काम आहाय ती सगळी कोण बी आतां का वाजवले स्पीकर हे आमकां करूं जाय स्पीकर सर हे म्हाका करून दिवचे स्पीकर सर सिवरेजी जेन्ना उलयता तेन्ना कोलवा पंपिंग स्टेशन ओव्हरफ्लो जावन तेमी आपल्याचे घायनासो दुसऱ्याचे घायल स्पीकर सर अशें कोताय स्पीकर सर जेन्ना आपल्यागे फॉल्ट जाता डिपार्टमेंट आपल्याचे घेयना पूण आज डिपार्टमेंट सिवरेज डिपार्टमेंट लेटर काडटा आनी कोलवा पंचायती धाडटा की जे सिवरेज भायर शेतांत गेलो आहा ते पंप करून तेम करपा जाल्ले दे आर टेलिंग द पंचायत टू डू स्पीकर सर एक कसो रायता स्पीकर सर द डिपार्टमेंट हॅज टू फाइंड अ सोल्युशन फाइंड अ वे आउट आय हॅव बीन कंटिन्युअसली फॉलोइंग अप ट्राइंग टू गिव सोल्युशन्स वर्किंग विथ देम पूण तेंको जायना स्पीकर सर सो दिस सिवरेज डिपार्टमेंट हॅज टू मेक शुअर that this contaminated water which is there in the fields has to be taken care, has to be that land has to be restored speaker sir. Speaker sir, sewerage 14 manholes आहे speaker sir. Kolva round circle till police station. या 14 manholes को तुम्हाला आज 3 वर्ष झाली. आज जिकलो तेनोसर manhole माटा speaker sir. अजून कंप्लीट झालं नाही. ते वर्षाकूय कंप्लीट जावपा या म्हाका एश्योरन्स आसा speaker sir. So जे जाग्यार manhole कंप्लीट जातात ते जाग्यार तार घालून दिवपा जाय. Not only those potholes speaker sir. Complete tar घालपा speaker sir. I have spoken to the MD, I have spoken to the department. आमगे होतुमरा महिना फार्म आसात speaker sir. फार्मात ते सगळे तुम्ही सगळ्यांनी येवच speaker sir. So ते फार्मात ती एरिया क्लियर जावपा जाय. So that road has to be tarred before the farm. The road has to be tarred. उरले ते तुमगे manhole करपा जाय ते तुम कराय speaker sir. Speaker sir, when it comes to PWD building speaker sir, all the government schools जी आहाय आमगेली तेका रूफ चेंज करपाक ऑलरेडी पास जालो हा टेंडर पास कोन रेडी कोन दवरला स्पीकर ताबडतोब जेन्ना नोव्हेंबर डिसेंबरा पावस काबा जात म्हणल्यार ते काम बेगीन कळमे स्पीकर सर सगळ्यांची वर्क ऑर्डर रिलीज जावं स्पीकर सर नाव आय एम कमिंग टू ड्रिंकिंग वॉटर स्पीकर सर ड्रिंकिंग वॉटर जेन्ना तो डिपार्टमेंट तुम ओपन केला एक सेपरेट पोर्टफोलिओ कसो आता असो जाल्लो स्पीकर सर सिवेज कॉर्पोरेशनाचो जो स्टाफ आहा तांकां तुम्ही 2 महिन्याचे जुलै आणि ऑगस्ट महिन्याचे या जून आणि जुलै 2 महिन्याचे पगार तुम्ही हितून काढलो स्पीकर सर ड्रिंकिंग वॉटर हितूंतल्यान काढलो स्पीकर सर तांकां हुस्को जाल्लो स्पीकर सर हाव आर दे गोइंग टू वर्क तांकां डेप्युटेशन कोतले ओ कित कोतले 2 भाशा वापरू जाले डेप्युटेशन कोतले जाल्यार मॅक्सिमम 2 इयर्स करूं जाता 2 इयर्स जाल म्हणटकीर तूं हुंय घालता परतून तांकां हे तेंगेले सुट आउट कर स्पीकर सर दे आर गेटिंग स्ट्रेस्ड और जा मातशें एज जालो आहा सो हे म्हाका सुद्दां हे ते स्टाफाचो इश्यू तुमी सॉल्व करपा जाय स्पीकर सर देन आय एम कमिंग टू prosecution speaker sir prosecution jenna ulaytana speaker sir insufficient prosecution lacking outside lawyers representing and AG not representing speaker sir ye gelte वर्साकूय सांगलोले हे वर्साकूय सांगलो our AG does not represent Goa state correctly आणि AG जरी तर आम रिप्रेझेंट केले जाल्यार आमगेलो जे आज 20 मीटर 25 मीटर जे रस्त्या लागून रिजनल प्लॅना लागून रिजनल प्लॅना सांगलोले की 20 मीटर 25 मीटर 15 मीटर रस्ता समून तो 15-20 मीटर रस्तो स्पीकर सर आज पासून गव्हर्नमेंटान एक्वायर केला सो एक्वायर केला सो इट इज अ प्रायव्हेट प्रॉपर्टी विच इज देअर आउटसाइड द 3 मीटर्स एक्चुअल रोड 3 मीटर गावान रोड हा करमोण नुंको वयता जाल्यार 3 मीटर रोड हा 15 मीटर रिजनल प्लॅनाचे दाखयला 15 मीटर केले जाल्यार एक आडी इगोज वयता एक आडी इस्कॉल वयता स्पीकर सर आणि आता कोटा ऑर्डर येलो की डिमोलिश करच म्हणून सगळे सायडीन स्पीकर सर सो स्पीकर सर हे एजीन सारको रिप्रेझेंट केला स्पीकर सर एजी शुड हॅव रिप्रेझेंटेड गोवा करेक्टली आणि तेन रिप्रेझेंट केला म्हणून आज कोटा ऑर्डर येल्या आणि कोर्ट ऑर्डर इज बेस्ड ऑन रिजनल प्लॅन and the regional plan has got no acquired roads as of today speaker sir. So yeah AGचे allegation as speaker sir he has to make sure that these things go correct speaker sir where the state is concerned justice speaker sir amka report हांव उलयलो स्पीकर सर गोंयान जस्टिस टायमार मेळना जस्टिस डिले जायत आहा आमगेले रँकिंग इज द लास्ट स्पीकर सर अमंग ऑल द स्टेट्स इन इंडिया वी आर नॉट गेटिंग जस्टिस एनीवेअर एंड इफ यू सी द पैरामीटर स्पीकर सर द जस्टिस डज नॉट कम फ्रॉम द पुलिस स्टेशन स्पीकर सर it is not only in the courts and everything the justice parameter चल जाला पुलिसेस ऑन जे इन्फॉर्मेशन येवपा जाय थिंग्स ऑन जस्टिस सारको मेळना स्पीकर सर आनी थिंग रिलेटेड मागीर मुखार सगल्यो केस डिले जाता स्पीकर सर हे ताबडतोब आय थिंक इन द नेक्स्ट this financial year you all have to come up with a commitment that justice rate has to be improved speaker sir next I am coming to the election office demand number 6 failure to provide colored roll speaker sir हांव चोयत स्पीकर सर जायत जाणां आमदारांकडे आमगे शेजारी आमदारांकडे कलर्ड रोल आहे स्पीकर सर पूण आमकां मागपाक गेलो आमकां कलर्ड रोल ना हे डिस्क्रिमिनेशन कितको जाता स्पीकर सर some constituencies have colored roll and some constituencies do not have a colored roll somewhere we have to sort out this matter colored roll is the need of the hour we have to have the election commission make sure that colored rolls are given to everybody speaker sir election office jenna उलयताय तेन्ना
election cards are not updated and they should be linked with the Aadhaar card, Speaker sir. हे जाल ना Speaker sir आणि हे सारखं ताबडतोब जावपाक जाय हे fully 100% achieve करपाक जावपाक जाय Speaker sir. तेन्ना जे fake voting आहा, double voting आहा, हे सगळे issues आहेत ते solve जातले Speaker sir. Next I would like to talk on the home guards. Speaker sir, home guards गेले पगार आम पयली उलयले घरा कडेन आमगेलो जो लेबर येता शेतां काम करपाक आणि तेंक देखून आज पगार 800-900 पावला Speaker sir. होम गार्डा 7,500 रुपये पगार जाता Speaker sir. म्हयन्याक 7,500. सो दिसा कितू पडाय तेचो Speaker sir. हे भुरगे तरी पण कामां येताय आणि कामां येताय पूण तेंका कांयच येना एक व्हॅल्यू ना तेंका पगार विसाड कुण्या म्हाका सदां तेंका वी हॅव टू रेग्युलरायज दीस बॉयज Speaker sir. तेंका जॉब सिक्युरिटी दिवपाची गरज आहा वी हॅव टू रेग्युलरायज देम Speaker sir. फायर एंड एमर्जन्सी Speaker sir, जे आमगेले फायरमॅन काम करताय दे आर वन ऑफ द बेस्ट दे आर डुईंग अ गुड जॉब वी हॅव टू गिव देम ट्रेनिंग तेंका आनी बुस्टअप करपाक जाय गियर्स दिवपाक जाय बिकॉज दीज आर द पीपल हू वर्क टायरलेसली डिझास्टर जेन्ना पावसा जाता हे सगळे पावताय Speaker sir. सगळे आमदारांनी ते फोन घेताय आणि ताबडतोब दे आर एबल टू सॉल्व द इश्यूज Speaker sir. फायर स्टेशन और डिमांड हांव घालिता एवरी इयर आता तेज्या मुखार सगळे पंचायतीकूय धाडटा हांव तुमकां हें करपाक Speaker sir. सो फायर स्टेशनां एक गरज आसा Speaker sir आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायती फिशरीजा जमीन आहा टुरिजमा जमीन आहा दोगोय मिनिस्टर आहा हिंगा Speaker sir. तुम जात जाल्यार तितूंतली थोडी जमीन हुंय जाल्यार एक अलॉट करची आमकां फायर स्टेशनां जमीन जाय फायर स्टेशन आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी जाय आणि एक मिनी मल्टीटास्किंग फायर टेंडर जावो थ्रू द गव्हर्नमेंट Speaker sir. गव्हर्नमेंटा सेटअपांतल्यान जायो Speaker sir. Next is Speaker sir about the lotteries Speaker sir. There is lack of promotion of state lotteries. I think the minister should be making a clear awareness of all the state lotteries that have legally been done Speaker sir. Not the gambling pattern Speaker sir. State lotteries जो आहे तो जात तितूल्यो प्रमोट करपाक आणि कितकोन प्रमोट करपाक जाय त्यो म्हाका सदां सांगपाक जाय Speaker sir. Speaker sir, the next one what I am going to finally present is CAG report Speaker sir. CAG report फायनान्साचेर सांगत आहा we have spoken continuously लोजयन काम कराय Speaker sir. म्हाका आसताय Speaker sir आय सांगलोले फायनान्स आउटसोर्स कराय म्हणून सो फायनान्स आउटसोर्स खरें कराय Speaker sir. थोड्या म्हयन्या कराय कित्याक तुमकां जर फायनान्स आउटसोर्स केले जाल्यार तुम्ही CAG ऑडिटेडाचे इन पार येतले Speaker sir. ना जाल्यार यू विल ऑलवेज हॅव ह्यूज अंडरस्टँडिंग अँड ह्यूज ओव्हर बजेटिंग आतांय सांगत Speaker sir लॉज आहा जाल्यार तुम्ही जात जाल्यार तुमगे रिवाइज एस्टिमेट RE आणि BE जात ती पर्सेंटेज कमी कराय Speaker sir. आणि एकटे वर्सा म्हाका स्पेसिफिकली सांगाय की आवर डिफरन्स बिटवीन द B and the RE and the actuals जे आहे ते सेम आसपाक जाय लेट अस सी तुमगे B आसत 100 रुपये तुमगे मागीर RE आसत 120 रुपये आणि मागीर एक्चुअल फायनली जाता 80 रुपीज Speaker sir. कित सांगो सर हांव बजेट कोट 100 रुपये रिवाइज डिसेंबर म्हयन्यातून दाखोयत 120 रुपीज आणि एक्चुअली परस काबा जातना तुम्ही महिला ओनली 80 रुपीज or 70 रुपीज सो 30% अंडरस्टँडिंग Speaker sir. This is a serious allegation which is coming on you all Speaker sir. And I think you all have to work on this because this shows that no credibility to Goa state's budget. आमगेले गोंयच बजेटाची credibility हिंगा एक स्टेक जाता Speaker sir. So ही credibility जर तरी सांबाळपा जाय then I think we have to make sure that these things are taken care of Speaker sir. Speaker sir RDA Speaker sir. RDA चे तेन्ना वयता हांव Speaker sir. RDA आता मिनिस्ट्री पोर्टफोलियो सीएमाक वयता Speaker sir. आमगेल्यो फायल्यो थिंगा आहाय Speaker sir. फायनान्सा लागून उरले आणि फायनान्स मिनिस्टर तूं सगळेच न्हूच सो RDA अंडर आमगे जे कोलवा टिंटो ताजो फायल आता हाल्या 3 वर्स जाली Speaker sir. फायनान्सा कडेन पैसे पैसे वयताय ते खबर ना म्हाका सो तो टिंट्याची फायल तूं पास कर Speaker sir. आणि वारका आमगेली ब्रिज एक मोडपाची पावलो Speaker sir. असो सगळे फोटो मारताय सेल्फी काढाय आणि मुजे घाताय Speaker sir. वार्क ब्रिज काम करपा RDA गेले काम हे ब्रिज करपाचे हे ब्रिज करचीच Speaker sir. तेच भाशेन RDA स्टाफ Speaker sir. शॉर्टा 2 मिनिटं दी आमकां 25 मिनिटं पूण दियाय तुमी 2 मिनिटं RDA स्टाफ शॉर्टा चिन्मय म्हूण एकलो जुनियर इंजिनियर Speaker sir. तो सगळे करता Speaker sir. तेजेरी बर्डन चिन्मयाचेर आणि चिन्मय कितुल्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी सांबाळटा आणि RDA सांबाळटा आमकां आनी 10 चिन्मय जाय Speaker sir. रिक्रूट कराय Speaker sir. आणि 10 चिन्मय हाडाय आणि चिन्मय असले 10 मेळ्ळे जाल्यार RDA डिपार्टमेंटा सगळे मुवमेंट फास्ट जातलो Speaker sir. निमाण कडेन हांव जे सांगो सोदिता इज फायल मुवमेंट ऑफ PWD ऑल दीज WRD आणि फायलो WRD पूण जायत बरे आसले बट PWD फायल मुवमेंट जो आहा
वॉट आय अंडरस्टँड फायल एक पार्ट गेल ओके लास्ट फायल एक पार्ट गेल म्हणटरी एक राउंड सिग्नेचर घेवन जर सगळे क्लियर जाता जाल्यार बरें जाता स्पिकर 100 राउंड जाता स्पिकर 6 राउंड्स ऑफ सिग्नेचर्स टिल द टाइम एस्टिमेटेड सॅंक्शन येस जाता येस जावन मागीर परत टेंडर जाता टेंडर जावन परत फायल जाता 100 राउंड पीडब्ल्यूडी जाता स्पिकर सिम्प्लिफाय कराय प्रेसिडेंट देन ओनली इट विल हेल्प अस टू मेक शुअर दॅट आवर कॉन्स्टिट्युएन्सीज थँक यू स्पीकर Speaker sir, I stand to support my cut motions and oppose the demands. Speaker sir, पहिलं म्हणजे सांगपाक सोदता आयज खुबशे ग्रांट्स आसा आनी हेंचेर आमी कट मोशन घातला सो हेका आमकां मातसो वेळ दिवचो हांव एकूच सिंगल पार्टीचो लिडर आसा सो म्हाका तुमी मातसो टायम दिवचो स्पीकर सर आमी सुरवात करता आसतना आमी पळयता की गोंयांत सद्याक तरी अशें जाल्लें आसा की प्रत्येक कडेन आमचे जे रोड सायड स्ट्रक्चर आसा शॉपां जावं घरां हांकां नोटिसी येत आसा हांवें गेले ते फावटी सांगलेले आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात गोवा वेल्या ह्या गांवांत 66 नोटीस येयल्या नेवरात 7 नोटीसी येयल्या शिरगांव पालेम 16 येयल्ल्यो आसात हादोसिम मंडूर 30 येयल्या भाटीम पंचायतीन 7 येयल्या सेंट लॉरन्स पंचायतीन 6 येयल्या कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीन 28 येयल्या स्पीकर सर हे रोड वायडनींग जावं रोड स्ट्रक्चर रोड सायड स्ट्रक्चर्स म्हणून सांगता पळय हेका ह्यो नोटीसीस काडलेल्यो आसा आनी स्पीकर सर हे हांव कित्याक तुमकां सांगता कारण अशें आसा की आमचे कितलेशे रोड जावं तो MDR 4A जो आसा तो पिलार टू ओल्ड गोवा वयता तेका ऑलमोस्ट 25 मिटर्स म्हणून एक्झिस्टींग म्हणून दाखयल्लो आसा ऑन रिजनल प्लेन तसोच ODR गोवा वेल्या टू आगासायम हांगा 25 मिटर दाखयल्लो आसा जावं तो इंटरनल रोड पालेम हांगा 10 मिटर दाखयल्लो आसा हांगा स्पीकर सर इंटरनल रोड जेन्ना पालेम वयता थंय आमचे सातेरीचे टेम्पल आसा बाकीचे हितूनय आमचे जे टेम्पल जावं कपेला ह्या रोडाच्या सायडीन आसा आनी कितलीशीं जाणांची घरां स्ट्रक्चर आसा तसोच इंटरनल रोड कुर्का सातान गोवाला भाटीम जो इंटरनल रोड आसा तोय 10 मिटर दाखयल्लो आसा स्पीकर सर हे सगळे रोड समज आसा जाल्यार ऑलमोस्ट 3 मिटर ते 5 मिटर आसा पण हांगा एक्झिस्टींग म्हणून अशें दाखयला स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की बाकीचे कडेन दुसरे कडेन पासून पिर्ना ह्या गांवांत ऑलमोस्ट 132 नोटीसीस येयला अस्नोरा 100 नोटीस येयला थिवे 85 येयला कोलवाय 54 येयला रेवणा कामुल्ले हांगा ऑलमोस्ट 100 नोटीसीस येयल्या आनी स्पीकर सर हे जे इंटरकनेक्टिंग रोड्स आसा जावं तो कोलवाय टू रेवणा जावं पिर्ना हो स्पीकर सर जो रोड आसा तेतून कितलेशे जाणांची घरां आसा शॉपां आसा आनी स्ट्रक्चर आसा तशेंच जो कोलवाय आमी पळयता थंय रामाचें टेम्पल आसा आनी थंय सगळ्यांक फामाद जी रामनवमी आसा ती मनयता आतां स्पीकर सर हे प्रत्येक कडेन जो रिजनल प्लॅनान घातला त्या भशेन हांगा सगळ्यांक डेमोलिशन ऑर्डर येवपाची शक्यता आसा स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता जो कारसवाड्या टू अस्नोरा हो रोड जो आसा हो 30 मिटर्स केल्लो आसा आनी हो प्लॅन तितूनय चर्चीचो गोठो आसा जावं लक्ष्मी नारायण टेम्पल आसा 2 कपेलां आसा राष्ट्रयत्री टेम्पल आसा थोडो पोर्शन आसा आनी मेन म्हटल्यार जो अस्नोराचो मार्केट आसा हो मार्केटूय डेंजरस आसा कारण थंयची जी शॉपां आसा तांकांय ऑलरेडी नोटीसी दिल्ली आसा स्पीकर सर हांव विचारपाक सोदता की एक्झिस्टींग थंय आतां बायपास काडलेलो आसा सो सिरसयच्यान बायपास काडला सो बायपास काडून पासून ह्यो नोटीसी कित्याक कोणाक लावन हाडटा ह्या व्हडली व्हडली न्यू हॉटेलां येता तांकां लागून हो रोड वायडनींग करपाक सोदता कारण ऑलरेडी कितलेशे म्हणजे जी एंटायर जो स्ट्रेच आसा ताका ऑलमोस्ट 200 सुमार स्ट्रक्चरांक ऑलरेडी नोटीसी येयल्ल्यो आसा स्पीकर सर आयज गोंयकार जे आसा ते भियाल्ले आसा आनी अशेंच जी थिवी पंचायत आसा ग्रामसभेक तेंच्यांनी रेजोल्युशन घेतलें की जो तांकां बायपास रोड जो रिजनल प्लॅनाचेर ऑलरेडी प्रपोज्ड आसा तो बायपास रोड हे करचो पण तरी पूण हे जे नोटीसीस आसा ह्यो सगळ्यांक ऑलरेडी येयल्ल्यो आसा सो स्पीकर सर हितून आतां अशेंच दिसून येता की हो जो सरकार आसा हो सरकाराक गोंयकारांचें पडलेलें ना कारण प्रत्येक कडेन ह्यो नोटीसीस येता आनी केन्ना कितें जायत नेम ना आनी तुम्ही पळयता आसतले जेन्ना रोड वायडनींग आमचें जाता रोड वायडनींग जेन्ना जाता तेन्ना एक्चुअल रोड जो रिजनल प्लॅनाचेर दाखयला तो ऑलरेडी 10 मिटर 15 मिटर 25 मिटर दाखयला आनी जो रोड एक्चुअल जो आसा म्हटल्यार एक्चुअल आसा ऑन सायड जो पळयतना 3 मिटर आसा हांव स्पीकर सर तुमकां उदाहरण दिता हांवें त्या दिसा TCPच्या डिमांडाच्या टायमार पासून हो जो उदाहरण आसा हो दिल्लो आनी आतां परत एकदां दिता कित्याक हो खूब इम्पॉर्टंट विशय आसा आनी हेजो जो इशू आसा इशू सॉल्व करपाक लागून CMान सांगलें की आपूण कायदो हाडटलो जो कायदो बदलतलो म्हणून पण ते कांयच हाडलेलें ना स्पीकर सर हांव मुद्दम सांगता तुमकां जो कुर्का ब्रिज टू वडवड जो रोड आसा हो इंटरनल रोड आसा हो इंटरनल रोडाच्या अंतर्गत एक परमिशन ग्रांट केल्ली आसा आनी अश्यो कितल्योश्यो परमिशन मेगा प्रोजेक्टांक ग्रांट करता हांव तुमकां स्पीकर सर हो आमचो मंगेश कुट्टीकर म्हणून आसा हेणेन
जे रोडाचे डायमेन्शन जो हॉट मिक्सिंग केल्ली ह्या PWDूच केल्ली हे दाखयता. हितून 3 मीटर ते 4 मीटर त्याच्या वयर ना. पण जेन्ना परमिशन ग्रांट करता तेन्ना 10 मीटर जो रोड आसा म्हणून परमिशन ग्रांट करता. स्पीकर सर, हो मुद्दो हांव टेबल करता कारण कितें आसा, हो 1 आनी 2 ह्या दोगांकूय कळपाक जाय, कित्याक दोनूय 1 आनी 2 एकामेकाचेर घालता आनी ते मागीर कांयच करिना. सो हो 1चो RTI रिप्लाय आसा. सो सीएमान हे मातशें पळोवचें. स्पीकर सर, आमी पळयता की हो जो इंटरनल रोड आसा ह्या इंटरनल रोडाक तेकोन सगळीं घरां आसा आनी आख्खो कुर्काचो गांव वडवडचो गांव हो सगळो हेका कनेक्टेड आसा. तशेंच हांगा आमचे नागेश महारुद्राचे देवस्थान आसा आनी हे देवस्थान सारखे रोड सायड आसा. आतां हे समज गेले स्पीकर सर, नाल्यार एंटायर जो आमचो ST बेल्ट आसा हांकां खूब त्रास जातलो. आनी असो हो एक एग्जाम्पल आसा न्हू, अशें गोंयभरांत कितलेशे अशे रोड जे आसा रोड वायडनिंगाच्या नांवान हे वाडोवंक चल्लेले आसा आनी गोंयकारांक सामको त्रास जाता. स्पीकर सर, तसोच आनी एक जो रोड आसा आमच्या मतदारसंघात तो म्हणजे नावशीचो, जो सकयल नावशी देंवता तो थंय स्पीकर सर अशें जाला की रोड हाडटा आनी PWDन आमकां पासून कॉन्फिडन्सान घेयनासतना, जो लोकल पंच मेंबर कॉन्फिडन्सान घेयनासतना हांगा एक इस्टिमेट रेडी केलो आनी तो इस्टिमेट हाडपाक लायलो. लोकांनी हेजो विरोध केला आनी लोकांनी सांगलें की आमकां हो रोड नाका, वायडनींग केल्यार थंय मेगा प्रोजेक्ट येवपाक शकता, थंय मरिना प्रोजेक्ट येवपाक शकता आनी जे एक्झिस्टींग लोकांची घरां आसा ती घरां डेमोलिश जावपाची शक्यता आसा आनी ST भावांची आमची घरां आसा. स्पीकर सर, हेजोय आमकां रिप्लाय कांयच मारलो ना. पण हे सद्याक स्पीकर सर अशें जाल्ला की आयज ह्या व्हडल्या व्हडल्या बिल्डरांक व्हडल्या व्हडल्या जी लॉबिंग करता तांकां हांगा सपोर्ट करपाचो षडयंत्र चल्ला. स्पीकर सर, तसोच आनी एक आमचो रोड जो MDR 3 आसा, MDR 3 टू ग्रँड हायत बामोलीम हॉटेल, हांगा स्पीकर सर सेम जाल्लें आसा. स्पीकर सर, ह्या रोडाकूय अशें जालां, आयजूच हांवें म्हाका कितलेशे जाण आमच्या लोकलांनी फोन मारून सांगले की हो रोडाचो इशू घे. कित्याक घे? कित्याक आमची जे ऑलरेडी जी घरां जी ग्रँड हायता जितून आहली ती शिफ्ट करून हे सायडीन हाडली. आतां हे सायडीन हाडली, ते सायडीन वचून आतां रोड वायडनिंगाच्या नांवान तांकां परत नोटीसी येयल्ल्यो आसा. तेंच्यांनी आतां विलेज पंचायतीक कंप्लेन केल्या की आमी हे डेमोलिशन करपाचें ना, आमी हे दिवपाचें ना. पण कलेक्टरा कडल्यान जावं डेप्युटी कलेक्टरांकडे ज्यो नोटीसी वयता स्पीकर सर, थंय आमचे सरस्वतीचे देवूळ आसा, थंय सायडीक आमची शाळा आसा, प्रायमरी स्कूल आसा, ते कोमुलदादीक पडटा, कोमुलदाद ऑफ मेडशेज. आतां स्पीकर सर, हे समज सगळ्यात वायडनींग करपाक लागले आनी सगळ्यात काबार करपाक लागले ह्या हॉटेलांक लागून, व्हडल्या व्हडल्या मेगा प्रोजेक्टांक लागून, नाल्यार गोंयकार वयतले खंय स्पीकर सर? हे हो मेजर इशू आसा सद्याक गोंयांत चल्ला आनी हेच्या बाबतींत मुखेलमंत्र्यान जाप दिवपाची गरज आसा. आनी समज दिना जाल्यार हितून इतलेच सिद्ध जातलो हो सरकार जो आसा हो ह्या व्हडल्या व्हडल्या बिल्डर लॉबी आनी हे स्ट्रक्चरल हे आसा तांकां सपोर्ट करता. दुसरें, हो जो रिजनल प्लॅन जो TCP डिपार्टमेंटाच्या टायमार वचून सेम आमी इशू काडलेलो, ह्या रिजनल प्लॅन अशे कितलेशे रोड गोंयभरांत आसा. सो दोनूय डिपार्टमेंट PWD आनी हो डिपार्टमेंट दोगांनी एकामेका कडेन कॉर्डिनेट करपाची गरज आसा. हो जो PWDचो जो रिप्लाय आसा, हितून रिप्लाय डेमोलिशन ऑफ रोड सायड स्ट्रक्चर्स, हितून कितलेशे हांकां ऑलरेडी PWDन लेटर केला. फाल्यां अशें म्हणपाक शकना PWD की ती लेटरां पंचायतीन केल्ली आसा, नोटीसी पंचायतीन काडल्या. हे PWDन लेटर केला की हांगा खाली करचे, हे रस्ते जे आसा खाली करचे. हे जायना हांव टेबल करता स्पीकर सर. स्पीकर सर, हेजो आमकां जो हे आसा तो सीएमान सांगचो. स्पीकर सर, आतां आमी पळयता की सानंद्रे मतदारसंघात आमकां खुबशे जेन्ना आमी पळयता की रोड सायड जे सायनेजीस आसा, हे सायनेज जेन्ना काबरा लागलो तेन्ना हांवें एक डिमांड घातलो की रोड सायड जे सायनबोर्ड सायनेजीस आसा हे सगळे रिप्लेस करचे आनी नवीन हाडचे. आतां स्पीकर सर, ही तुमी परिस्थिती पळया, हो हांवें मुद्दम फोटो काडून हाडला, हेय हांव टेबल करता. जे सायनबोर्ड्स आसात तेंची सायनबोर्ड्साची हालत इतली वायट जाल्ली आसा, हे दिश्टी पासून पडना. आनी आमी पळयता की गोंयभरांत एक्सिडेंट जाता, तशें आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान पासून एक्सिडेंट जाता. हे रिप्लेसमेंट करता म्हणून आमी फायल मूव केल्ली आनी ती फायलीचो इस्टिमेट सगळो रेडी जाल्लो. पण तरी पूण स्पीकर सर ते जावना. कित्याक जावना हे मुखेलमंत्र्यान सांगपाक जाय. स्पीकर सर, तितून हांवें आनीक रिप्लाय जी पळयली ते म्हणूंक लागले की आख्खे गोंयभरांत आमी हे ज्यो सायनबोर्ड्स जे आसा ह्यो रिप्लेस करतले. ते गोंयभराचे सोडूनच दी, आमच्या सानंद्रे मतदारसंघातूच जावना अजून. हे केन्ना करतले स्पीकर सर? कित्याक आमचो जो सानंद्रे मतदारसंघ आयज रिस्काचेर आसा. कित्याक प्रत्येक कडेन तो सायनबोर्डूच दिसना. थंय वेजिटेशन जाल्ली आसा, तो बोर्ड मोडलेलो आसा, बोर्ड पडलेले आसा, हांगा कांयच सेफ्टी ना. जो IRC स्टँडर्ड जो म्हणटा त्या स्टँडर्डा प्रमाणे हे प्रत्येक जो सायनबोर्ड्स आसा हे रिप्लेस जावंक जाय. सो जेन्ना स्वयंपूर्ण करपाक जाय तो हे पयलीं स्वयंपूर्ण सीएमान करचें. स्पीकर सर, आमी पळयता की एक्सिडेंट गोंयांत खूब जाता आनी एक्सिडेंट जाता तितून हांवें हेच्या पयलीं हो इशू मांडलेलो. हांव मुद्दम आमच्या सानंद्रे मतदारसंघाचेर सांगपाक सोदता की आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान ऑलरेडी 4 ब्लॅक स्पॉट नोटिफाय जाल्ले आसा. जावं तो NH 66 जो बांबोलीमच्यान आगासायम पर्यंत
हो एनालायज करून जो डिस्ट्रिक्ट पुलीस आसा हेंच्यांनी रिपोर्ट दिला, एक्सिडेंट रिपोर्ट दिला. स्पीकर सर, हितून थोडे जे स्ट्रेच आसा, बांबोलीम बायपास रोड टू गोवा वेला बायपास रोड, शिरगांव फ्लायओव्हर टू IPS बांबोलीम, होली क्रॉस बांबोलीम टू CBI ऑफिस, मिलिटरी बांबोलीम टू GMC बांबोलीम. स्पीकर सर, हे सगळे रिपोर्टान येयल्ले आसा, ब्लॅक स्पॉट आसा म्हणून, आनी ऑलमोस्ट हांगा 16 कितें एक्सिडेंट जावन 16 जाणांची मृत्यू जाल्ली आसा ह्या स्ट्रेचाचेर. आनी स्पीकर सर, तेंच्यांनी हेंय दिल्लें आसा की आमी प्रपोजल घातलेलो, एक आमी प्रपोजल घातलेलो हे जे एक्सिडेंट्स जे आसा ते जावपाक जायना म्हणून. तो एक प्रपोजल आसा, तो म्हणजे आगासायम कॅटल पास. आतां स्पीकर सर, हांगा कितें जालां, आमी एक मिटींग घेतलेली आनी हो कॅटल पासाचें कितें जालां हे तेंच्यांनी सांगलें VUP करता म्हणून, आनी सेंट्रलांतल्यान बसून परमिशन येयली. बट स्टेट लेवलाच्यान आमकां आतां स्पीकर सर हितून रिप्लाय येयला की सेंट्रल एजन्सीन कोणाक तरी स्टेट एजन्सीन कोणाक तरी लीज केल्लो आसा म्हणून, जो जागो आसा जे VUP बांदतले आनी सर्वीस रोड बांदतले थंय लीज केल्लो आसा म्हणून. पण जो म्हाका रिप्लाय आतां येयला तितून ते म्हणटा की तो कोणाकूच लीज करूंक ना, जो दिलीप बिल्डकॉनाक लीज केल्लो आसा म्हणटा पळय तो कोणाकूच करूंक ना म्हणून सांगता. स्पीकर सर, जेन्ना आमी मिटींग घेता आनी डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर आसता ते एक सांगता आनी आयज ह्या रिप्लायान बोलतात कितें सांगता, समज कोणाक लीज आउट करूंक नासलो जाल्यार हो जो VUP आसा, जो सेंट्रल युनियन मिनिस्टर नितीन गडकरीजी तेंच्यांनी बसून ताका हे दिल्लो आसा, अप्रुवल दिल्लो आसा. सो हो कित्याक लागून हाडून दवरला? स्पीकर सर, हांव सांगपाक सोदतां की थंय मेजर एक्सिडेंट, सिरियस एक्सिडेंट जाल्ले आसा 9/4/2024 आनी हो मेजर एक्सिडेंटान थंय मृत्यू जाली. आतां स्पीकर सर, तुमचोच म्हणजे हांव CMाक सांगपाक सोदतां, जो BJPचो आदलो एक ब्लॉक प्रेसिडेंट थंयच रावता, लागींच रावता, तो म्हणजे रवींद्र बोरकार. तेणें म्हाका कितलेच फावटी फोन मारला, तेणें जावन प्रपोजल हाडलें की थंय सर्वीस रोड जावपाची गरज आसा, थंय VUP जावपाची गरज आसा, आनी कितलेशे एक्सिडेंट तेंच्या दोळ्या मुखार जाता. सो मुखेलमंत्र्यान आयज आन्सर दिवपाची गरज आसा की हो जो डिपार्टमेंट आसा, जो तुमचो डिपार्टमेंट आसा, तेजे ऑफिसर जे आसा ते बोलतात कित्याक सांगता, हांगा रिप्लाय दिता आसतना दुसरो दिता आनी थंय उलयता आसतना दुसरो दिता. सो हें करचें न्ही. हो जो VUP आसा हो जाता तितले बेगीन बांदचो, जे करून जी सेफ्टी प्रिकॉशन जी आसा आमी घेता ती जावपाक जाय. स्पीकर सर, तसोच आमचो कंस्ट्रक्शन ऑफ फूट ब्रिज, जो ओव्हरब्रिज आसा होली शायन बांबोलीम, ह्या बांबोली फुलांचो खुरीस जो म्हणटा आमी, थंय आमी हो ओव्हरब्रिज मागलो. आतां स्पीकर सर, थंय कितें जालें, थंय जे ओव्हर टेंडरींग म्हणटा, म्हटल्यार टेंडर चड केलो आनी एक कॉन्ट्रॅक्टर नेमलो. तो कॉन्ट्रॅक्टर रावलो आनी तेणें कामूच चालू करूं ना. स्टार्टींग मातशें काम स्टार्ट केलें, मागीर बंद केलें. स्पीकर सर, आतां हेका 2019 ऑगस्टान हेजें कंप्लिशन हें जावपाक जाय, कंप्लीट जावपाक जाय, मात तें जालें ना. आतां ते रिटेंडरींग केलां स्पीकर सर. आतां ऑगस्टान आमी रिटेंडरींग करून 4/8/2025 ह्या तारखेक ओपनिंग आसा. स्पीकर सर, हांगाय कितलेशे म्हटल्यार 2 फटायल एक्सिडेंट जाला, एक सिरियस एक्सिडेंट जाल्लो आसा. आनी भुरगे म्हटल्यार नर्सिंग जावं बाकीचे जे भुरगे आसा तांकां खूब त्रास जातात ट्रॅव्हल करपाक. म्हाका कितलेशे फावटी फोन मारता. स्पीकर सर, हे प्रायोरिटीचेर मुखेलमंत्र्यान हें घेवपाक जाय काम आनी हें काम करून घेवपाक जाय, जो कोणी कॉन्ट्रॅक्टर आसतलो ताका सांगून. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की GMCचो एक GMC आमचो स्ट्रेच आसा, त्या स्ट्रेचार हांव प्रत्येक वेळार सांगता की बाबा थंय उदक भरता आनी हे फावट तेंच्यांनी सांगलें की आमी तें काम करता. एक पायप घातले भितरल्यान, हांवूय गेलो सायड इन्स्पेक्शन करपाक, पायप घातले आनी ते सुटाव जालो म्हणून. पण हे फावट आमी परत पळयलें की कितलोसो पयसो थंय खर्च केलो, तर तरी पूण थंय उदक भरता. स्पीकर सर, हेजो जो उपाय आसा हो डिपार्टमेंटान हाडपाक जाय, कितें क्वॉलिफायड इंजिनियर आसा. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की शिरगांव जो फ्लायओव्हर आसा तेजे सकयल देंवता आसतना खूब एक्सिडेंट जाता. सकयल्यान देंवता, दुसरे सायडीन देंवता, आक्षीच्यान देंवता, हांगाय खूब हें जाता. स्पीकर सर, ती लेवलिंग जो हें आसा, तो एंटायर जो स्ट्रेच आसा तेजो लेवलिंग सारको ना. आनी अकॉर्डिंग LQ रिप्लाय म्हाका आन्सर गावल्लो आसा की जो एंटायर स्ट्रेच आसा तेका DLP अंडर आसा. सो हो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा, 4 वर्सांची DLP आसा, तो कॉन्ट्रॅक्टर कसोच आयकना. हांव न्हू कितें जालां ते कॉन्ट्रॅक्टराचे, प्रत्येक वेळा आमी ताका सांगता, ताका तो मात्तूय काम करिना. कितलेशे एक्सिडेंट थंय जाता, लेवलिंग सारकी ना. सो स्पीकर सर, CM कित्याक लागून तेंची फाट धरिना, कित्याक लागून ते एक्शन घेयना? तांकां शोकस नोटीस काडून ताका बंद उडोवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, समज करना दुसऱ्या कडल्यान तरी करून घ्या. आयज कितले आमकां बसून दिसता केन्ना गाडी परतत म्हणून. सो हें जें काम केलां पळय नितीन गडकरीन बसून त्या इनॉग्रेशन सेरेमनीक सांगलें की बाबा हें काम जें आसा तें लेवलिंग सारकी ना म्हणून. सो तरी पूण हें काम जायना. सो हेज्या बाबतींत बसून म्हाका दिसता CMाक सांगपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमी पळयता की डिव्हिजन जो PW बिल्डींग सब डिव्हिजन 1 हांगा स्पीकर सर खूब लोड वाडला आनी हे बिल्डींग हितून आमचे कितलेशे प्रपोजल आसा. बट हांगा कितें जाला स्पीकर सर, जो स्टाफ स्ट्रेंथ आसा तो कमी आसा.
आणि त्यांना जेन्ना टायम इस्टिमेट करपाक जाय ते इस्टिमेटाक खूब डिले जाता. स्पीकर सर हांगा स्टाफ स्ट्रेंथ ही वाडोवपाची गरज आसा जे करून आमची जी कामां आसा ती टायमली इम्प्लिमेंटेशन जातली. स्पीकर सर थोडी जी कामां आमची आसा फॉर एक्झाम्पल सुल्लाभट प्रायमरी स्कूल हे सीएमा कडेन फावटी सांगले पण ते अजून पर्यंत ताजो इस्टिमेटूच जावना. तशेंच कुर्का कम्युनिटी हॉल जे आसा तेजो जो प्लॅन आसा तो प्लॅन रेडी जाल्लो आसा अप्रुवलाक आसा. सो हेंय काम बेगीन जावचें. तशेंच आतां MLA लाडा स्किमीच्या अंडर ज्यो मिटिंग्स आसा त्यो मिटिंग्स बेगीन घेवची ही मागणी करता. स्पीकर सर आमी पळयता की जो कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा ते कॉन्ट्रॅक्टरांक टायमली पेमेंट मेळना. आयज रेजिस्टर्ड कॉन्ट्रॅक्टर खूब आसतले तांकां टायमली ऑलमोस्ट 140 CR जो आसा तो पेंडींग आसा. ते कितें जाता स्पीकर सर तांकां समज टायमार पेमेंट मेळना नाल्यार ते काम आडोवन दवरिता ते काम तशेंच दवरिता आनी ते काम फुडें व्हरना. सो हेका लागून स्पीकर सर जो फंड हे आसा तो फंड तांकां एलोकेट करचो आनी तेंची जी बिलां आसा ती क्लियर करची नाल्यार अशें अननेसरी ब्लॅक लिस्ट आनी अशें जातलें आनी मागीर ती कामां बंद पडटा. सो ते जावचें न्हू तेका लागून तेंचो टायमली पेमेंट करचो. स्पीकर सर आमी पळयता 26 गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसा त्यो अनसेफ आसा. हो जो रिपोर्ट आसा तितून येयल्लो आसा. आनी सद्याक रिसंटली तुम्ही पळयला आसतलो जो कला अकादमीचो ओपन एअर ऑडिटोरियम आसा स्लॅब तो कोलॅप्स जालो. आता प्रत्येक कडेन तुम्ही अर्बन हेल्थ सेंटर मडगांव आसा तोय कोलॅप्स जालो. पण तेजो जो एक पार्ट आसा फ्रंट वॉल आसा तो कोलॅप्स जालो. RCC छल्ला ऑफ ओपन क्वांटिटी ऑफ ऑस्पिसियो मारगांव होय कोलॅप्स जालो. सो प्रत्येक गोष्ट स्पीकर सर ही गोष्ट कशी कोलॅप्स जाता. 26 बिल्डिंग डेंजरस आसा. सो त्यो कितें करतले तेचे ऑडिट रिपोर्ट हाडून त्यो बंद करतले तांकां हे करतले जावं ते शिफ्ट करतले हेजो क्लिअरिफिकेशन म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान दिवपाक जाय. स्पीकर सर आता आमी पळयता की जो PWD लेबर सप्लाय सोसायटी आसा त्याच्या अंतर्गत 2823 वर्कर्स आसा. ते काम स्पीकर सर आसा बट अजून पर्यंत तांकां रेग्युलायज केल्ले ना. आता स्पीकर सर तितूनचे 147 जे आसा ते एम्प्लॉय तेंच्यांनी काम सोडलें. कितलींशीं वर्सां तेंच्यांनी काम केलें आनी ते काम सोडलें. स्पीकर सर हे केन्ना पर्यंत रेग्युलायज जातले हेका लागून कितें स्कीम हाडलेली आसा स्पीकर सर हेजोय आयज म्हाका दिसता सीएमान आन्सर दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर आमी पळयतात गोंयांत कितलेशे कडेन फोंडकुलां पडल्या. जेन्ना सीएम म्हणटालो की एकूय फोंडकूल उरची ना आयज कितलेशे कडेन व्हिडियोज आवट जाता खूब कडेन येता जाता. हांव एक तुमकां स्पीकर सर उदाहरण दिता. आमी पळयता की आमचे एक चिंबेल गांवांत हांगा एक रोड आसा त्या रोडाक इंटरनल रोड आसा तो थंय इतली खणकुलां पडला 1 फूट पासून जागो ना इतलोच 1 फूटूच उरला गाडी वयतलो जाल्यार आनी थंय चवथीक ते हाडटा. आनी आमचो एकटो अविनाश म्हणून भुरगो आसा शिवेकार ताणें व्हिडिओ काडलो आनी केक म्हणल्यार बर्थडे आमदाराक बर्थडे केक दाखयलो की हो रोड कित्याक लागून जायना अजून पर्यंत. स्पीकर सर त्या रोडाचें नांव सद्याक तेंच्यांनी दवरिल्लें आसा रुद्रप्पा रोड कारण ह्या रोडार कोणूच पळोवपाक वचना. असले स्पीकर सर हो रोड अशे पिड्ड्यार जाल्ले आसा हेचेर मुखेलमंत्री करतलो कितें. आतां तांकां चवथीक गणेश विसर्जनाक वचपाक जाय. सो म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्याक सांगपाक जाय की प्रत्येक रोड जे आसा ते कशे आमी रिपेर करतले. स्पीकर सर तशेंच भोमाचो एक मोठो विशय जो आसा तो विशय तुम्ही पळयता आसतले. हो विशय प्रत्येक कडेन इश्यू जाल्लो पण ह्या इश्यूचे सोल्युशन जो भोमा जो रोड वायडनींग आसा तो स्ट्रेच जो वाडोवपाचो आसा तेच्या बाबतीत हेजो जो निकाल कितें आसा हो मातसो सांगचो स्पीकर सर. स्पीकर सर आमी दुसऱ्या डिपार्टमेंटा कडेन या तो म्हणजे डिपार्टमेंट ऑफ वॉटर जो नवीन डिपार्टमेंट हे केल्लो आसा. स्पीकर सर आमची सानंद्रे मतदारसंघाची एक पायपलायन आसा ती 200 DI AC पायपलायन ही खूप गरजेची आसा स्पीकर सर फ्रॉम नेवरा टू आजोसीम हे एंटायर स्ट्रेच कितलेशे फावट ते ब्रेकडावन जाता ही बेगीन करून घेवची ही मागणी करता. स्पीकर सर तशेंच एक विलच्या हॉटेल म्हणून आसा कारांबोलीम थंय एक वाल आसा तो वाल स्पीकर सर खूप फावटी तो चेंज करता तेजो जो हे लेवल आसा तो चेंज करता आनी तो वॉटर सप्लायचो आसा. आयज पासून म्हाका फोन येयला की आमकां नेवरा गांवांत जावं पिलार सुल्लाबाट ह्या एरियेंत उदक मेळना. सो तो चेंज केल्या कारणान थंय उदक सारकें येना. सो हेका हात लावचे न्हू आमकां जाय की हो कंटिन्युअस आमकां वॉटर सप्लाय जो पिलार टँकीन वयता ते मेळचें. स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की एक ऑडिट रिपोर्ट आमी मागलेली की ऑडिट रिपोर्ट केला काय ना सरकारान की वॉटर एवेबिलिटी कितली आसा गोंयांत रुरल एरियेंत. स्पीकर सर आमकां रिप्लाय असो आसा 2023/4/2024 तितून आमकां रिप्लाय असो आसा स्पीकर सर 1304 MLD शॉर्टफॉल ऑफ वॉटर ऑल ओव्हर गोवा आणि 2 MLD शॉर्टफॉल ऑफ वॉटर इन सानंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी. स्पीकर सर ह्या रिप्लायान क्लियर कट कळटा की सद्याक गोंयांत वॉटर एवेबिलिटी ना. हांगा 80 स्पीकर अर्दे जाय कितले डिमांड बाकीचे आसा हे पळय स्पीकर हे पळय रातभर बसून काढल्या कितें करपाचें. आमी 7-7 मिनटां उलयला. अरे मुखेलमंत्र्याक सांगपाक जाय तुम्ही की थोडे शिफ्ट करचे म्हणून आमकां हे उलोव नाका. 20 मिनटां टायम वेस्ट करता. अर्दे तरी जाय आमकां मिनिमम. अर्दवर ना 20 18 मिनटाचेरूच मारता.
स्पीकर इतले कितें करून फायदो तर इतले काडला मरे बेगीन उलय फास्ट स्पीकर सर रोकडेच करूया स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयता 83 विलेजीस हांकां वॉटर सप्लायचो प्रॉब्लेम आसा जो उदक जे आसा ते टायमली मेळना आनी मुखेलमंत्र्यान सांगलेलें की मिनिमम 4 वरां वॉटर सप्लाय आपूण दितलो म्हणून जो एश्युरन्स ह्या हावजान दिल्लो स्पीकर सर हो जो रिप्लाय आसा तितून क्लियर कळटा की 83 विलेजीस आसा तांकां लेस दॅन 4 आवर्स वॉटर सप्लाय येता आतां तितून आमची विलेज आसा आमची नावशी विलेजीक 1 वर येता आमची कुर्का विलेज टँक जी आसा ताका 2.3 आवर्स येता आमची नर्सिंग एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट जे आसा ताका 1.3 आवर्स येता खूब फावटी ते फोनूय मारता स्पीकर सर तशें पालेम जे आसा ताका 2 वरां येता आमचो वडवड जो आसा तो 1.3 आवर्स येता आमचो शिरगांव आसा ताका 1.3 आवर्स येता आमचे पिलार आसा ताका 2 आवर्स येता आमचे विलेज भाटीम आसा ताका 2 वरां येता आगासायम आसा ताका आगासायम सुल्लाबाट आसा ताका 2 आवर्स येता जुवारी वाडो जो आसा ताका 2.3 आवर्स येता आमचे विलेज भाटीम जी आसा मौला ताका 2.3 आवर्स येता आगासायम सुल्लाबाट मोयता हाका 2.5 आवर्स येता स्पीकर सर इतले कमी जे आसा उदक आमकां येता आनी थोडे अशे गांव आसा जसो की आजगांव सारख्या गांवान ऑल्टरनेट डेज येता 4 वरां जो अंजुना आसा तो ऑल्टरनेट डे 4 वरां येता आनी वेल्ला काणका हांगा ऑल्टरनेट डेज 4 वरां येता अशे कितलेशे गांव आसा सो स्पीकर सर इतले गांव म्हटल्यार हो क्लियर कट हे डिपार्टमेंट एक्सपोज करता कारण कितें आसा कित्याक हो डिपार्टमेंट कनेक्शनां दीत आसा नवी कनेक्शनां ग्रांट जायत आसा पण हेंचेर एक्शन कांयच ना आयज सरकाराचो एलिक्यूज रिप्लाय येता की आमचे कडेन वॉटर शॉर्टफॉल आसा सानंद्रे मतदारसंघात 2 MLD वॉटर शॉर्टफॉल आसा मात हांगा परमिशनां ग्रांट करीत आसा आयज मेगा प्रोजेक्टाक परमिशन ग्रांट करता तुमी 39 हाडले 17 हाडले ग्रांट चालूच आसा सो स्पीकर सर आमी म्हणटा की जेन्ना पर्यंत वॉटर एबिलिटी सर्टिफिकेट मेळना ह्या मेगा कन्स्ट्रक्शन जी आसा ती कन्स्ट्रक्शनाक परमिशन दिवची न्हू आनी कॉलॉबरेशन 1 आनी 2 हेंच्या दोगांनी कॉलॉबरेट करपाची गरज आसा एकामेका कडेन उलोवपाक जाय कित्याक उलयना दोगांनी सांगपाक जाय की बाबा उदकाक प्रॉब्लेम आसा आपूण तुका परमिशन दिवंक शकना मात हें जायना स्पीकर सर हें करूंक म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान आनी जो दुसरो आसा विश्वेश राणे ह्या दोगांनी हेचो हातभार लावपाची गरज आसा स्पीकर सर तशेंच जी विलेज पंचायत जी आसा लोकल सेल्फ गव्हर्निंग बॉडी हेंकां कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय स्पीकर सर आयज तें जायना सो हांव मागता मुखेलमंत्र्या कडेन मागता आनी TCP मिनिस्टरा कडेन मागता ही गोंयची हालत ही लोकांची हालत आसा ही मातशी पळोवन घेवची स्पीकर सर आमी आतां दुसऱ्या डिपार्टमेंटा कडेन या ते म्हणजे स्पोर्ट्स आतां स्पोर्ट्स हो आतां स्पोर्ट्स हो खूब इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट आनी तितून आमचो एकटो मंगेश कुट्टीकर म्हणून आसा तेका स्पीकर सर तो फिजिकली डिसेबल पर्सन ST तो आनी स्पीकर सर तेका कॅश अवॉर्ड्स गावल्ले स्पोर्ट्समॅन म्हणटा इंटरनॅशनल आनी नॅशनल चॅम्पियनशिपाक आनी मेडल गावल्ले स्पीकर सर तेका कॅश जो अमावंट आसा तो ऑलमोस्ट 2,17,000 हो पेंडींग आसा स्पीकर सर हांव मुद्दम तुमकां टेबल करता जो एंटायर अमावंट आसा हो मुखेलमंत्र्यान सांगतो तो केन्ना क्लियर करतलो कित्याक आमकां खूब फावटी तो परत सांगीत आसा की आयज स्पोर्ट्समॅन म्हणून ताणें कितलींशीं नामणां घेतल्या पण तो टायमली तांकां मेळना स्पीकर सर आमी पळयता की स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचो कितलोसो फंड जो आसा तो अनयुटिलायज उरलो आयज हे अशे कितलेशे फंडूय ते हांव सांगून वयता बट पयलू अनयुटिलायज पळोवया 2017-18 58.49 crores अनयुटिलायज 2018-19 97.71 crores unutilized. 1920 193 crores. 2021 214 crores. 21-22 183 crores. And speaker sir, हे इतले जो अनयुटिलायज बजेट उरला आतां फुडें पळोवया आमी की ग्रांट्स जे डिफरंट एसोसिएशनाक ग्रांट्स दिवपाचे आसा ते कितले पेंडींग उरल्या. स्पीकर सर आमी गोवा एथलेटीक एसोसिएशनाक पळयता की 22-23 1,90,000 मागीर 23-24 2,58,000 आणि 24-25 1,20,000 मागीर बाकीचे असे कितलेशे एसोसिएशन आसात आमी पळयता की गोवा सॉफ्टबॉलाक 4,73,000 आमचो गोवा टेनीस टेबल टेनीस हेका 5,74,000 गोवा आर्चिंग एसोसिएशन हांकां 4,46,000 अशी कितलीशी आसात गोवा फुटबॉल एसोसिएशन अराउंड 28,57,000 म्हटल्यार इतलो जो अमाउंट आसा स्पीकर सर अशी बाकीची आसा तांकां पेंडींग आसा सो जेन्ना अनयुटिलायज बजेट जाता तो अनयुटिलायज बजेट हितून यूज करपाची गरज आसली आनी हेंचो जो अमाउंट आसा हो बेगांच्या बेगान क्लियर करचो ही मागणी करता स्पीकर सर आमी पळयता की आमच्या कुर्का गांवान कुर्का बांबोली विलेज पंचायतीन थंय ग्रावंड घातलो आनी तेकाच लागून आमी एक प्रपोजल घातलो की थंय ग्रावंड
हाडचो. हांव मुखेलमंत्र्याचे अभिनंदन करता की त्यांच्यानी एक जागो आसा तो आमकां दिलो. पण अजून पर्यंत जो आमी फायल फॉलोअप करीत आसा, फायल आतां सद्याक फायनान्शियल एक्सपेंडिचराक आसा. सो ही फायल बेगांच्या बेगान मुखेलमंत्र्यान ती करून घेवची आनी हो जो ग्रावंड आसा हो आमच्या कुर्का गांवतल्या लोकांक मेळचो. स्पीकर सर तशेंच झाले 5 मिनटां दी. 5 मिनिटांनी 5 मिनटां सोंपयता. स्पीकर सर, सो आमचो गोवा वेल्याचो आनी एक तसोच ग्रावंड आसा तो 20/10/2021 एका वर्क ऑर्डर गावल्ली. पण स्पीकर सर आयच्या दिसा पासून हो गोवा वेल्याचो ग्रावंड कंप्लीट जायना. मातशें मुखेलमंत्र्यान हेजेर लक्ष घालचें जे करून हो ग्रावंड जो आसा तो कंप्लीट जातलो. स्पीकर सर, आतां आमी येवया फायनान्सान. स्पीकर सर, फायनान्सान आमी पळयता की आमी थोडे जे स्टाफ नर्सीस आसा तांकां बॉन्ड सायनींग केल्ले आनी तेंच्यांनी बॉन्ड सायन करून डिमांड केल्लो की आमकां एक्सटेंशन दिवचें म्हणून, जो कंप्लायन्साक घातलो. बट तो अजून पर्यंत जावना. हे मुखेलमंत्र्यान मातशें करून दिवचें. तशेंच आमची शिरगांव विलेज पंचायत घर जे आसा तेजें काम चालू आसा अंडर GSIDC. हेंय पेंडींग आसा. सो हेंय कामाचेर मातशें लक्ष धरचें. स्पीकर सर, आतां आमी या जो RDN स्पीकर सर कितें आसा की जे पयलींचे जे स्टाफ एक्स एम्प्लॉईज आसा आनी आतांचे एम्प्लॉईज आसा तांकां 7th पे कमिशनाच्या थ्रू तांकां जो तेंचे इम्प्लिमेंटेशन करपाची गरज आसली. पण ते अजून पर्यंत जावना. ते कितलेशे फावटी मुखेलमंत्र्याक बरयले, त्या सेंट्रल मिनिस्टराकूय तेंच्यांनी बरयल्ले आसा. पण दुसरे डिपार्टमेंटान जो गोवा बोर्ड आसा जावं GPART आसा हांकां जे सॅलरीज राव तेंचे पेन्शन आसा ते रिलीज केले. स्पीकर सर, सरप्लस बजेट आसतना सुद्दां जो सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या थ्रू धाडलेलो ऑलमोस्ट 5.40 CR. सो आसतना सुद्दां स्पीकर सर तेंचे जे अमाउंट आसा तो रिलीज करून हांव हे टेबल करता. तेंचे लेटर जे आसा ते हे मुद्दम तेंचे रिलीज करचे ही मागणी करता. स्पीकर सर, आतां या आमी GRD. स्पीकर सर, तितून आतां आमी पळयता की एन्युअल इन्कम क्रायटेरिया जी आसा ती कंपल्सरी हे आसा तेका 8 lakhs कमी आसा. सो ती 8 लाख रेज करची. आनी स्पीकर सर, तितूनच आतां कितल्योश्यो केसीस ज्यो आसा ते क्रायटेरिया फुलफील करपाक शकना. आतां हितून कशें जाता स्पीकर सर, ते करूंक शकना आनी ते स्किमीच्या अंडर बसना. नाल्यार तेंचो डेटा जो आसा तो डेटा आनी रिकॉर्ड मेंटेन करना डिपार्टमेंट. सो डिपार्टमेंटान मेंटेन करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तशेंच आतां आमी पळयता कंपल्सनेट आनी हार्नेस केसीस ज्यो आसा त्यो 722 पेंडींग उरलेल्यो आसा. 2017तल्यान आतां 2025 पर्यंत कितल्योश्यो ज्यो केसीस आसा त्यो पेंडींग उरल्या. ह्यो केन्ना पर्यंत क्लियर जातल्यो हेजे मातशें मुखेलमंत्र्यान सांगचें. तशेंच स्पीकर सर, जो कोविड वॉरियर्स म्हणून स्टाफ जो आसा तो GMCन घेतलो. स्टाफ नर्सीस जावं MTS जो बाकीचो स्टाफ आसा तो घेतलो आनी तांकां सांगलेलें की तांकां रेग्युलायज करतले म्हणून. आनी मुखेलमंत्र्यान एक एश्युरन्स दिल्लें की सगळ्यांक एश्युरन्स रेग्युलायज करतले. ते केन्ना पर्यंत करतले हेजी जाप मुखेलमंत्र्यान दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आतां आमी पळोवया जो होम डिपार्टमेंट आसा जे 1 मिनिटान खबर 2 मिनटां दी 2 मिनटां. स्पीकर सर, होमान आतां सद्याक आमी येवया. सो होमान जेन्ना आमी पळयता की इन्क्रिजींग क्रायम आसा. आतां वेंजीन सांगलें कितलो क्रायम वाडलेलो आसा तो. आतां एक स्टॅटिस्टीक पळोवया. जो ड्रग रिलेटेड केसीस आसा 2024 त्यो 126 जाल्ल्यो आसा. आनी आतां टील डेट जो आसा म्हटल्यार 2025 टील डेट जो 88 आसा. स्पीकर सर, हो इन्क्रिजींग क्रायम कित्याक लागून जाता? हे मुखेलमंत्र्यान सांगलें की मायग्रंट जे येता आनी तांकां लागून चड क्रायम जाल्लो आसा. म्हळ्यार 98% जे आसा मायग्रंट इन्फ्लक्साक लागून क्रायम जाला. सो मुखेलमंत्री हेजेर सोल्युशन कित्याक अजून पर्यंत हाडपाक शकना हेजे आमकां जाप दिवपाची गरज आसा. कित्याक प्रत्येक वेळा हेच जाता की आमी म्हणटा की अशें जाता तशें जाता पण तेजेर सोल्युशन हाडपाची गरज आसा. आनी जो मायग्रंट व्हेरिफिकेशन जो सेल आसा तो केन्ना पर्यंत इम्प्लिमेंट जातलो हेजी घोशणा आयज करची. स्पीकर सर, तशेंच आमचे हांगासर पुलीस स्टेशन आसा थंय स्टाफ शॉर्टफॉल आसा. 20 सुमार स्टाफ शॉर्टफॉल आसा. ताका लागून केन्ना केन्ना आमकां स्टाफूय टायमार मेळना. सो हे स्टाफ केन्ना पर्यंत हाडटले हेय मागचे. तशेंच स्पीकर सर, आमचो होमगार्ड्स आसा. होमगार्ड्साचो डिमांड जो आसा खूब जाणांक खबर आसतलो पण तांकां अजून पर्यंत रेग्युलायज करून आनी तेजी सॅलरी पासून ओल्ड आसता मिन्स ओल्ड रेटीर आसा. सो ती सॅलरी वाडोवन घेवची आनी तांकां रेग्युलायज करचो. स्पीकर सर, आमचो एक डिमांड आसलो आनी ह्या गेले फावटी मुखेलमंत्र्याक सांगलेलो तो म्हणजे फायर डिपार्टमेंटाचेर. आतां GMC आमची आसा आनी थंय स्कुलींग कॉम्प्लेक्स आसा. सो ह्या GMC प्रिमायसीस जावन आमकां एक फायर स्टेशन हें दिवचें ही मागणी केल्या आनी ही मागणी करून घेवचीच. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions moved in my name. Speaker sir, for the progress of our state, we must rise above party politics and work collectively. It is the duty of the Honorable Chief Minister to ensure equal attention and development across all 40 constituencies, giving due consideration to the elected representative while undertaking any development work. Speaker sir, though the Honorable Chief Minister has indeed addressed
many issues concerning to my constituency and which has been taken up for the welfare of Quebecers, let me clearly state that these works were accomplished by my personal follow-up with the Honorable Chief Minister, and for this I would like to extend my heartfelt gratitude to the Honorable Chief Minister. Speaker sir, demand number 41, Sports and Youth Affairs. Speaker sir, in my constituency, I want to bring to your notice that there is only one sports complex which is there in Kepen. Now we are talking about a third district. And म्हाका दिसता मुजे मध्ये आणि ऑनरेबल मेंबर आमगेलो कालू खबराला मध्ये जायत बसाबस जाली आनीक म्हाका दिसता there is one sports complex till date during the first session when the session started I put a zero hour guideline that the sports complex is in a very pathetic state, and it's almost now 10 days. The state of that swimming pool is the same. I want the Honorable Chief Minister, who is holding the sports portfolio, that he should come clearly and state, till after taking up in the assembly session, floor of the house, this state of this sports complex, particularly this swimming pool, is the same. That means, Magistra, the officers, or whoever is there in the department who takes note of this. So it is a very serious issue, Speaker sir, because there are many young talented sports person, Speaker sir, want to pursue their career in sports. But when this type of things happen, they are like in darkness. A sports complex which caters not only to Kepen, to Kuchore, to Sange, and when one sports complex is in a very pathetic state, कितले वर्सां जाले म्हाका दिसता तेका लायट आयतलोय चल नाही एक वॉकिंग ट्रॅक केला that is done now when I took over. जिमनियम आहा तेतून कांयच इक्विपमेंट्स नाही स्विमिंग पुलाचे वयल्यान टायल्स गेलो आहे मेंटेनन्स ऑफ द वॉशरूम्स इन अ व्हेरी पॅथेटिक स्टेट म्हाका दिसता हांव तरी हिने आहा ऑपोजिशनान रुलींग आहा दोग जाण आमदार आहा एक मिनिस्टर आहा एक पयलींचो मिनिस्टर आहा एटलीस्ट दे शूड फोर्स द गव्हर्नमेंट to look into this sports complex. कित्याक अशें ना की ऑपोजिशनाचो आमदार आहा रुलींग आहा तेम तरी सांगपा जाय. Speaker sir, in fact I urge the Honorable Chief Minister within this coming week to take serious note of this, because Speaker sir, whenever जे आमगेलो national game जालो कसलो game जालो youth from this constituencies like Kepen, Sange, या तालुका आमगेल्या काणकोण have got the highest medals. And after, without having so much of facilities, and just think, if we have this good facilities, आमगे आनी कितले मुखार वयतो काय म्हण youth. Speaker sir, I want to thank the Honorable Chief Minister and then Sports Minister Govind Gowde. We had a ground called Diam ground, and तितून आमगेलो ई बाब लोटलेकर आशिल्लो. After almost 3 years of follow-up, म्हाका दिसता 5 वर्सांनी हो ground start करपाक केल्लें. But after almost 5 years, these 3 years and previous 2 years, the ground, small ground, has been completed, and we are just waiting for to have the inauguration. काय करना आमगे गोविंद बाब आसपास आल्लो तेन्ना नांव लेन घाल्लें बट ना जालो. आतां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर लेट्स सी 8 तारखेर कोण घेतो तेजे उपरांत जो we are waiting for that inauguration. So I thank the then chief sports minister and chief minister to get this work done. Speaker sir, हांव मुद्दम आनीक urge कोतां. There are places in Kepen is the last big constituency, and leaving these 2 grounds, we don't have a grounds in Morpilla, Fatorpa, Khola. And it is my sincere demand to the government, so give us a good ground where the youth can spend their time. Otherwise, आज के ज़्यादा youth बाहर होता है, आती बाहर होता है. Then we say gambling, drugs, all this, all other bad habits. So let us all come together, and the Honorable Minister and Chief Minister has to put special attention on Kepen. Speaker sir, demand 43, art and culture. Speaker sir, for the first time when I became an MLA, I in fact requested for a similar type, I'm not saying a similar type like Ravindra Bhavana Bachchan. We need a place to showcase our आमगेले जे नीज गोंयकार आमगेले ST बाकीचे लोक their kala showcase करपाक we don't have a place. So I urge the government, because we have land in Kepen, Zomin na is na acquired land. So I think so the Honorable Minister can focus on that and give us a small space where our youth, talented youth, and others can showcase their talent. Because amgele
केप्या मतदारसंघात म्हाका स्वता आमगेले जे एसटी बाळ तेंगेले फोक डान्स हे बाकीचे लोकल आर्ट फॉर्म हे भरपूर आहा सो समटायम ड्युरींग तेंगे ते फुगड्यो बीन गाताय बट दे डोंट हॅव अ प्रॉपर प्लेस टू शोकेस सो आय अर्ज द गव्हर्मेंट टू गिव अस अ places there to construct a similar type of Ravindra Bhavan in our constituency. Speaker sir, demand 85 rural development. So rural development word itself says that department is to upbring rural areas. But Magusta Amgela Venzi Bansala Chinmay Mutto, Magsata Eklo JE and he is not capable of holding so many consensus. So I don't know why government is not appointing more JEs to do that work. He takes the work. He is not capable. But Zaina, he is stressed out. Zaina, there are almost after so much Maksota Fatlan Lavan, they got a follow up on. We have just got in 3 years, I've got just 4 files approved from him. Tender amount, Kola Mutam Gela Vati setting. So Maksota engineer Nai or Sarkar is not capable, I don't know. Because he is the only engineer who is holding this, I don't know, so I think so RDA is a department who can do some development in the rural areas, but I think so Sarkar Huintari Fatpota, so how is the government to follow up this, give us more engineers so that they efficiently work Kurpada. Speaker sir, Janna demand number 6 election, I want to bring to the notice of the House, there are serious concerns regarding migrants residing in Goa who possess ID cards not only from Goa but only from their native states. It has come to my notice because of that certain individuals, they have voting rights in both the states. They are like Rajasthan, they have their voting rights there and in Goa also. It is a clear violation, Speaker sir. And I want to urge the government, BLO they have to take serious note of it. Boson, Opsam Boson, they BLO काम करपा जाय नाही. And I want to bring to your notice, before our 2022 elections asno पहिली 2021 and then municipal elections झाली केप्या एको घराचेर more than 150 names were put on one single house. When it came to my notice, that time I was not a MLA also, it was the municipal elections. When I came to my notice, 150 plus on one house number एक घराचेर, believe that otherwise त्यांना deputy कोण आमगेलो collector आलो आमगेलो मामलेदार आलो ताको इंचाल्या कोटा. So on one house number. So after I brought to the notice, these names were deleted. Because bogus voting muti amgel mangsada kepya bharpur hai, and not everyone. There are few people, I don't want to name those people. Tengi election time at the voting atai, and then basinusan bon atai, kanchala election amin and my nach kotai. Maka now givanaga, but I urge the government, kepya je madar sangha, kepya deputy collector, mamdidar enka, soglam, maksa and चोपदे ही आणि इन पर्टिक्युलर टाउन एरिया चोड बोगस आहे बाकी आमगेल्या वाड्या म्हणजे गावांनी नाही टाउनात जी बोगस वोटिंग आहे ती म्हाका सदा गव्हर्नमेंट टू बी सिरियस कित्याक हें कितें जाता जेन्ना मत मारता तो मनीस खबर आसता आपण कोणा मत मारतो मत मारतो 5 वर्सां निवडून हाडटा सो हे कोणाकूय हाडे धोले मत मारले पयशे दिले धाडे हे जावपा जायना सो आय थिंक सो गव्हर्नमेंट हॅज टू बी व्हेरी सिरियस एंड टेक स्ट्रिक्ट एक्शन्स अगेन्स्ट दिस स्पीकर सर जेन्ना demand 14 Goa Sadanaचे उलयता I had requested आणि चीफ मिनिस्टराकडे मागिल्ले की वेलेंकिनी आमकां जेन्ना आमगे भरपूर गोंयकार वयताय थिंगा एक गोवा सदन घाल म्हूण I think so government is putting आमगेलो अयोध्याक एक गोवा सदन घाता which is a very good thing. आज पंढरपुरा पयर आमी सगळ्यान मागिला डेफिनेटली जावपा जाय तशेंच वेलेंकिनी I urge the government कित्याक जमीन थिंगा आनी गोंयचे भाशेंतले हाय रेट आसपाना थिंगा उण्या पैशांक नाले even if they give us something a committee केले आम चार्ज केले we will try to find out space close to Velankini and then we want a place where Goinkar not only Catholics everyone goes there. So I urge the government to have a Goa Southern there because it is need of the hour कित्याक जेन्ना आतां 8 तारखेर फेसांतले लोकां हॉटेल मेळ्ळे गरीब वयता जाण भायल्यान न्हिदताय सो कितले डॉर्मेटरी सिस्टम or room system who can afford minimum charges दिन म्हाका दिसता घालपाची गरज आसा. Speaker sir, when we talk about police, definitely I don't want to blame, but police are blame kotai. Everything you cannot blame, but general public also have to be vigilant when things happen. But migrants, because today itself in the morning, एक car service करपा एकला आमगेलो तारोटी भाव 3 दीस पयलीं he went to do his car service at a car station
he had $10,000 in his tool. And to puttun el mudrich, when he was supposed to take the car in Tilamolar, Bab Kabrala Ovarasuli, $10,000 na dele. Then the person called me up, I called up the PI. PI and that don't allow $7,400 made, don't other charge not really. So this is the state. I don't know, verification is very important. So most of the migrants in Borput Tras are they. Either we have migrants are the utensils, bedsheet, gain bomba, daytime to do the survey. I feel that whenever the cops see them, on a beta police minai de, then got soon, then ID, VD and sopa, at the end of the day, Kappa 14 gold shopat chori dali. Azun then pata melna, then gold melna. So I think so police have to be very vigilant. Anik, when I talk about police, Magdasta, we have sort of staff. I think so superiors also here. Honorable Chief Minister has to see Amgele, Kunkole police station are sort of staff. Kappa police station sort of staff. Vehicles are not there. Vehicles are just with 1 or 2 vehicles in Kunkoli because the area is vast, a big area. So I think you'll have to provide more vehicles to Kunkoli police station. More I am talking about Kunkoli because it covers right from Kola till Kankon until Betul, Chinchini, Silni, Barshe and then Adne. So just see that we have a good PI Kunkodia, but definitely vehicle and staff is need of that. Speaker sir, I urge the government, Honorable Chief Minister, to have an outpost in Betul. Since Betul Kanangini is developing, we have a big ONGC is coming up with a huge infrastructure. Now henceforth, Energy Week will be celebrated. It will be a fixed destination. Energy Week, big event will happen in Kanangini in ONGC. I feel the Chief Minister who has promised me to have an outpost there because Swatya, we have place. I think so inspection was done. I don't know how the file where it is reached, but I urge the Chief Minister to take up this seriously because there are more development projects which are supposed to come in IDC in Kanangini. So I urge the government to have an outpost there because that is need of the Speaker sir. When you talk about gambling and Zaitan Ulele, Draxambazal, and Goya for bad reasons, bad things, it has been very sad to say the Goa, Amgele, Italy, Bore, people come from all over the world. When bad things come into picture that Goa has been highlighted as different, I don't want to speak. But bad things, whatever we speak, it goes out. So see that the government and the department takes necessary actions. Because end of the day, Goa is dependent on tourism industry. And when mining has stopped, tourism is the only source which majority of people earn now. I feel the department, I don't want to blame, but definitely, yes, end of the day, when something happens, the government is blamed, the department is blamed. But please see that our beautiful Goa is kept in a good way. Everywhere it is projected, it is safe. Today also that news came of that lady, I don't know what is the reason behind it, but definitely this bad news shouldn't go. It shouldn't spoil the reputation of our beautiful Goa because we all love. Might be we are different with our party lines, Muchi party, but end of the day we are all Goinkars. So we should see that Goa is our center. So adoption So we should see that Goa has been protected. Speaker sir, when I talk about traffic management, so the Bali, we have a junction where the 4 roads are there. I urge the Honorable Chief Minister, Bali, Honorable Chief Minister, Devla Minatan, Fatorpa, Itli, tu etach, Deva bin, Poire Fatielo, tu Bauji get in Yastona, Ratigode. So, this both thing problem jata. You keep a fix thing, a barik so kite, land, 24/7, Bali, we need police there. For traffic, because it is so congested and people park on the main road. See that you seriously take this. I have praised you also. Adoption. So whatever is done is done. Adoption Kit Kela de Kela. And today file and side marbajo. Speaker sir, when we talk about public works, Speaker sir, yes,
वावुला रस्तो डेफिनेटली आफ्टर सो मेनी आफ्टर लिबरेशन म्हाका वावुला हे गांव रस्तो नाशिल्लो सो अगेन आय थँक द चीफ मिनिस्टर हो रस्तो आज जाला आनी वर्ज ऑफ कंप्लीशन थोडो काम होला and we will complete it. So I thank the honorable, actually बाब निलेश शास्त्रोणे start झाले the process आणि CM आता ते मुखार राहिला. So I thank the chief minister, but in the same way yesterday आज सगळ्यांना सांगला ऑर्डर सगळ्यांनी मगे साईन मारले म्हणून but साईन मारले तो माझा फायनल ऑर्डर दिन 20 मिनिट दिव ऑर्डर दिन यो काम जावपा जाय. So I urge the chief minister काल फायल मारले तो मासे मगेलो ताबडतोब कामां रस्त्याचेर जावपा जाय. स्पीकर सर एक हांव तुका एक केस हाडटा जेन्युअन केस म्हाका स्वता इन आमगेल्या खोला पोपय दाड्यार म्हणटा थिंगा स्पीकर सर मातशें चीफ मिनिस्टर आयकपाचें पोपय दाड्यार आमगेलो शाब्बा म्हूण आहा तेगेले ऑलमोस्ट 10 years बॅक 10 वर्स पयलीं तेगेले प्लांटेशन झाड बीन मारली बिकॉज एक्विजिशन रस्तो केलो म्हूण नाल बीन फोडले तेन्ना सुदीन बाब आलो PWD मिनिस्टर पोपय दांड्यार उगडास असतो तुका तूं आनी आमगे पयलीं आसलो तो आमदार तूं इंडियेक नाल बीन फोडो थिंगा नाल फोडो तेण बाबड्यान आपणागे झाड मारली साब्बा मान पोपय दांड्यार आज पासून चोयल्या ती फायलू ना गायब थिंग फायल लँड एक्विजिशन जालां तूं हे नाल फोडो नाल फोडपाचें केप्यां भरपूर कारस्थान चलतालें नाल हाडो फोडो नाल म्हणटा आमगेलो श्रीफळ देवाले तो एकूय कोण फोटाय तो हिंगारे नाल फोड 10 तरी नाल फोटाय ना तो नाल्लो ना तो ना हाँ नाल रे तुम नाल पण लास्टाच त्यान उलोवपा लायनाका तेगलोय बाबड्यागे तुम नाल मागीर चीफ मिनिस्टरान केलो कित केलो तो खबर आहा तुका तूं नालाच्यान वयनाका तुवें बुराक घायल तेगे नाला मागीर दोन रिकॉर्ड एडॉप्ट केला ओके स्पीकर सर दिस थिंग सारकें तुम्ही बुराक माल मरे चीफ मिनिस्टर बुराक मालो स्पीकर सर हे खेडे दिस पोपयदाडे हो रस्तो का मुद्दम सांगतो तुगे डिपार्टमेंटाक पीसी आहा हिंगा पीसी बर काम करता ना म्हणा फायल रोकडा सायन मारतो देव बर करूं पीसी कुय कित्याक काय ना म्हणा स्पीकर सर ह्यो मातशे हे खेड्याचे हे पोपयदाड्यार हे मातशे चोवपा जाय तुवें बिकॉज त्या मनशान ऑलमोस्ट तेगेली 15,000 स्क्वेअर मिटर जमीन पेडे केल्या बिकॉज ऑफ दिस स्पीकर सर आमगेल्या Speaker sir, I just want to bring to your notice. You had a Goa Recruitment and Employment Society. तितून 10-15 साली पयलीं भुरगीं काम करताले. In 2000 म्हाका स्वता तुवें तेच फाटल्यान you have taken them तांकां absorb केले into society. आतां पयर तुवें 15 वर्सां कोणाक केलें तांकां तुवें हें केलें on a temporary basis. तांकां but these people who have worked in आमगेल्या Goa Recruitment and Employment Society पयलें those years will be considered. What you want to just give us the answer because आतून 2 वर्स consider पयलीं 10 वर्स तेगे गेलीं because एक particular case आमगेली ह्या भुरग्याली सुभाष एस वेलीप म्हूण he was kept as I will place ह्या भुरग्यागे मातशे गरीब तो सारको I will place it on the table just see speaker sir जाले when I come to the home guards speaker sir except 30 भुरगे होले येऊन दी तुका 130 भुरगे होले who have worked more than 15 years home guardaचे तांकां कोरेन गे speaker sir when I speak about fire and emergency म्हाका स्वता डायरेक्टर तुगेलो बरो काम करता बाब रायकर आता चल जाले 20 मिनिटां द्या तू आता थिंगा ONGC कोडे आमकां फायर स्टेशन ना यू आर गेटिंग सो मच ऑफ डेव्हलपमेंट देयर सरकार कोता but see that you place a fire station and speakers mean I thank the honorable chief अनेक पाट कोता मासे परंपरा जान द्या खबर कुडोय ना स्पीकर सर कुडोय मुटिंगा वॉटर लाइन 1 crore 20 lakhs ती अप्रूव केल्या कोण कितें म्हणून यू नो व्हेरी वेल वी हॅव फॉलोड अप विथ दॅट वॉटर पाइपलाइन इन कुडोय आमकां सळारी उदक नाशिल्लें ती वॉटर लाइन जाल्यार वर्क आउट केल्या थँक यू फॉर इट स्पीकर सर आणि तुकाची दिला एक मिनिट स्पीकर सर राव आमच्या नॅचरल उदकाक जे स्प्रिंग वॉटर आहे तांकां तुम्ही बिल धाडाय अलेक्स बाबराव बिल धाडाय व्हॉट इज टू बी डन झोरी उदकाक तुम्ही बिल धाडा हाऊ इट कॅन बी पॉसिबल फॉर मेंटेनन्स बीन
फॉर मेंटेनन्स उदका बिल धाडा हाऊ इट इज पॉसिबल सर ना मिनिमम कितें तरी करपा जाय डोंट सेंड द बिल लोक बेजार जाले ते उदका बिल मत मारपा नाही ते मारपा नाही थँक्यू एक पाट कॉल आउट केले मागीर ते रिकॉर्डार वचना लास्ट टाइम बहुत मारपा नाही बोलले का बिकॉज सर बाबा हेल्टना म्हाका सुद्दां चीफ मिनिस्टर बरें जायत पाट दिसती पडटा म्हाका हे उलोवपा आहा तें वत थिंग वचून उलयले बरें स्पीकर सर स्पोर्ट्स आनी उलयता आसतना आज डिमांड्स सपोर्ट करता आसतना स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्साचेर आमगेलो कुडतोरी ग्राउंड पडे आहा तें तुवें मेंटेनन्स काम घेतलां आय हॅव टू थँक द ऑनरेबल पयलीं स्पोर्ट्स मिनिस्टर एज वेल एज द चीफ मिनिस्टर आनी आतां फायनान्शियल सँक्शना लागून दोनी फायल उरले सो I would request the chief minister दोनी क्लियर कर म्हूण I've already told the chief minister आतां परतून एकदां हिंगा मातशें एक एश्युरन्स दिशें आमगे एक फायल सय्यद सबुद्दीन म्हूण तेगेली फायल आहली रिगार्डिंग ही फायल आतां इट वॉज केप्ट पेंडींग बिकॉज ऑफ नॅशनल गेम्स तेगेले मातशें क्लियर करचें I will write to the chief minister to get the sanction done for it. Speaker sir, आमगेले पायपलायनीचे PWDचे उलयता आसतना बिफोर दॅट फर्स्ट आय टेक दीस आर्ट एंड कल्चराचे उलयता आसतना म्हाका एश्युरन्स दिल्लें वेस्टर्न म्युजीक ब्रांच इन साउथ गोवा तुमी करतले म्हूण सो आय वूड रिक्वेस्ट द चीफ मिनिस्टर परतून एकदां I am reminding the chief minister that he will take up that South Goa together Western Music Department of Western Music branch kurpak Kala Academy I think ek South Goa kurpak. Speaker sir, PWD je uleta suna PWD I have to thank the chief minister as well as the previous minister Cabral as well as the previous together all amge engineer JE transfer zale E con transfer zale te soglank including the PC chief PC everybody in Shoglani whenever I have gone to them I am a person who takes the files from table to table and I have got good cooperation from them right file munge zale part of the work have been done work orders have been given no doubt we have got almost 17 works completed in planned works I have got at least 35 works in completed 35 works not completed tendered and partly completed I've got almost 35 works in non-planned and some of the files I have moved which are waiting for financial sanction, some administrative sanction I've got. With that the major work will be complete. But as far as water supply lines, replacement of pipes, which is the major work as far as water pipelines is concerned. I'm getting Zaitor water pipeline, they are completely dilapidated condition. So I have taken a full replacement of pipe, which has to be done now because we can complete the hot mixing in before the next rains. I know lot of criticism is there, underground jalda, aniki jalda, but part of the work is balance. Some more tenders for restoration work is pending. So I would request the chief minister, clear it got pending no doubt because of the late work that was done just before the rains. So now we cannot do much of the work. Maximum we can do is partly repair. Because of Maina Gurtori police station काम tenders but it is kept pending. I would request the chief minister to direct the officials to see what is, will take a review meeting and see where is the work. Kam zalemun tender zalemun जायना काम complete जापा sewage work I was to thank the minister as well as the chief minister, Puilin minister, because we have given almost 900 connections in we have given in Gogol, that is housing board area. All which were all works have been tendered, work orders have been given. Now lately some more work orders have been given, and part of the work of the housing board could not be done because of this work balance. Hot mixing zauna because of the pipelines and because of the gas pipelines. So I would request the PWD to follow up with them. There is one road, ek Hasha ek road right in front of the Mutt area, so called Akko road 10 Angela, Akko road 10 Angela, excavate kela. Full road is gone. So I was just talking to the E. So ogda pass kon akken swelling korpak and akken complete korpak. Speaker sir, finance and maksata थोडे फायला आहे ते मातशे मगे क्लियर करून दिवच्यो. Primary health center work केला कुर्दोरी GSID चेर. I think that work also is been going on. I would request the chief minister GSID to put more effort and we see that complete the works. Talking about
there is one sewage line कडे एक near श्रीचंद फारसा कडे एक road हा एक major problem हा आखे पावसाचं that's the lowest area सगळे कट्टा things and जाता manhole and then बाहेर येता so I requested sewage to make an additional line. I had raised this issue in the PWD last time and this time also कि एक sewage line 3 meter भितर हा ओकडीच 5 मीटराचेर 7 meter भितर हा so diversion of that sewage line has to be done to be connected to another line ahead of the road because that level and this level is coming almost the same so I would request एकूच काम थिंगा ते उदका डायवर्शन फेल जाता जाल्यार ते केशे भाशेन करपा जाय I have written to the PWD as well as the Chief Minister to get it done because sir होमाची उलयता आसतना there are a lot of issues एक there was an acid attack in Dargad like that there are many issues policean how can police restore the how police has to restore his image in front of the public that is the fight that is the policeankode that is the first thing that the police has to that's the first thing police has to face so I would request the police the home department to be more proactive not that they are not doing work but how to there are so much itli criticism there is so much of criticism the Angkor police are not acting so I would call upon the police how to avoid the crimes, how to change the face of Goa. Free, anybody comes and thinks that Goa you can escape. That has to be the motto of the police, to see that people who come to Goa should not feel free to do what they want. That has to be the motto of the police. Not that they are not doing work. I am not here to tell you that not doing work or not demeaning them. There was an FIR, there was a motor vehicle accident in 2022. The investigation तेजे झाला म्हणून the party स्वतःच complain करता. So I would request the police. I have written to the Chief Minister to inquire. I would request the police and the Chief Minister to again look into the matters. Land grabbing and fraudulent transfers. There are so many cases. Charge sheet झाला no doubt. Investigation complete हा थोड्यांगे झाला ना. ESO cases maksada police should see that it reaches to logical end. I would request Honorable Chief Minister, hunchi logical end ache paule ek case ti sangochi. Itago huitari that this will be the thing that will deter others from doing it. Speaker sir, the big challenge before the police also is the drugs. No doubt, a lot of drugs cases, there have been a lot of raids and recovery of drugs. But recovery of drugs doesn't mean that the drugs has reduced. So I would request the Chief Minister to be little more, get the police to act fast and see that our state becomes a drug-free state. Speaker sir, talking about protection to journalists, एक incident झालो sometime back. आमगेलो एक reporter संतोष मिरोजकर तेगेलो photograph तेगेलो camera आणि तेका he was badly beaten up by the police, the RIB police. I don't know, I'm not sure which is the police, but Kolwa Circle while clicking steps. So I would request the police to next time, in spite he telling the police that I am a journalist, his charge is that he has been beaten up. I would request the police to stay away from this type of things because it is a blot in the public eye as well as in democracy. Speaker sir, talking about in fact protection to journalists is one thing which we have to do. Speaker sir, like that, so that they should be able to, and not only that, the onus of responsibility lies on the journalists also to see that there is free and fair journalism also. So I am talking of both ways. Speaker sir, I will not speak more since we have been given and I have restricted my time. I would request the Chief Minister only the demands on sports and PWD works as well as giving financial sanctions and my projects. Since I had promised the people of my constituency that I would restrict to my constituency taking up my work, so I would request the Chief Minister to give me assurance on all my works in Kotturi constituency. Thank you, Speaker. Sir. Member Cruz Silva.
Speaker sir, I rise to support the cut motion and oppose the demand. Demand number 42, sports and youth affairs. Speaker sir, आमची वेगळी कॉन्स्टिट्युन्सी आहा ती सगळे जायते स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटीज जावन गेल्यात आनी आतां बरे बरे प्लेयर्सूय आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीक आहाय. आमची लायन आमची कॉन्स्टिट्युन्सी जायते ग्रावंड आहाय पूण तितले कांय ग्रावंड आमचे इनकम्प्लीट आहाय. एक 4 ग्रावंड हांव मेन्शन करता आसतना पयलो आमचो आतां एक वेगळी विलेज फुटबॉल ग्रावंड फोडे कांटो जायतीं वर्सां जालीं. हो स्ट्रक्चर जाल्लो आहा पूण आजून तेजे प्लेइंग कंडिशन टर्फ ना आनी तेजी सेकंड फेज जालो ना. जायते फावटी हांवें डिमांडाक एका एसेंब्लीन घायलो आनी डिमांडूय केला हो सेकंड फेज चालू करची म्हणून पूण आयज पासून ती चालू जालो. आयज तेजे थिंगा गेमी खेळपाचें स्टार्ट जायना आसतना थिंगा मेंटेनन्स कॉस्ट स्टार्ट जालो. थिंगा कंपाउंड वॉल पडले हांवें तेजे वॉटर पायपलायन आहा तेय डॅमेज जाल्ले आहाय. म्हणून ते इलेक्ट्रिसिटी आतां डिपार्टमेंट स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीन तेजे टेंडरूय घायलो आहाय. सो तेज्या पयलीं हांव मागता म्हाका एक कन्सल्टंट दिवचो. सेकंड फेजीक आमी प्लॅन करुया तेजें कितें घालपाचें आमचें एक्चुअली प्रपोजल घायला कितें कितें आमकां वस्तू जाय त्यो पूण त्यो आजून पासून आमकां कन्सल्टंटूय म्हणा तेजे फायल मुखारय वचना. तें जायना म्हणून आमी थोडेशें तरी हांवें काम स्टार्ट MLA ऑलरेडी फंडाचेर थोडे आमचे वॉकिंग ट्रॅक ते एप्रूव केला टेंडर जाल्लो तेजें काम स्टार्ट जालें. ते भाशेन आनी कितें फुटसाल जाय थिंगा वॉलीबॉल ग्रावंड जाय ते स्केटींग जाय हे सगळें फूल फ्लॅश वर्क कंप्लीट जाता. ऑलमोस्ट ताका 20 crores मोडले आहले पयशे मोडलो आहा. बरो ग्रावंड आहा थिंगा 5000 तेजी कॅपेसिटी आहा. जायते थिंगा प्रोग्राम स्पोर्ट्स इव्हेंट थिंगा करपा जाता. हांव मागता हो आमचो बेगिनी जावचो म्हणून. स्पीकर सर सांसदी हावेर आमचो एक फर्स्ट फेज ग्रावंड घेतलेलो तो कंप्लीट जाल्लो पूण सेकंड फेजीचो तेजो आमचे टर्फ घालपाचें आहा तेजो ऑलमोस्ट एस्टिमेट जाल्लो आनी तेजे टेंडराचे तेज कॉन्ट्रॅक्टराक दिवपाचें कितें आहा तें पूण हे आतां फायनान्साक लागून उरल्या. तो जर जालो जाल्यार हो इनॉग्रेट जातलो आनी थिंगा आमचे थिंगा लोकांक खेळपाकूय मेळटलो कित्याक सांसदी हावेर ग्रावंड ना थिंगा बरे बरे प्लेयर आहाय. स्पीकर सर तेजे भाशेन आसलो ना फुटबॉल ग्रावंड जायत वर्सां जालीं आजून पासून तेजें इनॉग्रेट जालें ना. इनॉग्रेट जायना आसतना चालू आहलो तो पूण तेजी सगळीं कंपाउंड वॉल मोडोन गेल्लीं हांवें. तेजे प्लेयर्स ड्रेसींग रूम आहाय ते मोडले. हांव मागता हो आमचे आसलो ग्रावंड आख्खे रिनोवेट जावपाक जाय. आख्खी कंपाउंड वॉल तेजे ड्रेसींग रूम आहाय ते प्लस ते ग्रावंड लेवल जावपाक जाय आनी तेजे जे ताकाय सेकंड फेज प्लॅन केल्ली आहा ती कामांय तेजी स्टार्ट जावपाक जाय म्हणून मागता. स्पीकर सर तेजे पयलीं आमचें सालजोरा ग्रावंड आहा ताकाय अपग्रेडेशन जाय त्या ग्रावंडाचें. तो पयलो केल्लो तितलोच आहा ताकाय एक कन्सल्टंट दिवचो आनी थिंगा आनी कितें एड करचें तें जावपाक जाय. स्पीकर सर आयज CMाक एक एश्युरन्स जाय जे हे पेंडींग कितें काम आहाय ती पयलीं घेवची दुसरें आनी कितें नवे ग्रावंड स्टार्ट करचे पयलीं हे कंप्लीट जावचें म्हणून मागता. स्पीकर सर लास्ट फ्रायडे एक आमचे ऑनरेबल MLA रुडॉल्फान एक रेजोल्युशन घायल्लें आनी बरें रेजोल्युशन घायलें पूण तें डिस्कशनाक येवना. जे कंपनीज आहाय तेमी CSRचे तेंचो एक क्लब करचो आनी एक टोर्नामेंटूय ऑर्गनायज करचो कित्याक म्हाका उगडास येता 1980s 90s तशेंच बॉम्बे जायते क्लब आहले जावं ते सेंट्रल बँक ऑफ इंडिया महिंद्रा ONGC टाटा मफतला ते भशेन गोंयान डॅम्पो आहले साळगांवकार आहले आनी हे क्लबा आमचे प्लेयर तांकां जॉयन जाताले. बॉम्बे सावन ते तांचे कोच येताले आमचे प्लेयरांक सिलेक्ट करताले आनी ते थिंगा वताले आनी तांकां जॉबूय दिताले. आयज म्हजें नांव पासून घेवपाक आमची आंबिलींच आमचो एक जॉन्सितो म्हण आहलो तो एअर इंडिया खेळटालो टॉप पोस्टाचेर सावन आयज रिजायन जालो. तेजे भायर आगुस्तो डिसिल्वा म्हण कस्टम फुटबॉल क्लबाक खेळटालो आयज तो कस्टम ऑफिसर जावन आयज रिटायर्ड जालो. फकत फुटबॉल खेळोन ते कंपनीन घेवन तेजे भाशेन दुसरेय आमचे मॉरिस आल्फोन्सो आहलो डॅम्पोचो प्लेयर आहलो थिंगाच कोच जालो तो. इग्नेशियस आहलो तो साळगांवकारां खेळटालो थिंगा कोच जालो. महेश आहलो ते कोच जावन डॅम्पो कोच जावन कोच जाले खेळोनूच. सो हे भाशेन जर कंपनीन जर क्लब केले जाल्यार आमचे आयज भुरगे फुटबॉल जायते खेळटात पूण आफ्टर 25-30 जालें मागीर तेंचे कितें ते मागीर फुटबॉल सोडून दितात. जॉब गॅरंटी तो तांकां आहा जाल्यार ते जॉब सिरियसली ते फुटबॉल घेतले. आमचे कडेन ग्रावंड आहाय हे हांवें तूं प्लेयर सांगले ते नांव ते ग्रावंडाक टर्फ आसूं न्हय तेन्ना गांवांक वच पासून नासतना शेतांत खेळून हे व्हडले व्हडले प्लेयर जाल्ले. सो हांव मागता ह्या असले कंपनीक CSRचे क्लब करचे आनी आमच्या गोंयकारांक प्लेयरांक एक चान्स दिवचो म्हणून. स्पीकर सर लास्ट टायम हांवें घातलेलें 0 लास्ट असेंब्ली सेशन आमचो श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम आहा युनिवर्सिटी कडेन तो प्रायवेट पार्टीक दिलो पार्टी ऑर्गनायज करपाक. सो हांव मागता हो रिवर्क करचें म्हणून.
Speaker sir, demand number 43, art and culture. हेजेर उलयता आसतना स्पीकर हांव आमचे तियात्रिस्टांचो उगडास करता. ह्या तियात्रिस्टांनी आमची कोंकणी राखून दवरली आहा आनी आमची आयडेंटिटी म्हळ्यार कोंकणी. आनीक आमचे जायते तियात्रिस्ट आहाय आयज तेमी आख्खी लायफ त्या तियात्रांकूच दिल्ली आहली. आजचे जाणटे जाले आयज ते घरांत आहाय. थोडे हांव वळखता तेजे नांव काडलें आयज घरांत आहाय ते. एक पॅट्रिक दोरादो आसतलो, मायक मेता, डायना फेर्नांडीस, सोकोरिना फेर्नांडीस, पेगादो. आयज म्हाका दिसता तेंचे आमचे वचोन तांकां खबर घेवपाक तांकां कितें जाल्यार तेंचो नीड आसतलो. कित्याक तेमी आनी कांय केलो इतलीं वर्सां तेमी कोंकणी राखून दवरले, तियात्र राखून दवरले. हांव मागता हेजे भाशेन आनी कांय जायत जाण आसतले घरांत. सो तांकां डिफिकल्टी आहाय जाल्यार तेंची डिफिकल्टी आमी सॉल्व करपाक जाय. Speaker sir, speaking about a learning opportunity for artistically talented students, I could request that there should be a full-fledged college devoted to folk art and folk music, Western and Indian dance, and Western and Indian music, as well as a theatre art and film craft in South Goa. Speaker sir, तेज भाशेन उलयतात आमचे कार्निवालाक खेळ जातात जमनीचेर आनी जायतीं वर्सां चलतात. म्हणून लास्ट टायम तियात्र अकॅडमी गोवा अंडर चेअरमॅन एंटनी बार्बोस फर्स्ट टायम एक स्टेप गेल्लो आनी एक कॉन्स्टिट्युएन्सीन दोन खेळ तियात्र दिवप एक रस्ते ग्रावंडाचेर जाता ते. सो आमची पंचायत आसताय 8, एक 2 दिले जाल्यार एक पंचायत दिल्यार दुसऱ्या पंचायती आमकां क्वेश्चन करताय. सो हांव मागता हे 2 दिता ते एटलिस्ट एक पंचायत एक तरी दिवपाक जाय जाल्यार आमचे खेळ आमचे जायते ते डायरेक्टर आसतात, जायते थिंगा भुरगे थिंगा एक्टिंगूय करतात, तांकां एक चान्स पडटलो. स्पीकर सर, तियात्र कॉम्पिटिशन जातात ग्रूप ए, ग्रूप बी, कॉलेज लेवल, स्कूल लेवल आनी कॉम्पिटिशन हांवें ते तियात्रांनी चयल्ले आहाय. आतां ते कॉम्पिटिशनाक बरें वयतले मुखार कोण पार्ट घेतले थिंगा जायते कडेन म्हाका आयकपाक येता ते प्रायजीस आहाय ते जजमेंट सारके जायना म्हणून. ते प्रायज जजमेंट सारकें जायना हें मातशें सिरियसली चोवपाक जाय. नाजाल्यार कोण जजमेंट सारकें जायना ते एक फावट डायरेक्टर भायर सरतात. तेजे भाशेन हांवें आयकलां ग्रूप ए आनी ग्रूप बी फेब्रुवारी मार्चान कॉम्पिटिशन जाल्लें पूण आयज पासून तेंगे एवॉर्ड दिल्लें, तेंगे प्रायजीस दिल्लें. अशें करून डिले जावपाक शिरीपणा तेंगे कॉम्पिटिशन जाल्यार तेंचे प्रायजीस आनी कितें आहा ते रोखडेच दिवपाक जाय. स्पीकर सर, पब्लीक वर्क तेजेर उलयता आसतना आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक जायते रस्त्याची कामां जालें जावं ते आमचे सांजे दियारे 15 वर्सां अशे रस्ते आसूं न्हय. जायते पाटी MLA येताले सांड मारताले वयताले. आमचे एक कॉन्स्टिट्युएन्सीक जायते जाल्यो आमचे जावं ते सांजे दियारे चिंचणी जाल्ले आंबेली वेळी ते रस्ते जाल्ले पूण जायतीं कामां अजून पासून पेंडींगूय उरलें. आमचे दिगारपारी सावजापा एक प्रपोजल आहा हो जो टेंडर जाल्लो पूण तेजे आतां वर्क ऑर्डर मेळपाक जाय. हांव मागता हेजी मातशी बेगीन दिवची म्हणून. तेजे भाशेन धाकटे रस्ते आहाय गांवांनी ते कितलीं वर्सां जालीं ते अजून जाल ना आनी फायल 3 वर्सां जालीं फायल थिंगाच आहाय. एक बागा आहा फायल येता वयता पोती येता आनी ह्यो आमचे जावं तशें एक वॉरेल न्यू रोड आहा ह्यो आमचे मातशे फायल कितें खंय आहाय त्यो मातशें बेगीन पास करून दिवचे म्हणून. तेजे भाशेन स्पीकर सर, आमचे 2 रोड आहाय ते डिनोटिफाय जावपाक जाय. एक आतां आमचो सेंट मॅरीज ऑफ एंजल कॉन्वेंट चिंचणी टू प्रायमरी टू दांड्यावाडो ताळो 1 किलोमिटर पासून ना थिंगा तो MDR केल्लो आहा आनी एक्चुअली दुसरे सायडीन प्रपोजल हायवे गेल्ले आहा थिंगा हो डिनोटिफाय जावपाक जाय. आनी तेजे भाशेन स्पीकर सर आमी लास्ट टायम म्हाका एक रोड वेलणी कुंब्यावाड बिरतूल होय एक 25 मिटर्स केला तोय डिनोटिफाय जाय. स्पीकर सर, आनी एक प्रपोजल आमी घायल्ले आहाय 3 कल्वर्ट आहाय ते सामके पिड्ड्यार जाले 50 सोगटे तेजे रॉड दिसती पडटा. आतां थंय 2-2.5 वर्सां जालीं ही फायल डिपार्टमेंटाक आहा ताका ग्रेनायटींग करपाक ते प्रपोजल केला एज पर इंजिनियर पूण जावपाक जाय. एक आहा ती आमची कुंब्याभाट, एक आंबेली आहा, एक तळ्याबाण चिंचणी आहा. ही कुंब्याभाट आहा म्हणजे हेवी व्हेकल वयताय तेजेर ONGC कितें सगळीं व्हडले व्हेकल वयताय ते कालवेटाक वयताय. सो ती पडची ना पयलीं बेगीन जाता तितली रिपेर जावपाक जाय नाल्यार न्यू बांदपाक जाय. स्पीकर सर, तेजे भाशेन आमची प्रपोजल गेल्ले तेजे एस्टिमेट जाल्ले आहेत. एक आमचो हॉट मिक्सिंग जाल्लो ड्रामापूर मेन रोड टू सालजारा तेजे भाशेन वायडनींग आनी इम्प्रुवमेंट सुकालदें टू आसोलना ब्रीज आंबेली आनी आसोलना फुटबॉल ग्रावंड थिंगाय आमचे प्रपोजल आहाय ते हांव मागता मातशें बेगीन जावचें म्हणून.
Speaker, sir. Demand number 17, police. The police are supposed to provide assistance to the victim and ensure that law and order is maintained. We have seen several cases where police are not providing assistance to the victim and instead either do not act or try to suppress the matter or try to frame the incident. Speaker, so जायत केस जाय. आता हांव एक केस सांगूंक सोदता ती आमची 19 February 18th and 19th February 2024. एक इन्सिडंट जालो आमच्या सांजे देराला. आतां सांजे देराला इलिगल रोड करताले. थिंग JCB हाडलें लोक थिंग एकठांय जालो. लोक एकठांय जावन म्हणजे पोलीस येयले आनी कलेक्टरेटा मनीस येयले आनी ते इन्क्वायरी जाताली. मागीर कोणान येयलें आमकां त्या लोकांय कोणान रस्तो करताय आनी कितें ते प्लॉटांतल्यान वताय तो इलिगली करताय तो तेन्ना एक छत्रपती शिवाजी महाराजाचो एक स्टॅच्यू थिंग इन्स्टॉल करताय. स्पीकर सर तेन्ना 18th बहुत कन्फ्युजन जालें थिंगा पीस डिस्टर्ब जालो पूण 19th पत्ते आयकोते असो प्रोग्राम आहलो तेंचो छत्रपती शिवाजी महाराजाचो त्या दिसा ऑनरेबल मिनिस्टर आमचो सोशल वेलफेअर थिंग येयलो आनी थिंगा कन्फ्युजन जालें. कन्फ्युजनाक थिंगा लाठीचार्ज जाली. लाठीचार्ज जावन थिंगाच्या लोकांक मार पडलो आनी थिंगा जायतो लोक आहलो आनी लाठीचार्ज जालो म्हणटरीच 19 जालो म्हणटरीच आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान एक स्टेटमेंटूय केलो आपल्या तेजे कोणाचेर केस करपाक नाका म्हणून. सो तेजेर ते कवर जाल्ले पूण आतां ह्या वर्सा पासून सेम फेब्रुवारी 2025 सेम इव्हेंट थिंगा प्रोग्राम जालो आनी ऑल्टरनेटीव रोड घेवन तेमी तो प्रोग्राम बरे भाशेन जालो थिंगा. आनीक सडनली आयज ते जेन्ना 2024 इन्सिडंट जाल्ले ते आयज तेका 27 थिंगा गांवच्या लोकांक समन धाडले आनी क्रिमिनल केस रेजिस्टर केल्या. जेन्ना सगळें बरे भाशेन काबार जाल्लें आनी आयज सडनली एक केस रेजिस्टर केला. सो हांव मागता गव्हर्मेंटान टू इंटरव्हीन जावपा एन्श्युअर दॅट द इनोसंट विलेजर्स आर नॉट फ्रेम्ड इन दीस केस. स्पीकर सर, information and demand number 56, information and publicity. Because Goa has given birth to many great personalities. One such personality is Dr. Bernard Peris da Silva. आमी BPS क्लब जाणा आसतली ह्या नांवान पूण BPS तो कोणा नांव हें कितें तें आमी म्हाका आहलें. सो हे आमी हे BPS म्हणजे हे डॉक्टर बेर्नार्ड पेरीस द सिल्वा तेजे नांवाचेर हो क्लबान नांव घातलो आहा. सो he is one of the great Goan and was born on October 15, 1775. Dr. Bernardo Pires da Silva was a pioneering Goan physician, liberal politician, and the first native Goan to serve as governor of Portuguese India in January-February 1835 during 451 years of Portugal colonial era. His bust is installed at Saudi at Comunidade of Nerul. Speaker, sir, heची जायत हिस्ट्री आहा आनी हांव मागता आमच्या डिपार्टमेंटाक हेची आतां 250th birth anniversary आहा. In order to pay tribute to this great Goan and one of the first elected parliamentarian, not only from India but Asia, I urge the government to form a committee to celebrate his 250th birth anniversary on October 15, 2025, and thereafter have an annual commemorative function and also request the central government to release a postal stamp in his honor. Speaker, sir, demand number 90, drinking water. Speaker, sir, आता आमी जिरोवाराक मेन्शन केला आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जी सगळी पायपलायन आहा ती चेंज जावपाक जाय कित्याक प्रेशर प्रॉब्लम जाल्ले आहा प्लस थिंगा ह्यो पायप घायल्ली ती जायती ओल्ड. एक आमचो टेंडर जाल्लो सांजे दियार लास्ट टायम जिरोवारा आमच्या CMान एश्युरन्स दिलो ही आमचो वगडाचो वर्क ऑर्डर काडटलो म्हणून तेजे भाशेन आमची दुसरी फायल गेल्ली आहा तेजे आमकां मातशें तेजोय प्रपोजल आमचे पास करच्यो आनी वर्क ऑर्डर काडचे म्हणून म्हाका. श्री विजय सरदेसाय. Madam, I rise to
support the cut motions I have moved for the 25 demands, record 25 demands today, and oppose the demands and support the cut motions. Madam, I'll just speak on 10 demands. So 15 I will let go, but give me time to speak on this 10. Chief Minister has 25 portfolios in one day. You should be at least be willing to listen to our arguments with regard to 10. Rohan Kaute will do the job, I think, to tell the finer aspects of it. Now, Speaker sir, I'll start with the water. Utkandlan yoga पयली. गोंय तशें पळोवंक गेलें जाल्यार we are staring at a looming drinking water crisis. In a LAQ reply, the minister has replied that domestic, non-domestic and floating population water demand is 695 MLD, while supply is 633 MLD. So there is a shortfall of 62 MLD. Speaker said this is not just a gap, it is a warning siren. In the last 1 year alone, villages have been surviving on tankers instead of taps. Porien, 2,417, Porien. Pisullen, 2,351. Zormen, 2,154. Kale in Savarte, 1,500. Ponda City, 717. Porvori, 1,117. Anjuna, 900. Saligaon, 1,800. This is just the tip of the iceberg, Speaker sir. आम्ही बेसिकली ड्रॉट स्ट्रिकन रिजन अशें आमी आमचे एक आमचो प्रोग्रेस आहा. Supply of water in Goa ranges between 2 to 24 hours. But the percentage of consumers actually receiving 24/7 is mere 26.54%. Not even past class. Speaker sir, slogans like every हर घर में जल बिल म्हणते कांय ना. अंजुणाचे एक कायसुवात बायल्यो म्हजे म्हऱ्यान आयिल्ल्यो एक आउटरीचाच्या टायमार की आमचे उदकूच म्हणते ना म्हणून. आनी स्पीकर सर 11 जुनाक तांणी म्हापशा वॉटर सप्लाय ऑफिसा कडेन एजिटेशन केलें. बाय डिलायला लोबो बीजेपीन जॉईन जाल्ले डेव्हलपमेंटाक. विकास तुमी ताका एडॉप्ट केलें पूण उदक दिलें ना, उदकाक पातिशेर केलें. ही परिस्थिती आहा एडॉप्टेड आमदारांची. स्पीकर सर, देन देर इज दीस झिरो बिल स्कीम. झिरो बिल म्हणटा तें कितें? इट इज द टॉप pre-poll tokenism dressed up as welfare. Speaker sir, it was projected to promote conservation, but now suddenly the government has scrapped it, citing misuse. Now, misuse kide, no evidence is provided, no action is taken against culprits, and they are exploring billing on actual consumption, proving that the scheme was never about conservation. Speaker sir, it was a populist promise, abandoned the moment votes were counted. Especially women should think hundreds of times before voting for the BJP. पहली 3 गॅस सिलिंडर म्हणून सांगून कानान घाले, आता उदकाक फटयले. Speaker sir, this house must demand that the government immediately prepares a time-bound plan to bridge the 62 MLD gap and lays a district-wide audit of the tanker-dependent villages with a clear roadmap to bring them under piped water supply. Speaker sir, water is not a luxury, and denying a Goinkar potable water in 2025 is not just bad governance, it is betrayal of our people's basic right to live with dignity. Speaker sir, I'll come to the PWD demand number 21. हे तर पळयलें, खूब कडेन आमी क्वेश्चन अशें येतात, पेपरांनी येतात, बाब सुभाष फडणवीसाच्या मतदारसंघात येता आनी ताका तो ही फायंड्स दॅट देर इज समबडी हू इज ब्रिंगिंग दॅट न्यूज. पूण अशें खूब कडेन येता की कादेल, कावरे पिल्ला, काजू कट्टो, वावुल्ला, वांयगिणी, सत्तरी वांयगिणी हांगा बी म्हळ्यार मोटरेबल रस्ते ना. टेम्पररी फूट ब्रिज काडचे पडटा, स्प्रिंग वॉटर घेवन सर्वायव जाता. प्रश्न हांवें घालो एक, हें अशें कितें आहा काय म्हणून. आन्सर म्हाका आयलें नील म्हणून. सो नील म्हळ्यार कितें? हे गोंयकारच ना, कितें म्हणूंक सोदता सरकार? स्पीकर सर, हे एक सायडीन हें जाता, दुसरे सायडीन मेगा इव्हेंट्स करतात. आता क्रॅक्स इन नॅशनल हायवे 66. स्पीकर सर, डिपार्टमेंट सांगता उत्तरान की आमी रेक्टिफाय करता म्हणून, पूण डिटेल्स कांयच दिना. आनीक आज अशें जालां की रस्ते जे आसात, हे रस्त्याच्या पॅथेटीक कंडिशना खातीर एक्सिडेंट जाता 50% तरी. In the first 5 months of 2025 alone, 117 people have died. That is one Goinkar dies every 32 hours.
Because the Supreme Court has held that citizens can't be deprived of safe infrastructure and safe roads are a fundamental right under Article 21 of the Constitution. Ata Boryecho bridge means which is servicing 35,000 vehicles daily is surviving on patchwork repairs. हो खंय कोणे काली ब्रिज जो कारवारा पडलो तो खंय ताणेच बांदिल्लो त्याच कॉन्ट्रॅक्टरान. सो आमी म्हाका दिसता मेजता जाता कितले दिसांनी होय बी ब्रिज खवसत तो. तसोच एक पेडण्या कोटकरवाडा मिनी ब्रिज म्हणून आहा इज ऑन द वर्ज ऑफ कोलॅप्स. Zuari bridge has been declared unsafe by the deputy collector, cutting off 200 residents completely. Old Mandovi bridge has become a monument of patchwork governance. Mazodda एक footbridge collapse झालो in early 2025. Repairs are still pending. Panirwada, Junaswada, Workotto, Piraraj bridge म्हणते हे सगळे flagged as dangerous. Speaker sir, this is governance gambling with Goikar's lives. आता हे सगळे असताना PWD Labor Supply Society म्हणून वर्कर आहात. 2,823 workers have been denied regularization for over a decade, despite a High Court judgment on 9th April 2014 in writ petition number 307 of 2006. Clear AGचे opinion आहा. इतले आसून पासून एक single worker absorb करूंक ना. This is not only an administrative failure, it is contempt of the court and insult to the labor dignity of our own people. Speaker sir, official data दाखयता की pedestrian safety म्हणतो दुसरो disaster. 27% spike in pedestrian deaths in just the first 5 months of 2025. In May alone, deaths have doubled. 9 pedestrians have lost their lives, up from 4 last year. Across 2024, Goa has recorded 286 fatalities and over 1,000 injuries. Despite Supreme Court direction, black spots remain unrectified. Zebra crosses are missing. Minister himself has admitted in the House that 50% of accidents are due to bad roads design and maintenance. Most of it under PWD. Speaker sir, खूप कडेन citizens पुढे येता. चल आम्ही एक लेफ्ट साइड फ्री करून दिता म्हणून. आम्ही एक केस म्हजेच मतदारसंघात मुख्यमंत्र्याक सांगिल्ले आहा. पूण सरकार मागीर थंय पॉलिटिक्सान घुसपता. स्पीकर सर, and that monsoon exposure म्हणते जाला. आमचे civic infrastructure is being hit by monsoon exposure. The High Court itself was leaking within 2 months of inauguration. Ravindra Bhavan Madgaon is seeing a false ceiling collapse and cancelled events. So speaker sir, हे तर सगळे उलयले जाल्यार अशें दिसता की सगळे कितेंय चलता गोंयांत आनी कोणाक काय पडूंक ना. एक सर्व्हिस रोडाचे गेले खेपे हांवें खबर काडिल्ली कोळवाळे हावसिंग बोर्ड जंक्शनात मुखेलमंत्र्यान सांगिल्लें तें जातलें म्हणून. आज मेरेन कांयच चालूंक ना. अशें जर जालें जाल्यार निळकंठाक कोण मत मारचो ना तेंचें. तूं सांग नाका काय तूं तें सोडपाचो हांव तुका तें ओडूंक सोदता तें चिंत. Speaker sir, these are not isolated incidents, these are systemic failures. आता स्पीकर सर एक हे जाला एक हांव मागता की स्टेट वायड ऑडिट जावचो ऑफ निग्लेक्टेड विलेजीस एंड ब्रिजेस एंड टेबल्स आनी एक टाइम बाउंड एक्शन प्लॅन जावचो बाय विच दॅट 2014 कोर्ट ऑर्डर टू रेग्युलराइज PWD लेबर वर्कर should be implemented without further delay. Pedestrian safety हे जे सगळे सांगला हांव रिपीट करता. स्पीकर सर, आमच्या एक काम काल जाला. This is on 4th of August 2025. 4-laning of start of Kankon bypass and end of Kankon bypass to Pole on National Highway 66. Estimated cost किती हा खबर आहे 952.23 crores. हातून 22 कॉन्ट्रॅक्टर आहात. एकूय सिंगल कॉन्ट्रॅक्टर गोंयकार ना. स्पीकर सर, हाजेर दिसता कितें की गोंयचो खंयचोच कॉन्ट्रॅक्टर गोंयच्या सरकाराच्या अंडर काम करूंक सोदना. ओ तुमकां गोंयकार नाकाच. एक सिंगल कॉन्ट्रॅक्टर गोंयचो ना. आनी ही जी पर्सेंटेज सकयल मारल्या पळय ती 37.60% लो. कालूवाला कन्स्ट्रक्शन प्रायवेट लिमिटेड ताका हें काम पडटलेशें दिसता म्हाका. हो कालूवाला म्हणटा पळय तूं, पयलींच कालू आहा तो आनी कितें करतलो तो नकळो हांव. स्पीकर सर, हे आतां फकाणां म्हणून धरनाकात तुमी, सिरियस गोश्ट ती. पुढून PWD सोपयता आनी हांव वता जनरल एडमिनिस्ट्रेशन. स्पीकर सर, वी आर टॉकिंग अबाउट डिजिटल गोवा, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह रिफॉर्म्स सगळे आमी उलयतात. बट अवर लोवस्ट रँक्ड एम्प्लॉईज आर ट्रॅप्ड इन कोलोनियल एक्सप्लॉयटेशन. मल्टीटास्किंग स्टाफ म्हणटा तांकां अपग्रेड करचे ग्रुप CN म्हणून एक हें जालें. इतलें सगळें जावन पसून सरकार तांकां आउटडेटेड ग्रुप D एनेक्शनान दवरता. सो बेसिकली educated MTS staff
many of them 12th standard pass. Some even graduates are being forced to do unskilled labor like sweeping and cleaning. Worse, they are being forced to drive government vehicles and official two-wheelers without any certification of authorization. This is not only illegal, it is criminal negligence in the garb of multitasking. Speaker sir, government must immediately define structured duties of MTS staff. आता दुसऱ्या साइडीन एक्झामी जातात. Computer based recruitment tests, CBRT exams they have been plagued by allegations of manipulation. So meritocracy cannot exist in an exam process that candidates believe is rigged to favor those aligned with ministers. एक third party audit CBRT चे जावपाची गरज आहा. आणि एक स्पीकर सर, harness cases, 651 harness cases are remaining pending as of August 2025. These are families who have lost a government employee and are waiting for compassionate appointment. हे तर सगळें पळयलें जाल्यार अशें दिसता की सरकाराक काळीजूच ना. 7th pay implementation for retired KTC employees is still pending. They are now senior citizens. Help them to get their dues. सगळ्या लाईफ दिल्या तांणी डिपार्टमेंटा खातीर. तें तूं उलय मरे तुजे चीफ मिनिस्टरा कडेन. स्पीकर सर, आता आमदाराक पळयतकर याद जाली म्हाका, तुमची रुमडामोळ पंचायत आहा. ही रुमडामोळ पंचायत मेजॉरिटीन आहा. तुम्ही कितें तरी गुड्डिवासा करून ती वडोवपाक सोदता. ती वडोवंक तुमच्यान जायना. कोर्टान ते जिखले. कोर्टान जिखल्यार तुगेलो प्रिसायडींग ऑफिसर येना. ताजे काळजान दुखपा लागले. मागीर दुसरो जो ऑफिसर आहलो ताजे पोटान दुखपा लागले. आनी बीडीओ लेट आयलो. हे जनरल ऍडमिनिस्ट्रेशनाचे वरती बीडीओ तांच्या अंडर येता. कसलो सरकार चलयता. आनी एक पंचायत वडोवपाक इतलें करचें पडटा आनी एक फेक डिग्रीच्या मनशा खातीर. तो सरकार कितले लेवलाचेर वचपाक सोदता ती कळपाची गरज आहा स्पीकर सर. नाव आय एम कमिंग टू होम डिमांड्स. पुलिसाचें काम चोरांक धरपाचें स्पीकर सर, पूण तेच चोरांची कामां करपाक लागल्यात अशें दिसपाक लागलां. हे आतां जर पळयलो तर फुडें वच तूं ड्रग्साचेर पयलीं येवया. गोवा हॅज बिकम अ ड्रग कन्झ्युमिंग स्टेट. Goa was a drug consuming state, now it has transformed into a drug supplying state. हे कशें तें पळय. Conviction data from government's own records. Between 2021 and mid-2025, Goa police charge-sheeted 517 narcotics cases. Of these, only 31 convictions were secured in 4.5 years. In 2021, out of 120 cases, only 14 convictions. In 2022, 146 cases, 9 convictions. In 2023, 5 convictions. In 2024, 3 convictions. In 2025, out of 25 charge sheeted, 0 conviction. Because which means every single accused in a drug case is either waiting trial or is already out on bail. This is not enforcement. This looks like a revolving door for drug peddlers. So detection without conviction is nothing but theater, and numbers prove it. मुख्यमंत्र्यान LAQ रिप्लायन सांगिल्ले आहा, most drug related cases are collapsing in court because punch witnesses are turning hostile and they forget the key details. एक punch witness protection mechanism declare करूनी or fast track करूनी यो cases. If citizens are not protected, who will stand as punch witnesses? So एक time bound special narcotics कोर्टाची गरज आहा आणि prosecution reform हाडपाची गरज आहा. Prosecution opposition घालना. तुमचे advocate जर फिक्स जातात थंय वो केसी हाडटा तर तुम्ही ताजे कितें पळोवंक जाय. आता लेट्स गो टू क्रायम्स. जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनायड. गोंयांत कितें जाता, जस्टिस इज नॉट ओनली डिलेड, इट इज डेड. यू गो बाय द जस्टिस रिपोर्ट, इंडिया जस्टिस रिपोर्ट. अमंग द स्मॉल स्टेट्स गोवा इज द लास्ट, एंड इन द बिग स्टेट्स गोवा डजंट फिगर ओनली. गोंय म्हणून गोंय इंडियनूच ना अशें दिसता, दिसत ना खंयच्या रिपोर्टान. आता पळोवया. आनी तो कोणें रिपोर्ट कोणें फेक मनशान बी कांय करूं ना. तो टाटान केला. टाटा म्हळ्यार अदरवायज मोदीक बी आवडटा. From 2021 to now we will just look at the crimes against women. Since Madam is presiding here, I'll bring crime against women. In 2021, out of 128 cases, only 16 resulted in conviction. In 2022, out of 212 cases, convictions were 13%. In 2023, conviction rate collapsed to single digit. So you can do anything with women and you can get away with it. So हे जर पळयलें सगळें जाल्यार अशें दिसता की now you go to rape. I put a question, LAQ 134.
In 2021, 51 reported cases, 1 conviction. Acquittal rate of 91%. In 2022, 74 reported rape cases, 0 conviction. 2023, 97 reported cases of rape, only 2 convictions. Acquittal rate is 80%. This is a broken prosecution system. Victims are abandoned, criminals walk free. So हे जर सगळें पळयलें जाल्यार गोंयांत 2021 789 crimes जाल्यो, conviction rate 48%, 2022 1055 crimes जाल्यो, 47%, 23 802 जाली, and the conviction rate plummeted, and that is how pending trials are piling up, and there is absolutely nothing called prosecution. Now, police are detecting well 80 to 100% of the cases in serious crimes, but detection without conviction is meaningless. Azo अर्थ कितें जाता? So that is why I am demanding fast track courts, a robust punch witness protection mechanism, and a time bound prosecution framework. Law and order and एक हांवें शेल्डेंची केस हाडिल्ली 1 May 2025. एक मनशान पुलिसाचेर दिलें कानार, slapped a policeman, DG sir, slapped a policeman, the constable eardrum got damaged, that person's case also was not registered, nothing happened, there is no charge sheet, and he just got away with it. This has happened in Sheldon, in our Cabral's constituency. So, that accused was not even arrested, he hid at home for 2 days, he was advised to go for anticipatory bail, 3 months later there is no charge sheet. Now you look at anything, you go anywhere and see what is the type of carelessness and, complete inaction when it comes to police acting and whenever it is coming to main issues. Now yesterday, a few days ago, on the 27th of July, in Rangali, Betul, under Kunkoli police station, at 3:30 in the evening at Sri Gopal Krishna temple, 5 people have been assaulted by 18 people. 4 of them are government servants. No complaint has been registered. No media is reporting. Everything is gone up. Everybody is bleeding. I've got photographs of them. So this is the position. And I think 2 MLAs in the house are aware what has happened. So basically, and what is happening? You all are going after whom? You all are going after those people who are standing up for Goa. Those people who are activists. There is one Rama Kadkorkar. He went against that same Gram Sevak who was suspended yesterday. A migrant told him, तुमको यही जमीन पे घर देगा. पुरता म्हणून तुका जितोच. काय घालना केस पीस. ऑन द कॉन्ट्ररी ताजेर केस जाली. शंकर पोळजी म्हणून तो एक राखणदार जालो. ताणे वोटर अवेअरनेस करपाक गेलो. ताजेर केस जाली. मारियाम फेराव म्हणटाने शेअर केले. ताजेर FIR जाली. पण मुख्यमंत्र्याक विष्णू अवतार म्हणून न्यूजपेपरांनी केलो ते पचले. ते कोणाक वाईट दिसता, कोणाचो सेंटिमेंट हर्ट जालो ना दिसता. हे अशें कितें एक हे प्रतिमा कुतिनो म्हणून आहा, फिडल पेरेरा म्हणून आहा, अशे 500 सिटीजन्स आसले who protested against a statement that the relics of Saint Francis Xavier DNA testing should be done. There are lots of people who came out on the street. Every one of them has cases have been filed. But the person who said it is fully away with it. सांगेल मेशू डिकोस्टा ताजे 5 FIR जाल्यो, 2-3 NC जाल्यो, आता 35 नोटीस जाली. हिस्ट्री शूटर जालो. हे कितें कोणाक धरतात? बोमा एक्टिविस्ट संजय नाईक हो आपले सातेरी देऊळ आणि राखणदार जमीन म्हणून साल्वार करून भोंवता. ताजेर फ्लायओव्हर प्रोजेक्ट हे करता, ताजेर केस जाली. तुळशीदास नाईक म्हणटा BJPचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट. टायम पळय हांव पयलीं सांगत तूं येवन मारपाक लागशी. म्हजो 25 पळय मरे दिश्टी पडना. ना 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 तूं हें करूंक आयला जाल्यार तुजें काडटा पयलीं, तुजेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता. स्पीकर सर हे अशें जाता. तुळशीदास नाईक म्हणटा BJPचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट. ताजेर कंप्लेन केली ह्याच ग्रामसेवकान, ताका भितर उडयलो. आतां ग्रामसेवक केलो सांगता तुका हिस्ट्री सांगता. एंथनी डी सिल्वा म्हणून आहा, मारियान पेराव म्हणून आहा. हे they are fighting to save Goa's natural wealth, but they are being threatened. हे कितें जाता? अशें जर पळयलें जाल्यार
अशें दिसता की मुखेलमंत्र्याच्या घरा एक एजिटेशन जाल्लें. हृदयनाथ शिरोडकार, महेश मामरो, भरत मांडोळकार आमचे खूब दिगंबर कामत जाल्लो. तुवें सांगलें केस विड्रॉ करता म्हणून. आज केस घाली तांकां कोर्टान यो म्हणलें. हें कितें? हें सारकें न्ही. म्हणल्यार दिगंबर कामतीन तें राखूंक जाय आशिल्लें तांकां. तो केल्लो आनी ताणें हें केल्लें. ओपोजिशन लिडर आशिल्लो तो तेन्ना. सो थंय वतकर विसरूंक जायना. आनी तुमी देवाचे मनीस अशें विसरूंक कशें शकता? उतर दिल्लें तेजो सोलम वर्ड गिवन. सो हांव मागता मागीर अंगणवाडी वर्कराचो इश्यू पसून तुवें सॉर्ट आवट केलो पूण तांचेर केस चालू दवरली. हें सारकें न्ही. आज सिच्युएशन अशें जालां. रामा काणकोणकाराचेर 17 केसी, प्रतिमा कुतिनाचेर 12 केसी, मेशू डिकोस्टाचेर 8 केसी, मारियान फेरावाचेर 3 केसी, शंकर पळजीचेर 2 केसी, फिडॉल पेरेराचेर 2 केसी. ह्यो कित्याक केसी? केसी कोणाचेर? आनी ड्रग पेडलर आतां सुटून वता, खून करता, रेप करता तो सुटून वता. हें दाखोवन दिलां हांवें तुमकां. आमचो साऊथ गोंयच्या एमपीचेर केसी आहा डबल ट्रॅकिंग आनी कोळशाचे विरुद्ध झगडलेलो म्हणून. हा जालें पूण आमी केला न्ही ताका. आमी निवडून हाडला मरे ताका. स्पीकर सर, हे आतां राखणदार हे कोण? हे फ्रिडम फायटर. कशे तुमी फ्रिडम काबार करतात. हे आतां फ्रिडम फायटर जाल्ले आहा फुडले जनरेशना खातीर. तांचे अगेन्स्ट केसी विड्रॉ कर, नाजाल्यार तूं ती अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी म्हणटा खरें प्रूफ करतलो. सो हे सगळें जर पळयलें जाल्यार आमी वी हॅव टू होल्ड द पुलीस ऑल्सो अकाउंटेबल समवेर. स्पीकर सर, हे आतां खूब कडेन जाता, परतेंच जाता म्हणल्यार कितें? आतां लहराईचे स्टॅम्पीड ओगीच आमी एक तर पळयलें. पयर तुमी हांगा खंय तें सप्ताक तुमी 20 कोटी रुपयांक इन्श्युअर केलें. बरें आहा. लहराईच्या देवळान पळयलें जाल्यार एक्झीट रूट नाशिल्लो. सो लोक मेले, एक्शन कोणाचेर घेतली ना. शो कॉज सर्व केली, पुलिसाचेर एक्शन घेतली ना. मेन ऑफिसराचेर. ऑफिसरांक ब्रिफींग दिवंक नाशिल्लें. ड्रोन्स म्हणून हाडले. ड्रोन्स टेक्नॉलॉजी रातचे चलना म्हणून सांगलें. अरे ड्रोन कितें हाडले ते रातचे चलना जाल्यार? सो बेसिकली रोहन खंवट्यान आयर्न मॅन हाडलें. बरें, आयर्न मॅन हाडूंकूच जाय. पुलीस जो प्रोटेक्ट करूंक आसलो तो पार्टिसिपेट करपाक वचपाक लागलो. पार्टिसिपेट केलें म्हणून वायट न्ही रे, पूण बेसीक काम करपाक जाय. तूं त्या सोडून तेंच जर लागलें जाल्यार हें काम कोण करतलो? थंय स जाण गेले. स्पीकर सर, आतां IRBचेर वता. IRBचे एक अशें आहा की सेकंड आनी थर्ड बॅटेलियन म्हणटा ते तांकां सेकंड क्लास सिटीजन कशें तुमी ट्रीट करतात. तुमी फर्स्ट IRB बॅटेलियन मर्ज केला आनी प्रमोट केला थ्रू कॉमन केडर. सेकंड आनी थर्ड आर लँग्वेजिंग. हें कित्या खातीर? तूं IRB म्हणटा ताका फक्त वोटिंगाक हाडनाकात, बॅलेट वोटिंग करपाक. तांचे मातशें हें करा. तांचो फुडार बरो जावन तुमचो फुडार तांणी केलो. स्पीकर सर, आतां हांव येता हाजेर कित्याचेर? कसिनोचेर. स्पीकर सर, आनी मुखेलमंत्र्याक हांव मुद्दाम हें आयकूंक लायता. हांव आतां एक प्रूफ घेवन उबो आहा हांगा. प्रूफ घेवन कितें आहा की व्हिडिओ एविडन्स हांव तुका सबमीट करता. कशें ऑन शोर कसिनोनी, ऑन शोर म्हळ्यार बोटीचे न्ही, ऑन शोर जे तुका कमी पयशे दिता. ऑफ शोर 40 कोटी रुपया दितात तुका लायसन्स. ऑन शोर कसिनोनी लायव्ह गेमींग कशें चलता ते हांवें 3 कडेन केलां. रोज आयक, आमी रँडम स्टिंग ऑपरेशन केलें. नवीन तुवें व्हडले ही घाल्या पळय ती होल्डिंगां ताजेर ती नांवां येता ती. 15 जुलयाक कसिनो गोल्ड म्हणटा तें केलें कांदोळी. सारकें वचून हांव व्हिडिओ एविडन्स दिलां आनी आतां हांव तें ट्विटूय करतां. 27 जुलयाक कसिनो एटलांटीस म्हणटा थंय केलें कलंगूट. आनी काल रातचें म्हळ्यार डे बिफोर येस्टरडे फिनिक्स कसिनो म्हणटा थंय केलें. तिनूय कडेन लायव्ह गेमींग फूल स्विंग चल्ला. आज आमी बजेट उलयतात. वी आर टॉकिंग डिमांड्स आनी दीस इज लॉस ऑफ रेव्हेन्यू. सो माय डिमांड इज व्हेरी क्लियर. गव्हर्मेंटान हांची लायसन्सां कॅन्सल करची. फूल फ्लॅज गेमींग कमिशन अपॉइंट करचें जें तुमी सदां सांगीत आहात. आनी ज्यो पेंडींग फी आहात त्यो रिकवर करच्यो. हें जर जायना जाल्यार तुमचें कितें तरी हातूंत इन्वॉल्वमेंट आसा अशें मागीर आमी काडचें पडटलें. आतां कितें म्हणटा तें आयकलें ना. लेटरां सगळ्यांक इश्यू केली. लेटरां न्ही, हें तें पळय फोटोचेर तुका कळटलें सारकें. सगळ्यांक न्ही, तांचेच मनशाचेर घाल. आतां एक तुका हांव केस दितां. आतां लोन शार्कींग म्हणून आहा पळय तें कशें जाता. स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्यान
बायल आहा म्हणजे म्हाका एक बायल आयली सीएम हे माझे आयक तुझ्या मतदारसंघातली आमोणेची बायल फातोर्डा एकल्या अराद खान म्हणून सन ऑफ अलाउद्दीन आणि हिना खान हाजे कडच्यान पयशे घेतले कितले पयशे घेतले 90,000 रुपया तिका सांगले 20% इंटरेस्ट म्हयन्याक 15,600 रुपया मायनस करून दिले आणि पयलो म्हयन्याचो इंटरेस्ट काढलो म्हणून आणि तुका मेळटले आता 74,400 आणि 7 महिने तिने हे 20% इंटरेस्ट फारीक करीत रावली एक दीस ताणें म्हणलें कितें की आपल्या जनान जायना आपूण हे तुका सगळें दिता आनी पूण भायर सरता 90,000 दिता ते दिसा तिका सांगलें तुजे कडच्यान चॅक घेतलो म्हाका दिसता ती तुजे म्हऱ्यान आयल्याय बी 4.5 लाख तुजे गेले म्हण सांगले अशे कितलेच कंप्लेनंट आहा हांव नांव सांगून घेता हांव केन्नाच नांव असेंब्लीन काडनासलो हांवें गोंयचे आमचे पुलिसेक थंय सांगलें की बाबा कितें करूंक जाता काय म्हणून ते काय करूंक सोदनात ऑन द कॉन्ट्ररी ते म्हणटा तुमी चॅक दिला न्ही अरे हे कंप्लीट लोन शार्किंग ऑपरेशन दिस इज क्रायम मुमताज साहनी म्हणून आहा 1 लाख रुपया घेतला 8 लाख रुपया तिचे कडच्यान रिकवर केले रियाना मल्ला 35,000 रुपया घेतले 9 लाख घेतले दादापीर साहनी 1 लाख घेतलो 15 लाख घेतले रिकवर केले हे दिस इज कॉपरेशन तुझे पैसे घेतले एक चेक घेतलो आणि पयलो इंटरेस्ट काढला पण दिस इज अ लोन शार्किंग ऑपरेशन दिस इज इलिगल अंडर द लॉ स्पीकर सर कंप्लेंट्स हॅव बीन फाइल्ड FIRs have been requested no action so is loan sharking legal in Goa ऑपरेशन येता आता हांव येता आर्ट एंड कल्चर डिमांडाचेर आर्ट एंड कल्चर बारीक करून टच करून सोपयता कल्चरल मार्क्स टू स्कूल स्टुडंट्स म्हणते काय जावंक ना सो एक इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज प्रोजेक्ट म्हणून आसलो एम्ड एट डॉक्युमेंटिंग गोवाज फेस्टिवल्स क्राफ्ट्स अँड ओरल ट्रेडिशन हे फक्त तुम्ही 70 आनी काणकोणूच दवरना दुसरे तालुका सोडल्या म्हळ्यार बेसिकली स्टेट कल्चरल एक्ट आणि स्टेट कल्चर पॉलिसी ही हाफ बेक्ड आणि स्टेट कल्चरल एक्ट इज पेंडिंग म्हजो डिमांड एक 80 कोटी रुपया तुम्ही कला अकादमीचेर मोडले कला अकादमीचेर 80 मोडून आणि 20 मोडपाचे आहा आणि कितें मेळ्ळें तें आमकां सगळ्यांक खबर आहा मुखेलमंत्र्याक हांवें हें विचारलें की खंयचे इव्हेंट कॅन्सल जाले काय म्हणून मुखेलमंत्री उत्तर दितात नो इव्हेंट्स वर कॅन्सल ड्यू टू लिकेजीस म्हणून सो बेसिकली दिस इज एन इन्सल्ट रवींद्र भवन सॉ 62 इव्हेंट्स कॅन्सल ड्यू टू फॉल सिलिंग कॉलेप्स हे हांव सगळें उलयल्लो आहा हांव मागता मुखेलमंत्र्या कडेन स्पेशल ग्रांट्स टू ओल्ड इन्स्टिट्यूशन्स अंडर द 75-50-25 स्कीम हे पेंडिंग आहा हे पेंडिंग चड करून स्वरमंच म्हणून एक केस दिल्ली मुखेलमंत्री स्वरमंचाची केस दिल्ली ते ग्रांट्सान 75-50-25 ते माझे कर आता बेसिकली रवींद्र भवनाचेर एक एंजायटी जाल्या गोंयच्या आर्टिस्ट कम्युनिटीक सडनली रवींद्र भवन तियात्रीस ऑडिटोरियम बंद जाला ब्लॅक बॉक्स बंद जाला 14 मेक चेअरपर्सनान सांगले की आपूण जुलय ते ऑगस्ट मेरेन इफी खातीर रिफर्बिशमेंट चलतलो म्हणून मागीर 5 दिसांनी सांगले की ऑडिटोरियम झप करून बंद जालो कित्याक रूफ कितें तरी रिपेर करपाक जाय म्हणून आज कांयच टाइम लायन ना आज कांयच ट्रान्सपेरन्सी ना 10 कोटी रुपया मोडले गेले 5 वर्सांनी पैसे खंय गेले स्ट्रक्चराची सेफ्टी कितें आहा कांयच कोणाक खबर ना ट्रेनिंग क्लासीस बंद जाल्ले आहा 4 कोटी रुपया फ्लोट केला टेंडर फॉर रिपेरिंग द NXE बट क्लासीस आरंट स्टार्टिंग म्हाका कळना ही बिल्डिंग कोणा खातीर ती मुखेल चेअरमॅनान सांगले एक कमिटी करता म्हणून ऑफ आर्टिस्ट ही ताणें करची बेसिकली टू ओवरसी द वर्क आणि हांव मंत्र्या कडेन मागता की हातून फक्त राजकारणी भरू नाका थोडे जे कल्चरान आशिल्ले इन्वॉल्व कर त्या लोकांकूय इन्वॉल्व कर आणि एक एक्झॅक्ट टाइम लायन दी ज्या नंतर ह्यो थिएटरिस्ट हॉल आणि ब्लॅक बॉक्स उघडे जातले आणि एक्झॅक्ट डेट बाय वीच द ट्रेनिंग क्लासीस विल बिगीन म्हाका दिसता हे सगळे रवींद्र भवनाचेर एक व्हाईट पेपर तुम्ही दिवपाची गरज आहा आणि मडगांवान ह्या वर्सा बर्थ सेंटनरी सेलिब्रेट करची के वैकुंठ म्हणून एक व्हडलो मनीस मारियो मिरान आणि लक्ष्मण पै तिगांचे सेंटनरीज आहा ह्यो तुम्ही सेलिब्रेट करच्यो म्हणून हांव मागता स्पोर्ट्स डिमांडान टच करता फास्ट Sports authority is in a state of rot. Speaker sir, recruitment rules have been diluted. Underqualified individuals with short-term certificates are appointed as coaches, while national level athletes with NIS diplomas are sidelined. Less than 30 of the 115 coaches hold the required qualifications.
हांव मागता की महेश कवळेकार राव मातशें तुका सांगला हांवें 10 आउट ऑफ 25 ते अजून 6 जाता ते मातसो राव हो महेश कवळेकार म्हणटा नॅशनल लेवल वेट लिफ्टर सेम हो तुकाय वळखता बरो बॉडी बिल्डर नॅशनल लेवल वेट लिफ्टर रोहनूय ताका वळखता ताका न्याय मेळपाची गरज आहा तो ही इज सर्विंग यू एज अ कॉन्ट्रॅक्ट ऑन कॉन्ट्रॅक्च्युअल बेसिस एज अ जिम इन्स्ट्रक्टर while others with no credentials are holding regular post and this is nowhere does it this type of thing happen तो here NIS coach भी रहे so basically हांव मागता की गव्हर्नमेंटान रिक्रुटमेंट रुल्स नॅशनल स्टँडर्डायज अलायन करचे आनी कोचिंग क्रेडेन्शियल्स चॅक करचे आतां हांव एक्सायजाचेर येता एक्सायज म्हणटकीर हे दिसांनी सामकें सॉलिड चल्लां आजूच एक वैभववाडी म्हणटा थंय पुलिसेन ट्रक दवरलो एक व्हडलो कंटेनर आनी गोंयचो सोरो तो वजून मेळून मेजीत आहा कितलो धरला तो वजून पळोवना टील लास्ट हांव भितर सरचे पयलीं चॅक करता मेजीत आहा ते पळय ते व्हडले पयशे आमी हातून बी कशे मेजतात खंय रे आमच्या तिरुपती बी ते पयशे मेजपाक पळय इतले आसता तसो तो सोरो सोंपना मेजीत आहा सकाळच्यान आनी जर पळोवंक गेलें जाल्यार एक हाजेरय एक स्टिंग करूं येता गोंयांतल्यान खंय एवरेज 100 ट्रक इलिगल सोरो गोंयचो एवरी मंथ क्रॉस जाता each truck carries liquor worth 20 to 25 lakhs सादी इकॉनॉमिक्स करूया बजेट न्ही म्हणून ब्रायब खंय कितली 50 ते 70 हजार रुपया कलेक्शन एजंट पणजे येवन घेता चेक पोस्टाचे 3,000 रुपया पर ट्रक पर मंथ एक्सायज गायड देता आतां पत्राचे बी चेक पोस्टाचेर पळय 30 इलिगल ट्रक पर मंथ म्हळ्यार 90,000 रुपया गार्डान गेले आतां मल्टिप्लाय कर 100 ट्रक इंटू 25 लाख म्हळ्यार कितले जाले म्हयन्याक 25 कोटी जाले वर्साक कितले जाली 300 crore इंडस्ट्री फक्त एक पत्रादेवी चेकपोस्ट चेक करा तुम्ही हे कशें चल्लां न्ही आनी सॉलिड चल्लां आनी फुडें कशें की ताणें जर धरलो तुका जाल्यार तुवें खंय वचून सांगपाचें जय माता दी म्हणून स्पिकर सर हांव वैष्णोदेवी बसपी पूण हें कितें वीट आयला आयकून हें जय माता दी म्हणून जर सांगलें जाल्यार खंय ताका कळटा की हें प्रोटेक्टेड म्हणून हें आनी कांय उलोवपाचें ना सोडून दिवपाचें म्हणून ही परिस्थिती आहा आनी ही जर आतां एक्शन जायना जाल्यार आनी स्टिंग ऑपरेशनां आमी करची पडटलीं आमी या दाजी हांव आनी तूं ते ट्रक घेवन मागीर पळोवया खंय पावता ते फुडें आतां हें पळय तूं पत्रादेवी लिकर दवरलो जे मनशान दवरलो ताका 3 ना 2 म्हयन्यांनी ट्रान्सफर केलो आतां तो आल्तिन्याक हेड ऑफिसाच्या कॅन्टिनान बसला असो सुकता म्हळ्यार एक ऑनेस्ट ऑफिसराक आमी कितें करतात ताका स्मगलिंग धरलें म्हणून ताजेर एक्शन घेतात आतां केरी चेकपोस्ट पळय एक गाडी धरली 700 बॉक्सीस लिकर घेवन डॉक्युमेंट विचारले जाल्यार ताणें कर्नाटका रजिस्टर्ड आरसी बूक रोहन मातसो आयक कर्नाटका रजिस्टर्ड आरसी बूक दाखयलो व्हेकल नंबर सोदलो आनी तो जर चेक केलो जाल्यार तो पोरवोरीचो लायट मोठो व्हेकल मेळ्ळो एक ट्रक धरलो रे 700 बॉक्सां सोऱ्याची हाडली खंय धरलो केरी चेकपोस्टाचेर गोंयचो नंबर प्लेट हाडली ती नंबर प्लेट जर चेक केली जाल्यार इट वॉज ऑफ अ लायट स्मॉल व्हेकल इन पोरवोरी दीस वॉज एक्चुअली अ ट्रक फ्रॉम कर्नाटका मागीर ऑफिशियल ट्रेस द लिकर ब्रँड टू अ डिस्टिलरी इन सत्तरी ओनर एडमिटेड टू प्रोड्युसिंग ओनली 150 आपल्यान केल्या पूण 700 न्ही 150 म्हणटा तो म्हळ्यार उरिल्ले 550 खंयच्यान आयले कोण हे चलयता रॅकेट दुसरे सायडीन नवसारी एक इलिगल डिस्टिलरी गुजरातचे पुलीस येवन पिसुल्ले सत्तरी बंद उडयता गोंयचे गव्हर्मेंटाक आनी गोंयचे पुलिसेक तांणी लेटरूय बरयलें कितें एक्शन घेतली गोंयच्या सरकारान सो हे हातून जर तुमचें हें डबल ट्रिपल चोपल इंजीन जर इनवॉल्व ना जाल्यार कोण आहा आनी ते सोड एक गोंयचो एक्सायज ऑफिसराक कर्नाटकान अरेस्ट केलो स्मगलिंग करतालो म्हणून सो हें कितें जाता तुमी परिस्थिती खंय पावयल्या ती पळया तुमी आनी तुमी बजेट इतलें सगळें आसून म्हणटात कितें सरप्लस बजेट म्हळ्यार चिंता तुमी दीस इज ऑल लिंक टू लॉस ऑफ रेव्हेन्यू फॉल्स नंबर प्लेटी घेवन ट्रक स्मगलिंग करतात गोंयच्यो डिस्टिलरीज आर प्रोड्युसिंग मोर देन डिक्लेअर एक करतात आनी इंटर स्टेट पुलीस सगळे इनवॉल्ड आहा सो हांव मागता की एक इंडिपेंडंट प्रोब जावचो इन लिकर स्मगलिंग ह्या रावत म्हणटा जो ऑफिसराक काडून व्हरून सुकयला थंय ताका रिइन्स्टेटमेंट जावचें
एक्शन टेकन रिपोर्ट नवसारी स्टेशनाचो सांगचो आणि डिपार्टमेंटल इन्क्वायरी हे पुलीस ऑफिसर अरेस्ट झाले तांचेर करची. एक मिनिट राव रे ओगी हे जाऊ नका राव. आता एकूच लास्ट विजिलन्स सांगता आनी काबार करूया आनी इन्फॉर्मेशन उरल्या. आता विजिलन्सान एक लेटर आहा 23/6/2020 हे कितें? दिस इज अ लेटर एड्रेस टू द SP ACB विजिलन्स बाय whom? बाय द डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन. ते कितें म्हणटा की एक मिस कादरी नरिसा जैनब गुलाम हुसेन हे बायलेन school employee with an intention to defraud the government has submitted fake certificate one after the other, and the appointment of the principal of the school concerned is itself done erroneously. Maka dista te boreta di, it seems the school is working in tandem with some fake certificate racket with an intention to misappropriate government funds. The directorate has initiated process of withdrawal of above teacher. हे म्हाका दिसता सगळ्यांक खबर आहा कितें तें. आमच्या नावेलीच्या आमदाराक खबर आहा, तुमच्या मडगांवच्या आमदाराकूय खबर आसतलें. हे सगळें फामाद आहा आमच्या साश्टीन की इश्कोले जाल्या, इश्कोल्याचो हें जाल्या कितें रे तें. आतां आमी दिल्ली पब्लीक स्कूल बी स्टार्ट करना तशी ही स्कुलां जाल्या सगळीं फेक डिग्रीची स्कुलां. तातूंत कितें आपली बायल आपुणूच आपलोच भाव सगळे टिचर जातात. ते कोण भायर पुतो आहा ताजी सॅलरी मेळटा. हे हांव फाल्यां सगळे एज्युकेशनाचे डिमांड्साक सारके काडटा. आज तुवें म्हाका थोडो टायम दिलो. आतां एक इन्फॉर्मेशनाचेर आतां एकूच एक परिस्थिती हे सगळी जाता पळय. आज रिपोर्टर पळयतात हे सगळें जाता. हांवें एक प्रश्न घालो की सरकारी एडवर्टिजमेंट हे दिता ताचे म्हाका डिटेल दिवचे म्हणून. म्हाका उत्तर कितें आयलें? आन्सर इज वॉल्युमिनस आनी अलाव केलो ना. आता कोट्यांनी रुपया टॅक्स पेयराचे पैसे मिडियाकूय वतात, एडवर्टिजमेंट म्हणून दितात. आणि म्हाका क्रेडिबल रिपोर्ट आहा की एक स्टाफ फ्रॉम अ टॉप ऑफिस ऑफ दिस गव्हर्मेंट फोन सिनियर रिपोर्टर्स इन्स्ट्रक्टिंग देम टू पब्लिश न्यूज. बाबा अशीच ओपोजिशन आमदाराचेर अशी येवंक जायना, हो हात केलो जाल्यार असो दिसूंक जायना. अशें हे सगळे इमर्जन्सीच्या टायमार ते हाजे कडच्यान वताले. कोण रे तो आमचो हो शुक्ला, विद्याचरण शुक्ला. तसो हो ऑफिसर विद्याचरण शुक्लाच्या लेवलाचो ना रे तो, पूण ताका ती पावर तो वापरता. आनी जेन्ना एक व्हडली जर्नलिझम चलोवपी मिडिया हाऊस जेन्ना इव्हेंट मॅनेजमेंट कंपनी जाता तेन्ना आनी लोकशाय खंय उरतली? खंय उरतलें राजकारण? हें बरो एक कंपनी इव्हेंट मॅनेजमेंट कंपनी जर जाली, एक बरी मिडिया कंपनी, खंय पावलें? स्पीकर सर हें बंद जावपाक जाय. आनी म्हाका दिसता दीस इज अ ग्लोबल ट्रेंड विच इज गोइंग टू लीड टू ऑटोक्रेसी. गोवा इज नॉट इम्यून टू दीस. गोवा ऑल्सो इज नाव कमिंग टू दीस. आनी हांव मागता की जे ह्यो मिडिया हाऊसीस आहा हे स्मॉल टर्म पयशे चिंतप ना. यू आर सेटिंग अ रोट. द रोट इज सच दॅट इज वॉट अवर सत्यपाल मालिक जी सेड. ताजे खातीर हांवें ताका कॉन्डोलन्स मागिल्ले. कित्याक ताणें सांगिल्लें की गोंयांत भरमसाट करप्शन चल्लां म्हणून. आनी ताजे खातीर ताका आज लोक मानतात की ही स्पोक ट्रूथ टू पावर. चंद्रकांत शेट्टी खरें उलयलो म्हणून. आनी खरें उलयलो आनी ताजे खातीर तो आज वयर गेलो जाल्यार पासून ताज्या आत्म्याक शांती मेळटली. कित्याक ताणें गोंयची परिस्थिती खरी सांगली म्हणून. पूण तुमी कितें केलें ताका धक्क्याक फ्रासीक केलो, दुसऱ्या दिसा घालून उडयलो आनी समतो ट्रान्सपोर्ट प्लेनान पॅकेज करून धाडलो. ही परिस्थिती गोंयच्या गव्हर्नराची, ज्या मनशान तुमचे काश्मीर साल्वार करून दिले तुमकां. हेच ते बाबू गोविंद गावडे सांगतालो कितें ते कितें सांगतालो कामा पुरते मामा म्हणून. स्पीकर सर आजचे जे डिमांड आसा ताका सपोर्ट करपाक हांव उबो रावलो आनी ऑपोज द कट मोशन. सगळ्यात पयलीं हांव आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे मनापासून धन्यवाद म्हणटा. आमच्या बिचोलेन कला भवन नासलें आनी ताचे फावंडेशन स्टोन करून आज लास्ट 3 म्हयने कामूय सुरू आसा. सेकंडली जे वॉटर डिपार्टमेंट आसा आमच्या खास करून गांवांनी मेणकुरे 6 आनी लाठंबारसे हांगा 10 MLD वॉटर प्लांटाचे कॉस्टिंग अराउंड 60 कोटी ताचे फावंडेशन घालून ताचें काम लास्ट 3 म्हयने सुरू आसा. बाकी खुबशे प्रोजेक्ट अंडर PWD सगळे केले. हांव एक 2च मिनटां घेता. म्हजो एकूच रिक्वेस्ट आसा मुख्यमंत्र्याक की आमच्या बिचोले म्युनिसिपालिटीन स्पोर्ट्स ग्राउंड ना. आता बेजीक इशू आसा तर आमच्या कडेन थंयसर खंयची रेव्हेन्यूची नाल्यार गव्हर्नमेंटाची खंयच्याच डिपार्टमेंटाची जागा ना. सो म्हजो सिन्सियर रिक्वेस्ट आमचो जो स्पोर्ट डायरेक्टर आसा डॉक्टर अजय गावडे व्हेरी एफिशियंट यंग एक्टीव आसा
ताका आणि मुख्यमंत्र्याक दोगांयकूय सांगता की जागा ऍटलिस्ट फुडल्या 1 वर्सात एक्वायर करा, डेव्हलपमेंट करपाचें आमी मागीर पळोव येता. आणि ही जागा खरीच जाय कित्याक आमची बिचोली मतदारसंघ रुरल आणि अर्बन आसा. रुरल सगळीकडे प्रत्येक गावांनी ग्राउंड आसा, खंय ना थंय केल्ले आसात, आमच्या सरकारान केल्ले आसात हल्लीच म्हज्या पिरियडाक. पण अराउंड आउट ऑफ 30,000 पॉप्युलेशन 15,000 पॉप्युलेशन म्युन्सिपाल्टीन आसा. आणि ह्या म्युन्सिपाल्टीच्या भुरग्यांक आमच्याकडे ग्राउंड ना सादो, स्विमींग पूल ना, स्विमिंगान जर ट्रेनिंग वतले जाल्यार तांकां पेड्यान येवचें पडटा. कितकेशेच भुरगे आमचे रणजी ह्या क्रिकेटाक खेळटात. सगळ्या खुबश्या स्पोर्ट्सांनी आमचे भुरगे एक्टिव्ह आसा, खंयच कमी ना. सो ग्राउंड हो जाय. म्हाका खबर आसा मुख्यमंत्र्याचें सेयिंग कितें आसा की आमच्या गोंयभर 153 ग्राउंड आसा आणि खंयचे कडेन ते वापरनात चड. पण अकॉर्डिंग टू मी ग्राउंड बी हे जे असतात हे कितें सबंदीच वापरपाक नसता. हे भुरग्यां खातीर जे भुरगे इंटरेस्ट आसा स्पोर्ट्सान तांच्या खातीर तांचो फिजिकल एक्टिविटी मेंटेन करच्या खातीर कितलीशीं स्कुलां आसा. दुसरें म्हणजे आमचं खरपाल म्हणून गांव आसा, थंय देवस्थानान 25,000 जागा डिपार्टमेंटाक ट्रान्सफर करता, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक. चडसो प्रोसेस जाल्लो आसा. फक्त लास्ट जो प्रोसेस आसा तो आमचो स्पोर्ट डायरेक्टर अजय गावडेन अंडर द लिडरशीप आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या तो ट्रान्सफर करून घेवचो आणि जाता तितलो बेगीन तो ग्राउंड करचो. कित्याक ही त्या लोकांनी मुद्दाम म्हणून त्या जागा दिल्या फक्त स्पोर्ट्साच्या डेव्हलपमेंटाक करपाक. कमिंग टू पुलीस डिपार्टमेंट आमचे जे 2001 1200 पुलीस भरलेले, भितरले 350 पुलीस अजून त्यांचे प्रमोशन करचे उरले. लास्ट 24 वर्सां जाली. तांचे जर प्रमोशन जायना जाल्यार तांकां खंय तरी डिमोरलायज जातले. मुख्यमंत्र्यान कितलेशीच म्हाका दिसता डिपार्टमेंटांनी प्रमोशनां केला. पुलीस डिपार्टमेंटांनी हायर रँक ऑफिसरांचे केल्ले आसा, हांची तांच्यांनी कन्सिडर करचे. सेकंडली पुलीस डिपार्टमेंटान टील एट द लेवल ऑफ PSI ऑफिसर ते तांकां मोबायल चार्जीस दिता. पण ऑफ लेट कशें आसा इवन पुलीस कॉन्स्टेबल, हेड कॉन्स्टेबल, ASI हे सुद्धा लोक मोबायल सरकाराच्या कामा खातीर वापरता. खंय तरी तरतूद करून एक फिक्स अमाउंट तांकां मोबायल बिलाक म्हणून दिवपाचो अकॉर्डिंग टू अ ग्रेड. हांव अशें म्हणना की तांचें फूल बिल करचें, कित्याक ते आज कशें आसा मोबायला शिवाय कसलें कामच जायना. कमिंग टू फायर डिपार्टमेंट अंडर द लिडरशीप ऑफ आमचो डायरेक्टर नितीन रायकर खूप बरें काम करता. फक्त आमचे जे फायर स्टेशन अंडर GSIDCचे बांदपाचें काम लास्ट 4-5 वर्सां सुरू आसा. खूप स्लो पद्दतीन आसा. म्हाका एश्युअर केला GSIDC MDन की काम फास्ट घेता म्हणून, मार्च पर्यंत सोंपयता म्हणून मुख्यमंत्र्यान तातूंत लक्ष घालून ते काम सोंपोवन घेवपाचें. दुसरें म्हटल्यार फायर फायटर खूप बरें काम करता आनी ते रिस्क घेता, म्हणजे तांकां रिस्क अलाउन्स आसता. आनी आय एम शुअर मुख्यमंत्री हो रिस्क अलाउन्स कन्सिडर करून तांकां तांचो जो फायराचो जो रिस्क अलाउन्स आसा तो दितलो. एक उलोवपाचें म्हणजे IDAचेर उलोवपाचें. ते नरेगाचे जे रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सी आसा ताच्या अंडर ते ग्राम रोजगार सेवक असता, प्रत्येक पंचायतीन असता आणि फूल गोंयभर अराउंड 150 आसात आणि त्यांचो टोटल स्टाफ अराउंड 200 आसा. आणि हे अपॉइंट केल्ले 2008 केल्ले, 2013 केल्ले, 2021 आणि म्हाका हे ग्राम रोजगार सेवक एजन्सी तांकां आतां कितें तरी 21,000 पडटात. राजस्थान गव्हर्नमेंटान तांचे 1,000 वयर असले. ह्या सगळ्या हांकां तांच्यांनी परमनंट केल्ले आसा आणि ताचे जजमेंट सुद्धा आसा. सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट सुद्धा आसा. ती जग्गो वर्सीस युनियन ऑफ इंडिया त्याचेर क्लियर कट क्रायटेरिया दिला की एक कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ जर तुम्ही प्रॉपरली रिटीन म्हणजे सगळे जर एक्झाम बी घेऊन जर घेतला ताका फिक्स करू शकता. हे आता कशें आसा खुबशे जाणांक 10-15 वर्सां जाली, दे क्रॉस द एज ऑफ 45, ते आता काही अप्लाय करू शकना. सो सरकारान तांच्या वाटेन पॉझिटिव्ह रावपाचे आणि ते डिफरंट आसा. ग्राम रोजगार सेवक एजंट आसा, प्रोग्रामर आसात, भितर इंजिनियर्स आसात, सगळे मिळून 200च आसात ते स्टाफ. तांचो कितें इश्यू आसा तो आमच्या सरकारान जाता तितलो बेगीन सोडोवपाचो. लास्ट एक उलयतना PWD कडेन PWDन म्हजे जर आता हांव हे उलयता जी म्हणजे अटेन्शन हाडपाक, बाकी याचो अर्थ कितें बाकीची सगळी म्हजी कामां जातात. 7 पुनर्वसन एक शाळा आसा. ही शाळा जेन्ना फर्स्ट इयर आमदार आसलो तेन्ना PWDन डिसायड केली इट इज नॉट वायबल, म्हणजे स्टेबिलिटी ना, त्याचो रिपोर्ट आयलो फ्रॉम GEC आणि ती डिमॉलिश करची म्हणून केली. मागीर टेम्पररी त्या लास्ट 2 वर्सां भुरग्यांक एका प्रायव्हेट घरान शिफ्ट केल्ली आसा. आता कन्सिडरिंग इट इज अ स्कूल, म्हजो सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा PWDच्या सीईक
पार्शेकार सर तो खूप ऍक्टिव्ह असा की हे जे स्कुलाचो प्लॅन झाला आर्किटेक्चरान पळयला आणि बरो प्लॅन केला ताका लीफ बसयला तांच्यांनी हॉल केला म्हणजे पयली नुसतो प्लॅन केला हांव सांगली यू हॅव टू बिल्ड अ स्कूल कशें फुडल्या 25 वर्सां खातीर प्लॅन बरो आसा पण प्लीज जाता तितले बेगीन हे स्कुलाचें काम सुरू करचें कित्याक ही जी शाळा आसा ह्या शाळेन जी भुरगीं डे बाय डे वाडटात आसात आणि आमचो मुख्यमंत्री सदांच म्हणटा ह्या शाळांक आमी सपोर्ट करपाक जाय बाकीचे हांव थँकफूल म्हणटा मुख्यमंत्र्यान हांव ऑन द फ्लोर ऑफ हावस सांगता केन्नाय हांव फायल येयल्ली ती PWD आसूं WID खंयच्याय केन्ना ना म्हणून ना केन्ना केन्ना आमकांच दिसता आमचेच लोक केन्ना केन्ना NOC दिवपाक किंवा खंयचोय जर रस्तो आमी जर घेतलो जाल्यार कोण तरी आमचे कडेन कशें आसता बारीक बारीक गोश्टी डेव्हलपमेंटाचे कडेन राजकारण करप म्हणून फुडें काडप आनी ती कामां हाडप ही जाता सो सरकारा सायडीक तरी कांयच प्रॉब्लेम ना देव बरें करूं म्हणटा Speaker sir, I rise to speak on the demands listed before this house today while supporting the demands. Speaker, I come to the first demand, that is demand number 17, police. First I must express my thanks to the Chief Minister because in the budget he had declared that South Goa Police Headquarters building which was constructed many years before, will be repaired, refurbished. आम्ही जाणात सगळे पुलीस म्हणजे सेक्युरिटी, पुलीस म्हणजे लॉ अँड ऑर्डर, पुलीस असल्यार बरे असल्यार जनता सेफ रावपाची, सो जनतेचे रक्षक पुलीस अशें एक समीकरण आसा. आनी म्हणून म्हाका दिसता पुलिसाक नॉर्मली पुलीस हे निग्लेक्टेड जातात. आमी सदांच पळयता एक्सपोजिशनाच्या वेळार पुलिसांनी एक्सलंट काम केलें त्या खातीर. पण नॉर्मली पुलीस कारण VIPs येता, प्रायम मिनिस्टर येता, राष्ट्रपती येता, उपराष्ट्रपती येता, पुलिसांचे भयंकर टेन्शन आसा, दे वर्क अंडर लॉट्स ऑफ टेन्शन. पण नॉर्मली पुलिसांक प्रजा सदांच पुलिसांक कितें जालें की पयली ब्लेम पुलिसाचेर घालता. आज संवय जाल्याची सरकाराक गाळी मारता तशें सगळ्यांत पयलीं पुलिसांक गाळी मारता. म्हणजे एक हांव तरी आसतना गव्हर्मेंटाच्या नजरेक हाडून दिता की मडगांव शहरांत कोंकण रेल्वेचे मेन जंक्शन is located in Margaon. So influx takes place in Margaon via railway station. आणि खुबशे जाण चोर पळय आसता खंय चोरतात बिरतात ते रातचे येतात आनी 3 वरां ती बी ट्रेन धरतात आनी वता कारण कंटिन्युअस ट्रेनी आसता 60-70 ट्रेनी ह्या मडगांव स्टेशनांतल्यान वता. सो यू रिक्वायर लिटल मोर स्ट्रेंथनिंग. ते जर रेल्वेचेर जर सारके वॉच दवरतलो भायर सरता वता जाल्यार तांकां मडगांव पुलीस स्टेशनाक एक 20-25 स्टाफ एक्स्ट्रा जाय. ते ऑलरेडी हांवें रिक्वेस्ट केल्ली आसा. चीफ मिनिस्टरान दिताय म्हणून सांगला ताणें तें बेगीन दिवचें. त्याच भशेन फाटीं कॉन्स्टिट्युएन्सीची मिटींग घेतिली थंय एक रेस केल्लो प्रश्न एक एडिशनल जीप तांचे कडेन एक जीप आहा एक एडिशनल जीप आनी एक व्हेहिकल टू लिफ्ट 4 व्हिलर्स पार्किंगांतल्यान नॉन कसलेय दवरता रस्त्यार दवरून वता त्यो काडटले जाल्यार तांकां एक व्हेहिकल जाय. ती व्हेहिकल दिली जाल्यार तांकां पयशे रिकवर जाता कित्याक लोकां कडल्यान पेनल्टी मारता ते सगळे तांकां वता. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 21 PWDचेर हांव एकच सजेशन करता आनी जें हांवें फाटीं एकदां सांगिल्लें हॉट मिक्स करता पळय हालीं ट्रेंड कितें जाला हॉट मिक्स आसा त्या लेवलाचेर आनी हॉट मिक्स घालता ताजेर तिसरें हॉट मिक्स घालता आनी खूब कडेन मडगांवांत गार्डनाचो फुटपाथ वो रोड लेवलाचेर सकयल गेला हॉट मिक्स वयर जाला आनी स्टेशन रोडा वयलीं दुकानां ही सकयल गेल्या हॉट मिक्स घालून लेवल वयर आयला. पूण हांवें सजेस्ट केल्लें की तुमी आतां मुखार टेंडर काडटा आसतना एक स्पेसिफिकेशन घालपाक जाय कंपल्सरिली की आसा ते लेयर पयलीं स्क्रॅच करून काडपाक जाय हॉट मिक्साचे आनी मागीर हॉट मिक्स घाला. बिल्कॉन ते दिलीप बिल्कॉनान मशिनरी हाडिल्ली जे जुवारी ब्रिज बांदताले ताणी फूल रोडा वयले सगळे हे काडले हॉट मिक्साची कार्पेट सगळी काडली स्क्रॅच करून दॅट दे यूज फॉर अगेन क्रिएटींग ए हॉट मिक्स आनी थंय लेवल हे नवें घालें हॉट मिक्स लेयर नवो घालें लेवल सेम उरता. हे मातशें अत्यंत ह्या खेपे हाजे मुखार जितलीं टेंडरां येता त्या टेंडरांत हे कंडिशन घालचें हे स्पेसिफिकेशन इन्क्लूड करचें जाय जाल्यार ती मशिनरी कंपल्सरिली हाडपा लावची कॉन्ट्रॅक्टर. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 26 फायर अँड इमर्जन्सी. द फर्स्ट टायम ह्या डिपार्टमेंटाक एक गोंयकार मेळ्ळा जो हो डिपार्टमेंट हेड करता आनी एक्टीव आसा काम करता. आतां तांकां खूब कडेन म्हाका दिसता इक्विपमेंट जाय पडटा म्हणजे पयर हांवें पळयलें पयर फाटीं उजो लागलो तेन्ना
2-3 मशिनरी इमिजिएटली ताणें फायर टेंडर्स बी एडजस्ट अरेंज केली हाडली आनी उजो रोखडोच कंट्रोलाक आयलो. पूण मेन प्रॉब्लेम कितें जाता आतां नवी टॅक्नीक खूब आयल्या. क्रॅश फायर टेंडर्स मेळटात. बॉम्बे सगळ्याच्यांनी क्रॅश फायर टेंडर्स व्हीआयपीज येता, हेलिकॉप्टर लँड जाता आनी कितें जाता तेन्ना क्रॅश फायर टेंडर रेडी आसता.